मोगाचनो आणि थोड्याच वेळान कार्याचे सैरे सभासलाच्या दारार येवन पावतले. तांकां समितीचे सांदे फुलांचो स्वागत करतले. याजकांनी मिसाक तयार जावचे खातीर हॉलाच्या मुखल्या दरवटा कडेन सांगाता जमचे. नेमलेल्या याजकांनी मिसा वेळी आल्तारी वयर आसचे आनी हेरांनी सभेंत मुखार आमणात केल्ल्या मुखल्या बसकांनी बसचे. आज प्रधान याजक जावन कार्दिनल अदीक मानादीक दोतोर याजक हजर आसतले. तांकां तशेंच तुमकां मोगाचो स्वागत आमी मागता. लोकांनी हांगास बसचे आनी मिसाच्या बलिदानाक तयार जावचे. मिसाचो पुरशांव वेदीक पावतस याजकांनी तांच्या बसकेन बसलेंच प्रधान याजका सोवे हेरांनी जे आमी नेमलां तांणी दिवो पेटोवन ह्या कार्याचें उक्तावण करच्याक आल्तारी वयर मेळचे. वेदी वयली वात पेटोवन जातास मिसाचें बलिदान आराम जातलें. सकयल्या हॉलांत ब्रेकफास्ट तयार आसा. कोणेंय करूं ना जाल्यार ती करची. उदक ह्याच हॉलाच्या भायल्यान दोनी पंथांनी आमी मांडून दवरल्यान. तशेंच सकयल्या त्या जेवणाच्या हॉलांत ती थंय उदकाची वेवस्था केल्या. आयचें कार्य सगळें लायव्ह टेलिकास्ट जातलें. रेडिओ सारंग, मँगलोर डायसिस यूट्यूब चॅनल आनी हेर चॅनलांनी तें लायव्ह टेलिकास्ट जातलें. आमचे डोनर्स आसात. आदले गोळी परिशदेचे कार्यदर्शी आसात आनी तशेंच स्पेशल इन्वायटीस आसात. तांणी देकर्न तांकां मांडून दवरल्या बसकांनी हांगा बसचे. आज तुमकां ह्या कार्या वेळार एक ड्रॉप बॉक्स आमी अरेंज केला. ताची मांडावळ केल्या. हांगाची आयची उलोवप आयकले उपरांत तुमची सलाह वा उलोवपा विशीं तुमची बोगणां वा DSCG विशीं तुमकां कितें आसा ती सपनां तुमी थंय आसचें पेन्न आनी पेपर काणून बरोवन त्या ड्रॉप बॉक्सान घालें जाल्यार तांतली विंचून आमी खंडीत जावन ती सलाह सुचना घेतल्या आनी तितले मात्र न्ही आमच्या स्मारक अंक्यान ती परगटतल्या. बरयतना मात्र तुमचें नांव, गांव आनी फंड संको दयकर्न घाला. आयचो दीस जुबल्यो आसो देखून तोंडार हांसो नेटोवं, हातभर ताळयो पेटोवं. आमच्यो 4 अभिमानाच्यो ताळयो आमच्या सैर्यांक करतीत तांची काळजां मोवा पळयो. देखून संतोश भरीत दीस वो संतोश भरीतच आमी करचुंच्याक देव आमकां आदार दिवं. वोट संभ्रम उदेला मंगळूरचे पोवीस सभेक. बांगराळी मेटां सुफोळ जाल्यांत गवळीक परिशदेक सेवे सांगातपणान बावार्थाक साक्ष दिवच्याक क्रिस्ताच्या स्पिरितान समाज बांदून हाडच्याक मोगान सांगाता चलया पोवीस सभा बांदया. DSCच्या गवळी परिशदेचे आदले कार्यदर्शी आयच्या कार्याक हजर आसात. तांची नांवां मॉन्सिंजर डेनिस मॉरस प्रभू, फादर स्टॅनी गोवियस, बाब जॉन बर्बोजा, मिस्टर HR T Saldana, Mr. HR Alva,
Mr. L.J. Fernandez, Mr. Augustine Rodriguez, Mr. Sushil Noronna, Mrs. Rosie Pinto, Mr. Stephen Codrus, Mr. Valerian Morris, Mr. Gerald DiCosta, Mr. M.P. Noronna आणि मिस्टर जॉन डिसिल्वा हांचे मदें बाप जॉन फर्नांडीस आणि बाप विन्सेंट मेनेस हे देवाधीन जाल्यात. तांकां आमी सासणीक विशयो मागता. तशेंच आमचे आदले गवळी अदीक दोतोर बाजील साल्वदर सूस तांच्या मुखेलपणान ही गवळी परिशद आरंभ जाल्ली. आज ते आमचे मदें नात. तांचो इवडास काडटा आनी सासणीक विशयो आमी मागता. जुबलेव समितीची नांवां अशीं आसात. अदीक दोतोर पीटर पॉल साल्डाना, विगार जेराल मॉन्सिंजो मॅक्सिम नोरोन्ना, फादर विजय विक्टर लोबो. ह्या जुबलेव समितीचो कन्व्हेनर संचालक आसा मिस्टर M.P. नोरोन्ना. गवळी परिशदेचो प्रस्तुत कार्यदर्शी मिस्टर जॉन डिसिल्वा. DSSO PRO बाप JB साल्डाना आणि मानेस रॉय कास्तलिनो. सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा प्रोविन्शियल बेथनी, लुवी पिंटो, स्टॅनी लोबो, विन्सेंट कुटिना, सिल्विया डिसोजा, फादर अश्विन काडोजा, फादर अनिल फर्नांडीस, फादर अजित मेनेझस, मिस्टर अनिल सिक्वेरा, मिस्टर जेसन क्रास्ता आणि बाप रुपेश माडता. आमच्या स्मारक अंक्याक एकताराची बंगराळी मेटा या बुकाच्या या स्मारक अंक्याच्या एडिटोरियल कमिटीन जण आसात ही सांदे जावन फ्रांसिस डिकुन्ना मुल्की, रिचर्ड अल्वारिस कॉडेल, लवी गंजीमठ, संतू ओमजूर, अरुण फर्नांडीस सिद्धकट्टे, सिस्टर सेलिन वास BS, विल्फ्रेड पडील आणि बाप रुपेश माडता. गवळी परिशद आणि हाका संबंध जावन सामाजीक कातोलीक समुदायाची देणगी तशेंच विविध शेतांनी मंगलोरी कातोलिकांचे साधन असल्यो संगती हो बूक आटापतलो. मुसल्या लेखकांनी बरपां सादर केल्यान आकर्षक स्मारक अंक्याक सबारांनी जायरात दिल्या. एक कळोवणी आसा. काणिको व्हरूंक आसलेल्यांनी मिसा वेळार काणिकेच्या पुरशावाक येवंक आसलेल्यांनी आतांच दयाकर्ण सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा हिका मेळचे आनी उपरांत भावार्थाची प्रार्थना जातास तांणी गळाई करनासतना ह्या हॉलाच्या मुखल्या दरवटा कडेन काणिकेच्या पुरशावाक मेळचे. Dear brothers and sisters, the esteemed guests have arrived. We will be getting ready for the Eucharistic celebration now, which will begin with the procession to the altar. I request all the concelebrants and the lay faithful who have already been intimated to join the entrance procession. We will be getting ready for the Eucharistic celebration now, which will begin with the procession to the altar.
to kindly assemble at the assigned place. I also request the choir members to get ready. मिसाचो पुरशांव वेदीक पावल्या उपरांत अधिकमान अधिक दोतोर कार्दिनल तशेंच आर्चबिस्प तशेंच प्रस्तुत गवळी बाप आनी आदले गवळी बाप मॉन्सिंजो मॅक्सिम नोरोना मॉन्सिंजो डेनिस मोरस प्रभू दिएसेसो एपिस्कोपल विगर फादर डेनियल वेगस डॉमिनिकन तशेंच सिस्टर सेवरीन मेनेझस ती DSCG हंताची CRI अध्यक्षीण तशेंच कार्याचो संचालक मानेस MP नोरोन्ना फिरगस गोळी परिशदेचो कार्यदर्शी DSCच्या गोळी परिशदेचो कार्यदर्शी जॉन डिसिल्वा फादर जोसेफ मार्टिस सेनेट सेक्रेटरी आनी तशेंच PRO बाब JB साल्डाना तांणी वेदी वयली वात पेटोवच्याक सांगात आजुमोंक विनंती आसा. कार्याचे सैरे येदोळूसू ह्या हॉलाच्या दरवट्या कडेन पावल्यात. तांकां बँडार नादार आमी स्वागत करते आसा. समितीचे सांदे येदोळूस तांकां फुलां दिवन स्वागत केलां. हांव उलो दितां याजकांनी खंय आसल्यारी दयकर्ण मिसाक तांणी तयार जावचे खातीर हॉलाच्या दरवट्या कडेन भायर मिसाची मुस्तायकी मांडून दवरल्या थंय तांणी मेळचे. नेमलेल्या याजकांनी मिसा वेळी वयर आल्तारीर तांणी आसचे आनी हेरांनी सभे मुखार आमणात केल्ल्या बसकांनी बसचे. आज प्रधान याजक जावन कार्दिनल फिलिप नेरी फेरावो मिसाचे बलिदान भेटयतले. तांचे सांगाता सहभेटवणी करूंक बेंगलोरचो आर्चबिस्प अधिकमान अधिक दोतोर पीटर माचादो आमचे DSCचो गवळी अधिकमान अधिक दोतोर पीटर पौल साल्डाना तशेंच निवृत्त बिस्प अधिकमान अधिक दोतोर लुईस पाउलसोस विगार जेराल आदले आनी आतांचे मॉन्सिंजो मॅक्सिम नोरोन्ना आनी मॉन्सिंजो डेनिस मोरस प्रभू तशेंच 100 वयर याजक आज हजर आसतले. तांकां आनी तुमकां मोगाचो स्वागत आमी करता. सबारजण येदोळूसू ह्या सालांत तुमी जमल्यात. सकयल्या हॉलांत कोण फळार करनासात आनी दयकर्ण गळाई करनासतना वेळ काडिनासतना बेगीनच वयल्या हॉलाक येवन जुस्त 9 वरांचेर आमी मिसाचें बलिदान आरंभ करच्याक आनी ताच्या पयलें पुरशांव आरंभ करच्याक तुमी तुमचो सहकार दिजे म्हणून खालती विनंती हांगा तावन आसा. सैरे मुकल दरवेटा कडेन पावुल्लेंच मिसाक तयार जातले. लोकांनी दयकर्ण साला भितर येवचे. त्या उपरांत मिसाचें प्रस्तावण आसतलें आनी त्या उपरांत पुरशांव आरंभ जातलो. गायन मंडळीन गायन प्रवेश गीत आरंभ करचे सवय देखून ही मांडावळ दयकर्ण मोतीन दवरची. ज्या कोणाक येदोळूस आमी सांगलां मुखल्यो बसका घेवंक दयकर्ण तांणी मुखल्यो बसका घेवच्यो. प्रत्येक जावन DSCच्या गवळी परिशदेच्या आदल्या कार्यदर्शिनी तशेंच आमकां विविध रितीन कुमोक केल्या तांकां आनी आयचे उलोवपी आसात तांणी दयकर्ण मुखल्यो बसका स्विकार करूंक विनंती आसा. हेरांनी ह्या हॉलांत आसल्यो बसका स्विकार करच्यो. म्हज्या दाव्याक कोयरा खातीर गायन पंगडा खातीर आमी बसकेची मांडावळ केल्या. त्या उपरांतले सगळे सेक्शन ते याजकां खातीर मांडून दवरलां आनी म्हज्या उजव्याक आसचें पयलें सेक्शन जें VIP खातीर वा हांवें आतां सांगल्ल्यां खातीर दवरलां आनी त्या उपरांत 4थें सेक्शन आनी हेर जाग्यांनी हेर बसकांनी तुमी बसका स्विकार करची.
कोणाक वाचपा वाचूंक आनी देवस्तुती तशेंच भावार्थाची प्रार्थना वाचूंक आसात. पुरुशांवार कोणाक वचूंक आसा तांणी तें करून तयार जावचें. आनी एक 5-7 मिनटांनी मिसाचें बलिदान आराम जाता. प्रस्तावना सोवें. आयचो दीस आमचे उणेपण आमी फापुडतेल्या आनी एकामेकाची पाट आमी तापुडतेल्या म्हणून निर्धार करचो दीस. आज चिंतपाचो सुवाळो, एक जाणवाय आनी जागवणी. आमचे बोवाऱ्यांच्या अडकळींचेर आमी आदळून पडना जावच्याक एक सत्राय. हेर संघटना बरी, गवळी परिशद फकत एक संघटन मात्र न्ही, ते फिरगजीच्या आडळत्याचें आवय संघटन आनी सर्व संघटना थंय वाळोन येतात आनी एकवटतात. देखून आज करचो संभ्रम तो मोलादीक अर्थभरीत येदोळू देवान आमकां हात दण चयलेल्या खातीर अर्गां दिवचो वेळ मात्र न्ही, मुखल्या वर्सांनी आमी कशे आनी खंयचे दिशेन चला जाय म्हणून एक नियाळ करचो आपुरबायेचो सुवाळो आस. देखून हो दीस अर्थभरीत करच्याक, हो दीस बोगनाचो आनी चिंतपाचो करच्याक आमकां आज उलो आसा आनी अर्थभरीत रितीन संभ्रमच्याक आपोवणें आसा. मोगाचेनो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. आमकां मंगळूरकारांक क्रिस्ती भावार्थ लाबून कातोलीक पवित्र सभेचे सांदे जावन 5% संपतात. पूण पवित्र सभेच्या आडळत्यांत वातिकान दुसरे विश्व महासभे मारिफात गवळीक परिशद म्हणले नवे नवसरणेची चिंता वाळूंक सुरू जावन याजक धार्मिकां सांगता साद्या भावार्थ्यांकी सेवेच्या मेतेरपणाक अवकाश करून दिवचे वेवस्थेक बांगराळी 50 वर्सां संपतात. आमच्या गवळ्यांच्या प्रेरणान तशेंच DSS वाराडो फिरगस हांतांनी याजक आनी लायक तशेंच धार्मीक मुखेल्यांच्या वावरान आज हो बंगराळो संभ्रम अर्थभरीत पावंडाक येवन पावला. हो फकत एक संभ्रम वा एक मेळावो मात्र न्ही, फाटल्या 50 वर्सांनी गवळी परिशदे मुखांत्र जाल्ल्या सर उदरगते खातीर देवाक अर्गां दिवचो बागी वेळ. आज चरित्र्याचो नियाळ आनी फुडाराचो निचेव. सेवे सांगातपणान भावार्थाक साक्ष दिवच्याक, मागण्यांन हात जोडूंक आनी सेवेन पेल्याचे हात धरूंक एक आपोवणें. आज विशेष करून देवादीन बीस बाजिलसोस आनी हर एक हंताच्या देवादीन मुखेल्यांचो उडास काडून सासणीक विशयो मागतना हजाराच्या सर्व सेवेच्या मुखेल्यांचेर देवाची बेसावां मागया. मिसाचो पुरशांव वेदीक पावतस नेमलेली व्यक्ती दिवो पेटयतली. बांगराळो उजळ वज्राळो परजळ जावं आनी क्रिस्ताचो उजवाड आमचे मुखांत संवसाराक मेळो म्हणून मागया. आतां प्रवेश गीत गावंक उबे रावया.
मोगाचनो ह्या कार्याचें उक्तावण आतां करतले हांव अदीक मन अदीक दोतोर कार्दिनल तशेंच आमचे आर्च बिस्प गवळी पीटर पॉल सल्डाना तशेंच अदीक मन अदीक दोतोर लुईस पाउल सोज मॉन्सिंजो मॅक्सिम नोरोना मॉन्सिंजो डेनिस मोरस प्रभू बाब डेनियल वेगस सिस्टर सेवरीन मेनेझस MP नोरोना जॉन डिसिल्वा फादर जोसेफ मार्टिस आणि बाब JB सल्डाना हांणी सांगात मेळून ही वाद पेटोवची आनी ह्या कार्याचें उक्तावण करचें. ह्या वेळार आमी ह्या कार्याचें ध्येय गीत घालतले हांव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोशा मोगाच्या बापां भयणीनो, दोरेक मिसाची भेट दिनवासनेची समोरमणी पूण आयचे मिसाचें बलिदान खेरीतूच भाशेन
भोव पवित्र तित्वेक आर्गां दिवपाची आनी दिन वासनेचें बलिदान. कित्याक आयज आमी आमचे मेंगलोर दियोसेसीच्या गवळीक परिशदेच्या स्थापनेचो भांगारा उत्सव समारंभ. We are celebrating the golden jubilee of the establishment of the Diocesan Pastoral Council of the Diocese of Mangalore. ह्या 50 वर्सां पोटी आमचे दियोसेसीच्या गवळीक परिशदे वरवीं आमचे दियोसेसीक आनी सगळ्या ह्या दियोसेसीच्या भावार्थ्यांक कितली देणी कितलें बरेंपण फावो जालां. ह्या सगळ्या देण्यां खातीर ह्या मिसान भोव पवित्र त्रित्वेक दिन वाचुया. हे गवळीक परिशदेन 50 वर्सां पोटी कितल्या जाणांनी फुडारीपण चलयलें. आमचो मोर उगडासाचो गवळी बाप बाझील de Souza, उपरांत बिशप अलोयशियस आनी आतां बिशप पीटर पॉल, कितले याजाक पाद्री, कितल्यो धर्मीक भयणी, कितले लायक भावार्थी आनी हे गवळीक परिशदेन फुडारीपण चलयलें. सगळ्या तांच्या खातीर देवाक दिन वाचतना आमचे मेंगलोर दियोसेसीच्या गवळीक परिशदेचेर आनी तिच्या सगळ्या वांगड्यांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद पडून तांणी आपल्या मुणयारपणा उदेशी सेवे सांगातनान भावार्थाक उर्बे बरीत आनी पोरजोडीत साक्षी दिवंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ तांकां आनी आमकां सगल्यांक आमी खोतकोत्यान मागुया. आनी हे भावार्थाचे दोभाशीक समोरमणेक तयार जावंक देवा मुखार आमी सगळीं पातकी आनी ओस्कोत म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ मोसो अपराध, ओ मोसो अपराध, ओ मोसो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. बापा सोर देण्याच्या दातारा, आमचे सोगले आनी आमी सोगलीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणो. तुज्या मितमेर नासलेल्या बोलेपणाचे उपकार ओळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळे शक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकोय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेहेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान.
साम पावलान एपेसगारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. क्रिस्ता सवे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी बदल्यान. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कातावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसल्यान. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पसत ताणें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायसे पयलेंच नेमल्यान. ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभसे केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां बक्षणें मेळ्ळां, आमकां सडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कुरपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू. आपले सगळे जाणवायन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेर जावन केल्ले ते येवजणेचो गुट ताणें आमकां आतां कळीत केला. निर्मिल्लो काळ येताच सगळी सृश्टी, सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर्व वस्तू क्रिस्ता थंय एकवटाक हाडच्यो ही स्थिती येवजण. देव आपल्या योजनाच्या शेवटा आनी आपले कुशे प्रमाणे सगळें चलोवन उरता. देवाचें उतर. Servescor mozo gowli kais maka unena. Servescor mozo gowli kais maka unena. Servescor mozo gowli kais maka unena. पासवो सरो मेळतात तो म्हाका विशय दिता. नितळ उदका सरशी म्हाका तो आपोन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नावासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता. Servescor mozo gowli kais maka unena. Servescor mozo gowli kais maka unena.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू म्हणालो, हांव बरो गवळी. बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीवस दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बकरे ताचे स्वंत न्हय. देखून सुनेवागाट येता ते पळयतस तो बकऱ्यांक सोडटा आनी पळण धांवता. सुनेवागाट बकऱ्यांक दन दुस्पटायता. कामाक रावल्लो पळटा, कित्याक तो सांबाळसो मनीस. बकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाकाय वळखतात. म्हज्या बकऱ्या पासत हांव म्हजो जीवस दिता. ह्या हिंडांत नातले हेर बकरे म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. देवाचे उतर हे. म्हज्या मानेस्त गवळी बापानो, प्रितीच्या याज्ञीक भावानो, धार्मीक भयणीनो आनी आपुरबायेच्या लायक भावार्थ्यानो, फुडें खुशालकायेच्या आनी दिनवासाच्या भावनांनी आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्या. आमचे मेंगलोर दियोसेजीच्या गवळीक परिशदेचे स्थापनेचो भांगारा उत्सव समारंभ आनी हे दिनवासनेचे दोबाशीक समारंभणेक हो सोबीत ओर्ता बोरीत विशय विंचून काडला. सेवे सांगातपणान भावार्थाक साक्षी. विटनेस टू फेथ इन सर्वीस एंड टुगेदरनेस. हो विशय म्हज्या मनान एक घोडणी हाडटा. 1979 ते 1982 फ्रॉम 1979 to 1982 आमच्या भारताचे फौजेच्या एका विभागाचो फुडारी मुखेली चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एक क्रिस्तांव मनीस आसलोलो. ताचें नांव एडमिरल रॉनल्ड पेरेरा. घोडेक तुमी ताका वळखता जायत. ताचें नांव घोडेक आयकलां जायत. आनी हो क्रिस्तांव मनीस चीफ ऑफ नेवल स्टाफ आसतना भारताची प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी आसली. एक खरें गांठो स्टोरी. आनी प्रधानमंत्रीन ह्या एडमिरलाक आपणाक मेळूंक आपयलोलो खंय. ताका एक अपॉयंटमेंट दिलोलो आनी आपल्याक प्रधानमंत्रीन मेळूंक आपयल्या म्हूण जाणो जावन ताच्या आदारान हीज फ्लॅग लेफ्टनंट, हीज ADC कॅप्टन सेन हाणें सगळी बारीकसाणीन तयारी केलेली. आपलो वडील एडमिरल रॉनल्ड केन्ना आपल्या घरांतल्यान भायर सरतलो, केन्ना प्रधानमंत्रीच्या ऑफिसाशीन पावतलो, हें सगळें बारीकसाणीन
ह्या कॅप्टनान मानून हाडलेलें खंय. आनी नेमलेल्या दिसा थारायलेल्या वेळार जेन्ना हो एडमिरल आपल्या कॅप्टन सेनाक घेवन ड्रायव्हराक घेवन आपल्या मोटरान भायर सरलो. दिल्ली राजधानीच्या शाराच्या रस्त्यांचेर ताचें मोटर आसलें खंय. आनी तांचें मोटर वेतना एडमिरलान एका तरणाट्याक पळयलो. हो तरणाटो एका जाणट्या मनशाक आपल्या भुजांचेर घेवन विथ एन ओल्ड मॅन ऑन हिज शोल्डर्स तो फुटपाथीचेर लोकतालो खंय. ही वॉज स्टॅगरिंग अलॉंग द फुटपाथ. आनी ह्या तरणाट्याक त्या जाणट्या मनशाक घेवन असो लोकता तें पळोवन एडमिरलान ड्रायव्हराक सांगलें खंय राव थांब. आनी आपूण भायर सरलो. ही वेंट आवट. आनी त्या तरणाट्याक विचारलें खंय ह्या जाणट्या मनशाक तूं खंय वत्ताय, वेर आर यू टेकिंग हिम. आनी त्या तरणाट्यान ताका सांगलें तो म्हजो पाय, तो म्हजो बापूय, ही इज माय फादर. तो गंभीर पिडेंत आसा, तो सीक आसा. हांव ताका हॉस्पिटलान व्हरतां. ताका टॅक्सीन घालून हॉस्पिटलान व्हरूंक म्हजे लागीं पयशे नात. आमी गरीब, वी आर पुअर, वी कांट अफोर्ड, आय कांट अफोर्ड टू हायर अ टॅक्सी. आनी तेन्ना एडमिरलान आपल्या कॅप्टनाक सांगलें खंय आमी ताका व्हरून पावोवया, वील टेक हिम टू द हॉस्पिटल. पूण ताच्या कॅप्टनान निशेध मारलो. ही प्रोटेस्टेड. ताणें सांगलें आमी ताका व्हरोन जाल्यार तूं तुज्या अपॉयंटमेंटाक उशीर पावतलो. यू वील बी लेट फॉर युअर अपॉयंटमेंट. प्रधानमंत्री तुजेर रागार जातील. आनी हे भाशेन ताणें निशेध मारला आसतनाय त्या एडमिरलान ताका सांगलें खंय तूं ओगो राव. आनी त्या तरणाट्याक सांगलें मोटरान भितर सर. आनी आपणें त्या जाणट्या मनशाक आपल्या मोटरान घेतलो खंय. आनी ड्रायव्हराक सांगलें नीट हॉस्पिटलान वचुया. आनी त्या हॉस्पिटलान पावतोच आपुणूच भायर सरलो. त्या तरणाट्या बरोबर त्या जाणट्या मनशाक घेवन हॉस्पिटलाचे खाटीर ताका घालो खंय. आनी ताका पळयना फुडें येदो व्हडलो लांब मनीस आपली युनिफॉर्म घालून आपले रिबन्स मेडल्स घालून ताका पळयना फुडें हॉस्पिटलाचे अधिकारी डॉक्टर्स नर्स चिंतूंक पडले हो एडमिरल कोणाक हाडटा गाय. आनी त्या गरीब पिडेस जाणट्या मनशाक हॉस्पिटलाचे खाटीर दवरतोच त्या एडमिरलान त्या ओयजांक सांगलें खंय ताचो बरो सांबाळ करात, हांव ताची खबर घेवंक येतलो. टेक गूड केअर ऑफ हिम, आय विल कम टू इन्क्वायर अबावट हिम. आनी हें सांगून तो आपल्या अपॉयंटमेंटाक गेलो खंय. प्रधानमंत्री सरशीं 15 मिनट उशीर पावलो. ही वॉज 15 minutes behind time for his appointment. पूण प्रधानमंत्रीन श्रीमती इंदिरा गांधीन ताका एक उतर म्हळें ना. शी डीड नॉट से अ वर्ड टू हिम. तिका दुबाविरेत गोमले आसतले. आपलो एडमिरल एका जाणट्या मनशाक पिडेस्ताक हॉस्पिटलान घेवन गेला, देखून आपल्या अपॉयंटमेंटाक उशीर पावला. हें जाणो जावन तिणें ताका कांयच म्हळें ना खंय. पूण त्या कॅप्टनान, तो क्रिस्तांव मनीस न्हय आसलो, दुसऱ्या धर्माचो पाटलावदार, आनी आपल्या एडमिरलान त्या गरीब जाणट्या पिडेस्त ओणवळखी मनशा सगळें कितें केल्लें त्याचे वयर उलोवन तो अशें म्हणटालो खंय म्हज्या एडमिरलान त्या जाणट्या गरीब पिडेस मनशाक केलें तें पळोवन हांव केन्नाच विसरूंक जायना तसली क्रिस्ती सेवेची आनी कोणवालायची शिकोवन शिकलो. बाय सीइंग वॉट माय एडमिरल डीड टू दॅट पुअर old, sick, unknown person, I learned an unforgettable lesson in Christian service and compassion. I learned an unforgettable lesson in Christian service and compassion. म्हज्या भावां भयणीनो, हो संदेश एके भाशेन आयचीं देवाच्या उतराचीं वाचपां आमकां दितात. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी, आय एम द गूड शेपर्ड. ह्या शुभ वर्तमानांतल्या 3 मुद्द्यांचेर 3 कल्पनांचेर आयज हांव लक्ष घालतां. पयले सुवातेर जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां तसोच हांव म्हज्या शेळयांक वळखतां. आय नो माय शीप. हांव म्हज्या शेळयांचो मोग करतां. हांव एके शेळयेक म्हज्या बापाचें दान कशें मानून घेतां. हांव म्हजें जिवीत तांचे खातीर खर्चितां. हांव तांची सेवा करतां, तांचें जिवीत दितां. आनी म्हाका तांचो व्हडलो हुस्को आसा. आय केअर फॉर देम, फॉर माय शीप. आनी खरीत भाशेन म्हज्या शेळयां मदें, म्हज्या मेंढऱ्यां मदें कोण दुखवलेली शेळी आसा, कोण गरीब आसा,
कोण ओस्कोत आसा, कोण समाजाचे देगेक आसा, कोण पिडेन कोश्टवता, असल्या शेळयांचो म्हाका अखेरीत ओदीक हुस्को आसा. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी, हांव तांकां जिविताचो चोरव दितां. आय गिव देम पाश्चर ऑफ लायफ. देवाच्या उतराचो चोरव दिता, देव जिविताचो चोरव दिता, सेवे चाकरेचो चोरव दिता, बोरे देखीचो चोरव दिता. आनी तिसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात, तीं ओडपांतलीं न्हय, तीं आजून म्हाका ओळखोनात. तांणी म्हजो ताळो आयकून तांकांय भितर हाडूंक हें म्हजें सोपण. आनी हे भाशेन एकूच इंड आनी एकूच गवळी आसचो हो म्हजो आवंडो जावन आसा. म्हज्या बाबा भयणीनो, आयचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता की जेजून हें बऱ्या गवळ्याचें मुणयारपण आमच्या हातांनी, ताच्या शेळयांच्या हातांनी घाला. The first reading of today reminds us that Jesus entrusts this ministry of his, of being good shepherd to us, his disciples. भाग्योन पावलू आयच्या वाचपाचे सुरवातेक एफेसकारांक बरोवन सुरवातेकूच अशें म्हणटा, देवाक आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक स्वर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी ताणें आमकां आपल्या पुताच्या शिसांक बोल्ल्यान संवसार रचचे आदीं ताणें आमकां पवित्र, खोतावीण, मोगान बोल्लेलीं जावंक वेंचून काडल्या. आपलीं आपणायलेलीं भुरगीं आमी जावची म्हूण ताणें थाराव घेतला. आनी ही ताच्या मोगाची आनी दोयाळाची येवजण जावन आसा. देवान संवसार रचचे आदीं क्रिस्ता सवें आमकां वेंचून काडल्या. आमच्या बावतिस्मा उदेशी जेजू बऱ्या गवळ्याची पाटलावदार आमी जाल्या. भाग्योंत पावलू आपल्या चिटींनी बोगोर बोगोर बावतिस्माची, पवित्र स्नानाची खबर करून अशें म्हणटा, ज्या दिसा तुमी आनी हांवें पवित्र स्नान घेतलो त्या दिसा आमकां जेजूच्या मरणान बुडयली, ताच्या पुनर्जिवंतपणान एका नव्या जिविताक उठयली. थ्रू बॅप्टिझम वी वर बॅरीड विथ जीसस इन टू हिज डेथ and we were raised to a new life. भाग्योन पावलो म्हणटा, पवित्र स्नाना उदेशी आमी जेजू सवें एक जाल्या, आमी जेजूक नेसल्या. वी हॅव पुट ऑन क्रायस्ट. जेजू सवें एक नवी रोसना आमी जाल्या. बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमकां जेजू बऱ्या गवळ्याचें मुणयारपण फावो जालें. जेजूच्या बऱ्या गवळ्याच्या मुणयारपणान आमकां एक एकल्याक वांटो मेळ्ळो. जेजूचे पाटलावदार कशे, बऱ्या समारितनांचे शिस कशे, आमची जबाबदारी जेजू भाशेन दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक. खेरीत भाशेन कोण पिडेंत आसा, कोण एकसुरो जियेता, कोण पातकाच्या बाराकाल चेपला, कोण समाजाचे देगेक शेवटोला, कोण दुर्बळ आसा, असल्या सवें जेजू बऱ्या गवळ्याचो हुस्को आजीर करूंक ही आमची पवित्र स्नान घेतलेल्या जेजूच्या पाटलावदारांची जबाबदारी. दुसरे सुवातेर आमच्या भाव भयणींक जेजू बऱ्या गवळ्याचे पाटलादार कशे बरो चोरव दिवंक आमच्या भावार्थाचो, देवाच्या उतराचो, देव जिविताचो, सेवे चाकरेचो, आमच्या बऱ्या जिविताचे देखीचो चोरव दिवंक ही आमची जबाबदारी. आनी तिसरे सुवातेर जें जेजूचें सोपण आसा सगल्यांक एकठांय करूंक, समुदायाचे एकचाराचे, सांगातपणाचे एकचार बांदूंक ही आमची जबाबदारी. बाबा भयणीनो, जेजू आमकां म्हणटा, हांव दाखवेल, तुमी म्हजे फांटे. आय एम द वायन, यू आर द ब्रांचेस. पवित्र स्नाना उदेशी जेजू दाखवेलीचे फांटे जावन जेजूच्या त्रिपेट कार्यान आमकां वांटो मेळ्ळा. थ्रू आवर बॅप्टिझम we share in the triple mission of Jesus. जेजूचें प्रवादीक कार्य, जेजूचें याज्ञिकी कार्य आनी जेजूचें गवळीक कार्य. जेजूच्या प्रवादीक कार्याचे वांगडी कशे, भागीदार कशे, आमची जबाबदारी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान जेजूचे गोवाय कशे आमी जियो. जेजूची बरी खबर न्हयच आमच्या उतरांतल्यान पूण आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान
बोरे खोबरेचे पोरगोटणार आमी जावंक आमची जबाबदारी. जेन्ना आमचे सरभोंवती जेजूच्या तत्वां प्रमाणे बऱ्यो वस्तू बऱ्यो परिस्थिती आमकां दिसती पडटात त्यो फुलोवंक आमची जबाबदारी. पूण जेन्ना आमचे सरभोंवती जेजूच्या राजाचेर परिस्थिती आड आसात तांचेर आमचो ताळो उबारूंक, फोटिंगपण ओनीत भ्रश्टाचार चलता थंय आमी निशेध मारूंक आनी ह्यो काळोखाच्यो परिस्थिती बदलूंक ही आमची प्रवादीक जबाबदारी. दुसरे सुवातेर जेजूचे पाटलावदार कशे ताच्या यादनिकी कार्यान इन हिज प्रिस्टली मिनिस्ट्री आमकां सगल्यांक वांटो आसा. जेजूच्या यादनीक कार्याचे भागीदार कशे आमची जबाबदारी एकचार बांदूंक, टू बिल्ड फेलोशीप, समुदायाचे बांदपी जावंक, टू बी बिल्डर्स ऑफ कम्युनिटी. जेजूच्या यादनिकी कार्याचे भागेली कशे जूंय फुटी आसात, जूंय वेगळो जार पडला, जूंय रागाचो उजो पेटला तो पालोवन एकचाराचे समुदायाचे एकचार घट करूंक आनी खरीत भाशेन आमी बोगसण्यांची हातयारां जावंक, टू बी इन्स्ट्रुमेंट्स ऑफ फॉरगिवनेस, ऑफ रिकन्सिलिएशन ही आमची यादनिकी जबाबदारी. आनी तिसरे सुवातेर जेजूच्या गवळीक रायाळ कार्याचे भागेली कशे जेजू भाशेन आमच्या भाव भयणीची ल्हानविकायेन, खुशालकायेन, आपुरबायेन सेवा चाकरी करूंक ही आमची जबाबदारी. आनी ही आमकां सगल्यांक पवित्र स्नान घेतलेल्या जेजूच्या पाटलावदारांक ही त्रिपेट जबाबदारी लागता जाल्यार खरीत भाशेन गवळीक परिशदेचे वांगडी कशे जावं दियोसेजीच्या मोळार गवळीक परिशदेचे वांगडी कशे जावं आमच्या फिरगोजेचे गवळीक परिशदेचे जबाबदारी कशे ही जेजूची बऱ्या गवळ्याची जबाबदारी. आनी हे जेजूचें त्रिपेट कार्य आमकां अदिकूच खोलायेन लागता. बाबा भयणीनो, भाग्योंत मादर तेरेसाची आमकां सगल्यांक आपुरबाय आसा. तिच्या जिवितांतली काळीज मोवाळटेली आमी एक खबर आयकता की ती जिवी आसतना आपल्या सिस्टरी बरोबर पयलेच पावटी ऑस्ट्रेलियाक गेली. थंयसरल्या बिस्पान तिका आदिवासी लोकां मदें, गरीब लोकां मदें मुणयारपण चलोवंक तिका आपयलेली. आनी मादर ट्रीस आपल्या थोड्या सिस्टरींक घेवन पयलेच पावटी ऑस्ट्रेलियाक आदिवासी लोकां मदें आपलो सेवे चाकरेचो वावर सुरू करूंक गेली खंय. आनी ती दिसाच्या दिसा असल्या आदिवासी लोकांक भेट करताली खंय. आनी ती भेट करतना एका जाणट्या गरीब आदिवासी दादल्याशेन पावली खंय. तो एकसूरपणान खाटीर कश्टवतालो, एकलोच आसलोलो. मादर ट्रीजान आपल्या सिस्टरींक घेवन ताचें धाकटें घर साफ सूफ केलें खंय. शी स्वेप्ट, टायडीड अप द प्लेस. आनी तें घर नितळ करतना तिका एक बाल्ब, बिजलेचो बाल्ब, इलेक्ट्रीक बाल्ब दिसती पडलो खंय. तो पालोवलोलो. घरान सगलो काळोख आसलो. आनी मादर ट्रीजान त्या जाणट्या मनशाक विचारलें खंय तो बाल्ब तूं कित्याक पेटोयनाय? वाय डोंट यू लायट दॅट बाल्ब? आनी त्या जाणट्या मनशान मादर ट्रीजाक सांगलें खंय, सिस्टर तो बाल्ब हांव कित्याक पेटोवं? वाय शूड आय लायट इट? म्हजें कोणाक पडलां? म्हाका कोण भेट करूंक येता? हू इज कन्सर्न अबाउट मी? हू कम्स टू विजीट मी? विल द लायट ऑफ दॅट बाल्ब टेक अवे द डार्कनेस ऑफ सॉलिट्यूड दॅट आय एम फिलींग? ते बिजलेचो उजवाड, त्या बाल्बाचो उजवाड म्हज्या एकसूरपणाचो काळोख काडून उडयतलो. आनी तेन्ना मादर ट्रीजान ताका सांगलें खंय, ओय म्हाका जाय तुवें तो बाल्ब दिसपट्टो पेटयलोलो आनी हांव म्हजे माद्रींक तुका सदांच भेट करूंक धाडटली, तूं बाल्ब पेटोय. आनी हें सांगून मादर ट्रीजा भायर सरली खंय, कालकाटाक आयली. पूण 3 म्हयन्या उपरांत त्या जाणट्या मनशान मादर ट्रीजाक एक चीट बरयली खंय. आनी ते चिटीर ताणें कितें बरयलें धाकटुलोच निरोप. इट वॉज अ शॉर्ट ब्रीफ मॅसेज. ताणें म्हणलें खंय, मादर ट्रीजा तूं म्हज्या घरांत आयली देखून हांव तुका दिन भासना. तूं म्हज्या घरांत भितर सरली त्या दिसांतल्यान म्हज्या घरांत उजवाड आसा. आय थँक यू फॉर हॅविंग स्टेप्ड इन माय होम. फ्रॉम द डे यू एंटर्ड माय हावस देर इज लायट इन माय हावस. बाबा भयणीनो, आमी पाद्री जावं, आमी धर्मीक भयणी जावं,
आमी लायक बावडती जावं आमची जबाबदारी आमच्या जिविता उदेशी आमच्या मुणयारपणा उदेशी जेजूचो उजवाड फांकोवंक प्रितुमेचें मीठ जावंक समाज बदलतले कोमीर जावंक. It is our responsibility as baptized disciples of Jesus to strive to be the light of the world, the salt of the earth, the transforming leaven of the society. Hence, तुमी निमाण्या 50 वर्सां पोटी गवळीक परिशदेचे वांगडी कशे करीत आयल्यात देखून आमी देवाक दिन वाचता आनी फुडाराक अदिकूच उर्बेन तुमी जेजूचो उजवाड जावं प्रितुमेचें मीठ कशें तुमी जियोंक आनी समाज बदलतलें कोमीर तुमचें जिवीत जावंक हे दिन वाचनेचे समोरमणेन आमी खतखत्यान देवाक विनंती करता. सगळीं उबी रावया. म्हज्या भावा भयणीनो, देवाच्या उतराचो संदेश आयकून आमचो भावार्थ जिवो जाला. ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोन आमी जेजू बऱ्या गोवळ्याचें मुणयारपण आमच्या जिवितांत चालू दवरतले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी ल्हानविकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार आमी दवरुया. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. मोगाळा बापा, पवित्र सभेचे वडील जावन आसच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक आनी धर्मिकांक तूं आशिर्वादीत कर. ह्या तिसऱ्या सहस्रांत पवित्र सभेक बरें मुखेलपण दिवच्याक ताका तुज्या स्पिरितान आनी कृपेन भर म्हूण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्या देशाच्या राजकीय मुखेल्यां खातीर आमी मागता आसतना सर धर्माच्या आनी जाती खातीच्या लोकांक समान हक्कान दिवच्याक, तशेंच देशाच्या आनी लोकांच्या संपूर्ण प्रगती खातीर वावुरच्याक तांकां सेवे स्पिरितान भर म्हूण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमची स्थळीय पवित्र सभा जावन आसच्या मंगळूर देसिजींत आमच्या गवळ्यांच्या मुखेलपणाखाल सर बावडती लोकांचो एकतार बळादीक आनी तीर कर. आमच्या प्रजा राज्यांत बदलावण जावन आसच्या ह्या दिसांनी क्रिस्ती बावडताक साक्ष जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. मंगळूर दियेसीजीच्या गवळीक परिशदेन, वाराडो परिशदेन आनी फिरगस गवळीक परिशदेन सेवा दिल्ल्या सर्वांचो आमी उडासकान तांचे खातीर मागणी करता. आमच्या कॅथोलीक समुदायाच्या वाडावळीक गवळीक परिशदेन दिल्ली सेवा अपार. तांणी दिल्ले मुखेलपण आमचो समुदाय बळादीक करच्याक जायत्या हेरांक आनी मुखल्या पिळगेक प्रेरण जावं दी म्हूण मागता हांव. मंगळूर दियेसीजींतल्या सर्व बावडती लोकां खातीर आमी मागता आसतना कुटुंबाची जबाबदारी घेतिल्ल्या वडिलांक तुज्या वाटेन चलय.
आमच्या युवजनांक बरो फुडार मेळोवन दी. ल्हान भुरगीं क्रिस्ती बावडत्यान शिक्षीत जावं दीत आनी मालगड्यांक बरी भलायकी मेळोवन दी. आमी सर्वांनी तुका साक्ष दिवचो समुदाय जावन रुपीत कर म्हूण मागता. मंगळूर दियेसिजीच्या गवळीक परिशदेचो बंगरोत्सव आचरण करच्या ह्या संदर्भी ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर्व मानाच्या सैर्यांक, ह्या कार्याक आर्थीक आदार दिल्ल्यांक, कार्याच्या संयोजकांक, विविध रितीन प्रोत्साव सेवा दिल्ल्यांक, दानींक आनी हितचिंतकांक तुजे बेसांव दी. तांच्या सेवेचेर आनी वावराचेर तुजे कृपेचे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. बो मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उबारून तुजे मुखार दवरल्यान. जायते आमकां जोणेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगळे आवंडे, सगळे हुस्के आमी ओगेपणान तुजे मुखार दवरता. विस्वासान केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवी. Most
मोशा बाफा भयणीनो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात बो मोगाळ बापा तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर ओवा काणेचो येवन तुका आमी सोमोरोम पिता आमकां फावो नासता तुवें दिल्या ती देणी तुज्या नांवांचे मोहिमेक भेटोवंक आमकां फावो कोर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेसूचे नांवी Sorve spor तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारूया सोर्वे स्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सोर्वकाणी आनी सोर्वकाय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचताव जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल चोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेताव देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायताव बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन सोर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंतीथान अस्तमतेपुर्यान तुका एक निर्मळ बेटोवणी करच्याक एक खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करतांव तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमतांव तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मोरणांचो, ताच्या अनंबरीत पुनर्जिवंतपणांचो आनी स्वर्गार चोडण्यांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करतांव, आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसांव. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पितांव. जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागोत सोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भोर, आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं, आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अंकवार मोरयेच्या, तुजो पोती भगेवंत जुजेच्या, तुज्या धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षसींच्या आनी समेत भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळे संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून मागता. तुवें साकरा फ्रांसीस आमचे पागवेन बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा, हांगासर हाजर आसल्या कार्डिनाल फिलीप नेरी गवळी बाप, पावल डिसोजा आनी सगळ्या गवळ्यांनी आनी मणियारांनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोरून घेतलेल्या सगळे पोरजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसरी तुजे पवित्र सभेक वावरतांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माईपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरमंडन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. मोठ्या बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां श्रेश्ठ बावडताचें देणें मेळून देवाचीं आपणायलेलीं भुरगीं आमी जाल्या. देवाक आब्बा बापा म्हणलो करतलो पवित्र आत्मो आमी घेतलो. ह्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजून आमकां शिकयलेलें देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन बापाक उबारतना आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूचें कार्य चालू दवरूंक देवाचे कृपेचें बोळ जेजूचें प्रार्थन गायन करून आमकां मागुया. आमच्या बापास सोरवेस्पोरा सोरवायटांतली आमकां निवार दोया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयली आमी सुभागी सोमिया तुवें मोशे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमचे उपकारी मन तुझे थंय दाखोवंक, आमची दाना आमी तुका भेटोयलीन आनी ती संस्कारून तुझ्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पोसणांचे गोठायेन आनी संतोष बरीत काळजान ओदीक व्हडे भोक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग भोगूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता येशूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. देवाचो एकलोच पूत आमचे मोदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या परजोडान सोर पदवेदार आनी काकलुतसार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितान तो तुमकां बावडतान थीर, बोरवाशान संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेस्त आनी सुडसुडीत करूं. आमचो सोरवंडार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान बोल्ल्यान तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबें सदांकाल आसूं. ह्या मिसान आमचो बावार्थ आमी समोरमला. ह्या बावार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारूंक वचून येया. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. मुखाचेनो याजकांनी दयाकर नायकोंचे आतां प्रधान याजका सोवें सर याजकांनी खंय ते मिसाक बैसरले थंयच मुखेल दरवट्या कडेन पाठिवेचे आनी थंय तुमची मिसाकची मुस्तायकी दवरची आनी उपरांत ह्या सभे सलाक तुमी येवचे. आतां निमाणें गीत. Shadow, tu amcha, te pragna so.
मोगाचनो दया करनायका पवित्र मिसाचें बलिदान संपलें आनी थोड्याच वेळान आमी कार्ये आरंभ करता वेदी कार्ये. आमचे हेर सैरे येदळूस येवन पावल्यात. कोणाक जाय तांकां उदक पिवंक वा वैयक्तीक गरजांक आतां मोठो अवकाश आसा. उदक हॉलाच्या भायल्यान आसा, पूण गरज ना तर दया करून भायर वचून वेळ विबाड नाकात, हांगाच बसा. हांगा आमी आतां ह्या जुबलेवाच्या कार्याक म्हूण तयार केल्ली गवळी परिशदेची चरित्रेची डॉक्युमेंटरी प्ले करता. दया करून ती पळोवची आनी ती जाल्लीच आमी कार्ये आरंभ करता. जस्ट 10 मिनटांनी. पन्नास वर्सां आदीं मंगळूर दिएसिजींत बिस्प बाजील साल्वादोर सोस आनी ताच्या 6 वावरडी याजकांच्या निरंतर वावराचो फळ जावन दिएसिजीच्या आनी तांतल्या फिरगजेंच्या सर्व गवळीक आडाळत्या वेवस्थांनी लायिकांच्या मेतेरपणाक अवकाश जालो. ह्या बंगराळ्या संदर्भाची मोवाळ याद आमकां नवे समांच्या सक्तेन भरूंक शकता. दुसरी वातिकन विश्वसभा पवित्र सभेन नवे वारें हाडूंक शकली. ह्या बदलापान महत्वाचो वांटो पवित्र सभेच्या सर्व राटावळींनी लायक बावार्थ्यांच्या मेतेरपणा आनी मुखेलपणाक संबंद जाल्लो. विश्वसभेन सभार बदलापा तरी तांतूं लायक बावार्थ्यांची सकत स्थळी पवित्र सभेच्या आडाळत्यांक जोगत्यान वापरन पवित्र सभेक बोडवंत करचें येवजन महत्वाचें. उदेंतीचे रोम मंगळुरान तवळसो बिस्प जाल्लो बाजील साल्वादोर सोस विश्वसभेच्या थोड्या बसकेनी वांटेली जाल्ल्यान विश्वसभेचें चिंताप मंगळुरान जारयेक येवंक सलीस जालें. 1968 इसवेतावनूच मंगळुरान लायिकांक दिएसिजीच्या आनी तांतल्या फिरगजेंच्या लौकीक आडळत्यान वांटेलपण दिवच्या दिशेन चर्चा आनी आटो चलताले. या दिशेन महत्वाचो वावर मंगळूर सांदोदनच्या आसऱ्यांत जून म्हयन्यांत 1970 इसवेंत चल्लो आनी ह्या जमतेक मंगळूर दिएसिजींत वावरच्या सकड याजकांक आनी धार्मिकांक आपण दिल्ले. ह्या सकडाचो फळ जावन 14 नोव्हेंबर 1970 वेर मंगळूर दिएसिजीन गवळी बापान ताच्या पयल्या गवळीक परिशदेचें संविधान नवीकरणाचें कार्यरूप परगटलें आनी दिएसिजीन गवळीक परिशद आनी फिरगज्यांच्यो सल्ला मंडळी रुपीत केल्यो आनी हांकां याजाक धर्मीक तशेंच लायक बावार्थ्यांक सांदेपण दिलें. मंगळूर दिएसिजीची गवळी परिशद हो व्यवस्थीत रितीन चलताली. ह्या गवळी परिशदेंत लायक मुखेल्यांक मस्त अवकाश आसले. लायक मुखेल्या पैकी थोड्यांक तरबेती खातीर विविध जाग्यांक धाडची एक रिवाज आसले. दिएसिजीन तर गवळीक परिशद लायक मुखेल्यांक तयार करता. बिस्प बाजील साल्वादोर सोसाच्या काळार दिएसिजीच्या गवळीक परिशदेची कामां दिएसिजीन पोसके घेतिल्ल्या बिदर मिसावाची वाडावळ पापा जुआंव पौल दुसऱ्याच्या बेटेवेळी जुक्ती वेवस्था आनी मांडावळ 1969 इसवेच्या ओपी त्यागीच्या धार्मिक सुटकेच्या मासुदे विरोध लोकांक एकवटीत करचो वावर फिरगजेंच्या गुरकारांक तरबेती तांकां लायक मणियारांचे स्थानमान तशेंच तांचे मुखांत्र ल्हान क्रिस्तांव समुदाय वाडोवंक निरंतर प्रयत्न लायक बावार्थ्यांक तांचेच म्हणलें भोळवंत संघटन आसा जे म्हूण कॅथोलिक सभा वाडच्याक मांडावळ आनी तिचे शाखे सर्व फिरगजांनी विस्तारूंक वावर. क्रिस्त जयंती 2000 खातीर
ताच्या 10 वर्सां आदींच कार्ययोजना मांडून हाडली. बिस्प बाजील सोसासो गौळीक रुपयोत्सव सोलोवन तांतू उरलेलो दुडू घालून DSAGची शिकपा निधी आसा केली. DSAG केंद्रीक निधी सेंट्रल पूल आसा करून गरजेवंत फिरगजांक आदार दिवची व्यवस्था केली. मंडळींनी स्त्रियांचो संख्यो चडलो. स्त्रियो मंडळींनी तशेंच समाजांत मुखेलपण घेवन तांचे अस्तित्व गौरवान रुपीत जालें. बिस्प लुईस पौल सोजाच्या काळार DSAGच्या गौळीक परिशदेची कामां. गौळीक परिशदेंत सबार महत्वाच्यो तरबेत्यो लाभयल्यो. दलित क्रिस्तावांच्या हक्कां खातीर व्हड जैत रॅली. सांत जुजे इंजिनियरिंग कॉलेज संस्थापीत करच्यान 2002 योजन. बिस्प लुईस पौल सोजाच्या गौळीकपणाचो 10 वर्सांचो संभ्रम सोलोवन संभ्रमाचो दुडू उरोवन DSAGच्या दुबळ्या पिडेस्तांची वैद्यकीय निधी उबी केली. कॅरियर एडव्हान्समेंट प्रोग्राम कॅप्सेल मांडून हान समुदायाच्या विद्यार्थ्यांनी उंचल्या शिकपा आणि उंचल्या हुद्द्यात येवची मेटा काडूंक प्रेरेपित केले. DSAGच्या कॅथोलिक सरकारेतर संघटनाक संगी हान 6 वावराद्वारी भोळवंत करच्या उद्देशान बांधव्या NGO फेडरेशन आसा करूंक मार्गदर्शन. 2008 इस्वेंत इगर्जेचेर धाड पडलेले वेळी मुखेलपण आणि जस्टिस सोमाशेखरा आयोगाच्या वर्दे विरोध प्रतिभटन चलयले. 2008 इस्वेंत मंगळुरांत इगर्जांचेर धाड जाल्ली. ही धाड जाल्ली चिंतेन आसतना. आमकां कोणाकी ह्या विशयांत पयलें कळीत नासलें आनी अशी एक धाड जाल्ली आसता ताका कशी प्रतिक्रिया दिवची. मस्तू मनीस मार्गार आयले आनी ताच्या मागीर स्वयं प्रेरीत रितीन तांणी प्रतिभटन केलें आनी वेगवेगळ्या रूपांनी नमुन्यांनी हाका प्रतिक्रिया दिली. क्रमेण ताका एक रूप दिजय पडलें ह्या प्रतिक्रियेक आनी त्या लागून DSAGच्या हंतार एक ल्हानशी समिती रचली. थोड्याच दिसां भितर हे कार्य रुपाक हाडले आनी कोडयाळची सगळी पेंट काळ्या बावटांनी आनी तशेंच लोकांनी बरोवन गेल्ली आमकां पळोवंक मेळटली. आनी असलें एक योजन घडये भितर चड वेळ नासतना आयोजन केल्लें. गौळी परिशदेच्या अनुमतेन आनी थंयसर काणगेल्या निर्धारान आनी युनिकाडा मुखांतर सगळ्या DSAGन बरो सहकार दिल्लो. तांजानियांत सामे मिसांव सुरवातच्या वावरांत गौळी बापाक व्हरतो सांगात. 2017 इस्वेंत दलित क्रिस्तावांच्या आणि हेर दलितांच्या हक्कांक राखचे खातीर बृहत रॅली सोलोवन सरकारान आपली वाट सरकी करून घेवन दबाव हाडला. कॅथोलिक वकिलांक संगी हान डायसिजन लॉयर्स गिल्ड रुपीत केलो आणि ह्या गरजेवंतांक कानून माहीत आणि आधार लाभाशे केला. निरंतर राजकीय तरबेती आणि मार्गदर्शन कार्य मांडून हाडल्यात. DSAGच्या 125 वर्सांच्या जुबलेवाचे कार्य गद्दाळेन मांडून हाडणं त्या उगडासाक 161 घराबांचे योजन मांडून हाड संपूर्ण केला. भावार्थाचे वरस, बायबलाचे वरस, एवकरिस्ताचे वरस, तेरसाचे वरस अशें पवित्र सभेच्या महत्वाची वर्सां संभ्रमीक रितीन सोलोवच्याक शिबिरां, प्रदर्शनां आनी देखावे सोलोवंक जोगते मुखेलपण DSAGच्या गौळीक परिशदेन दिला. क्रिस्त शका 2000 इस्वेंत क्रिस्त जयंती महाजुबलेव अर्थाभरीत रितीन संभ्रमला. स्वच्छ भारत आंदोलन DSAGन सक्रिय रितीन चलयला आणि त्या खातीर धरती पचवीकडची योजना मांडून हाडल्यात. आनी म्हज्या तेंपार हांवें लायकांक मस्त अवकाश दिल्ले. पयले हांवें तांचेर मस्त पत्तेणी दवरली. बिस्प पीटर पौल सल्डनाच्या काळार DSAGच्या गौळीक परिशदेची कामां. DSAGची जोगती वळख घेवन गरजेची कार्ययोजना मांडच्याक सर्व कुटुंबाची सर्वे करून ताचेर होंदवून कार्ययोजना मांडून हाडूंक प्रयत्ना केल्यात. अंतरधर्मी संवादाक आणि क्रिस्ती एकताराक महत्व दिवन कामां केल्यात. लावदातो सी योजनाद्वारे लाखांनी जडा वांटून धरती 5वी करच्या परी केला.
प्रकृतीची संपत्ती आणि तितली वाडोवच्याक जलबंधन येवजण घालून उदका संपत्ती वाडयल्या. पापा फ्रांसिसान 2021-23 सिनोद आपयल्या. हातूंत DSCGच्या आणि त्या सकयल्या हंताच्या वांटेलपणाविशीं जोगते मार्गदर्शन गौळीक परिषद दिवनूच आसा. DSCGच्या गवळी परिषदेचो भांगरोत्सव केवळ DSCGचो हो संभ्रम मात न्हय, बगार हर एक फिरगजेन आसा जाल्ल्या तांच्या गवळीक परिषदेचोय संभ्रम. ह्या संभ्रमाचो मुखलो फळ जावन आमी लायक बावडट्यांक तरबेती दिवंक आशेता. बरी तरबेती दिवन बरे मुखेली आमी उपजयतल्या. ह्या 50 वर्सांनी आमच्या DSCGंत जायती प्रगती जाल्या. प्रत्येक जावन फिरगजांनी ह्या आमच्या परिशदेच्या सांद्यांनी मुखेलपण घेवन हो अवकाश खंडीत गळशिला. तशेंच फिरगजीच्या गवळीक परिशदेंतय वांटो घेवन क्रियाळ वांटो घेवन फिरगजीच्या अंतर उदरगतेक ती कारण जाल्या. पूण फुडें कितें संभ्रम केलें सकड अखेर जालें गी आमच्या कुटुंबांक आमी तरबेत करी जाय. आमच्या लायक बावडट्यांनी चड आनी चड मुखेलपण घे जाय. सामाजीक संगतींत आनी तशेंच फिरगजेंतल्या गवळीक वावरांत आमकां एक फ्रेमवर्क मेळ्ळें, एक रीत मेळ्ळ्या आयोगा मार्फत. ही आयोगांची रीत केवळ आमच्या मंगळूर DSCGक मात न्ही, कर्नाटकांतल्या सर DSCGक आनी भारताच्या सर DSCGंत ही आसा. म्हणटस आमी केवळ आमचेच ताकी चलना, हेरां सांगत चलता आनी तें आमच्या DSCGंत दिश्टीक पडा जाय. गवळीक परिशदेचो आमी बांगरोळो उत्सव केल्लो सार्थक जातलो. नंतर जालें लायकांच्या तरबेतीक आमी गमन दिना जालें. युवा जाणांची तालंतां सोदून काडून त्या तालंतांक पुरस्कार दिवन तांणी गांवांतच रावन काम करून, गांवांतच उद्यम करून, गांवांतच स्व उद्यम करून नवीं नवीं कामां आविश्कार करून आमच्या भुरग्यांनी मुंदरसून वेलें जाल्यार मात्र आमकां कांयपणी बरेपण करूंक साद आसा. समाजाच्या उदरगती खातीर वावुरता म्हणलें एक मन घट्ट मन आमी करया. तवळ मात्र आमचे गवळीक परिशदेचें काम सार्थक काम. नंतर जालें आमी केवळ मिटिंगां करून घरा गेल्यार कितेंच फायदो ना. देखून हांव नवी आतां जानेवारींत नवी गवळीक परिशद येता आसतना तांणी ह्या दिशेन सिनोदाची पवित्र सभा, सांगात चलची पवित्र सभा आमी ह्या जाकांनी धार्मिकांनी लायक बावडट्यांनी सक्तांनी ल्हानांनी आनी व्हडांनी सांगात चलची पवित्र सभा आमी करया. तुमकां समेस्तांक ह्या बांगराळ्या उत्सवाचे शुभाशय पटयता. येदोळ पर्यंत काम केल्ल्या सर्व साहेबांक, कार्यदर्शींक, विगार जनरलांक आनी कोण सक्कड येदोळ पर्यंत ह्या गवळीक परिशदेंत आसले, कुमोग केल्ले आसात, थिंसून आयिल्ले आसात, नेमाक केल्ले आसात. मोगाच्यानो आमच्या सैरे मुखेल सैरे आनी हेर सैरे येदोळूच आमचे मदें आसात. आनी आतां वेदी कार्ये आराम करचो वेळ. हांव उलो दितां ह्या जुबलेव कार्याचो संचालक मानेस्त MP नोरोना आनी तशेंच DSCGच्या गवळी परिशदेचो कार्यदर्शी डॉ. जॉन डिसिल्वा हांणी सैर्यांक नांवां आपयले बरीच मुखार आपोवन हाडचे. आयचे कार्याचे अध्यक्ष आसात अधिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना आमचे गवळी बाप. कार्याचे मुखेल सैरे आसात कार्डिनल फिलिप नेरी फेरावो. हेर सैरे आमचे मदें आसात बेंगलोरचे आर्चबिस्प अधिक दोतोर पीटर माचादो, आमचे निवृत्त गवळी बाप अधिक दोतोर लुईस पाउल सोजो. तशेंच आयचे उलोवपी आसात जस्टीस मायकल डिकुन्ना, तशेंच मिसेस फिलोमिना लोबो. हांचे सवे विगार जेराल मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोरोन्ना आनी मॉन्सिंजर डेनिस मोरस प्रभू हांकां पयलें वेदीर आपोवन हाडूंक हांव उलो दितां. Former Secretaries of the Diocesan Pastoral Council, Monsignor Dennis Moras, Father Stanley Govius, Father John Barboza, Father Mr. H.R. Alva, Mr. H.R.T. Saldana, Mr. L.J. Fernandez, Mr. Augustine Rodriguez,
Mr. Sushil Norona, Mrs. Rosie Pinto, Mr. Stephen Quadras, Mr. Valerian Moras, and Mr. Gerald DeCosta. आमचे हेर सैरे आज आसात मानेस J.R. लोबो, मानेस आयवन डिसोजा, फादर J.B. सल्डाना, मिस्टर रॉय कस्तलिनो, तशेंच CRI रिजनल प्रेसिडेंट सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा आणि फादर मुल्लर ह्या आस्पत्रेचे निर्देशक बाप रिचर्ड क्वेल्यो हांणी इतल्या जाणांनी वेदीर बसका सबैजे म्हणून आमचो उलो आसा. हे वेळी आमच्या दानींनी दयकर्ण फाटल्यान आसात तर तांणी मुखार येवन बसचे आनी हेर मानाच्या सैरांनी मुखली बसका स्विकार करूंक आमी उलो दिता. मोगाचनो अर्गांदितांव प्रत्वेच्या दन्याक उपकाराटयतांव भावार्थाच्या देन्याक राखोण आसांव देवा तुज्या येन्याक. 50 वर्सांच्या बांगराळ्या कार्याक 50 धार्मीक भाव भयणी आतां मागण्यांत ताळो उबारतली, प्रार्थन गीत गायतली. आमी भक्तीपणान उबे रावचे.
seated. Thank you, dear sisters, for raising our hearts and minds to the Almighty. The convener of this program, Mr. M.P. Norona, will now come forward to welcome us all. वेदिरसच्या अधिक मान्यदे कार्डिनल बापानो, बेंगळूरच्या आर्च बिस्पानो, मंगळूर दिएसीच्या गोळी बापानो, निकटपोरो गोळी बापानो, वेदिरचे रसच्या गौरवान्वित धार्मिक आणि लायक मुखेल्यानो, जमलेल्या याजकानो, धर्म बहिणीनो आणि मोगाळ लायक मुखेल्यानो, कीर्तन 118:24 म्हणता सर्वेस्परान घडलेलो दीस वो संतोषान आणि आनंदान तो संभ्रमया खंडी जावनी फाटल्या 50 वर्सां जावन गोवळी परिशदेच्या मुखेल्यानी जायती सेवा ह्या समुदायाक दिल्या आणि ह्या गतीर आज वर्त्या रितीर आमी संभ्रमसो दीस आणि ह्या वक्ता हांगासर वेदिरेचेर आशिल्ल्या गण्य व्यक्तींक तुमच्या सर्वांच्या बाबतीन म्हाका स्वागत करूंक वरतो अभिमान बघता. आयच्या कार्याचे अध्यक्ष जावन आसात आमचे मोगाळ गोवळी बाप अधिक मानदिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना. आमकां हर एकल्यांक ते एक मेल पंक्त जावन आसात. DACच्या हर एका कामांक ते एक जोगते मार्गदर्शन दिवन आसात. गूण चिंतपाचे मैपासी आनी सगळ्यांकी सांगता काणून वरचे आमचे गोवळी बाप फिरगजेचे हर एक गोवळी परिशद कार्याळ जावंक ते पाठिंबे दिवन आसात. मात्र न्ही आमच्या प्रोत्साहाद्वारे आमच्या फिरगजांनी गोवळी परिशद जबाबदारेन आनी एकवटान काम करता. मोगाळ बिस्पानो, तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो सुस्वागत. आमच्या मध्ये आसा आयचो मुखेल सैर्यो कार्दिनल फिलिप नेरी फेरावो. हे गोवा आनी दामान DACचे गोवळी जावन 2004 तावन निरंतर वावर दिवन आसात. हांची एक विशिश्टता कितें म्हळ्यार लायक बोवार्थ्यांक घट करचें सामाजीक तरान, आर्थीक तरान, राजकीय तरान उसले मुखेली जावंक हांचे उस्तो पेसाड नासात. आनी दिल्लें गोवळी परिपत्र तुमी सगळ्यांनी राजकीय तरान, सामाजीक तरान हर एका शेतांनी सगळ्यांनी आमच्या मुखेर येजय. राजकीय तरान वोट करता आसतना कोशडापूर्वक वोट करीचे म्हणून आनी उलो दिल्लो आनी एक व्हडलें आवाज उठोवंक शकलें गोवा आनी दामानान. आनी हांकां यस वर्साच्या ऑगस्टांत कार्दिनल म्हणून पाप साहेबान नेमाक केला. तुमच्या सर्वांच्या बाबतीन हांकां हांव अभिनंदन पठयतां. हांचे विशयीन सांगचें जाल्यार जायतें आसा. मुखार हांकां सन्मान जाता आसतना हांगासर सांगतले. ह्या वक्ता तुमच्या सर्वांच्या बाबतीन आमच्या ह्या कार्याक आयिल्ले निजायक आमकां व्हरतो संतोष. पयले बोटी तांणी कार्दिनल जावन मंगळवाराक ते येवन आसात. तांकां तुमच्या हर एकल्यांच्या बाबतीन सुस्वागत. आमचे मध्ये हजर आसात आर्च बिस्प बेंगळूरचो अधिक मानदिक दोतोर पीटर मचादो. मूर्ती चिक्कदाद्रो कीर्ती दोड्डादो म्हणल्या बरी. हे सगळ्या राज्यांत, आमच्या कर्नाटका राज्यांत मात्र न्ही, सगळ्या भारत देशांत क्रिस्तवांच्या हक्का विशयंत तांकां चड हुस्को. फाटल्या दिसांनी क्रिस्तांवांक दगदणी जाता आसतना सुप्रीम कोर्टांत क्रिस्तांवांक दगदणी जाता हे रावयसय तांकां रक्षण दिसय म्हणून अर्जी केल्ले महान व्यक्ती हे जावन आसात.
2006 ತವನ್ 2018 म्हणसर बेळगाव DCCचे गोळी बाब जावन असले हांकां 2018 पाप साहेबान बेंगलोरचो आर्च बिशप जावन नेमक केलो. उपरांत क्रियाळ तरान सगळ्या राज्यांत आमच्या धर्मीक तशेंच लायक भावनांक घट करच्यांत वावरांत मुस्त ते आसक्त आसात आनी असले महान व्यक्ती आमचे सगळे आसचे आमकां अभिमान. तुमकां हांगासर असल्या हर एकल्याच्या बाबतींत सुस्वागत. आमचे मध्ये आसात आमचेच मोगाळ 22 वर्सां या DCCचे गोवळी जावन आसले अधिक दोतोर अलोशियस पौल सोजो 96 तावन 2018 पर्यंत ताणी जायते धर्मिकांक प्रत्येक तरान लायक बावरत्यांक घट केला, सपोर्ट केला आनी ह्या वरवीं आमचे समुदायाचे लायक व्यक्ती राजकीय रितीन, सामाजीक तरेन, आर्थीक रितीन मुस्त बोळ जाल्यात. इतले हांकां सगळे लोक म्हणटा की केवळ आमचो समुदाय मात्र न्ही, पयले बोटी मंगळूरच्या चरितें एका धर्मीक मुखेल्याक सगळ्या समुदाय समाजाच्या हर एक जाती कातीचो धर्माचो लोक सांगाता मेळोन टावन हॉलान हांकां सिवीक हॉनर दिल्लें. हे वर्ते अभिमानाचे विशय जावन आसा आनी असले एक व्यक्ती आमचे सगळे आसचे आमकां वर्तो संतोष. तुमकां काळजांतावन सुस्वागत. आमचे सगळे आसात कर्नाटका हायकोर्टाचे निवृत्त नीतिकर्ते गौरवानंत श्री जॉन मायकल डिकोना हांचे नाव आयकनातलो सगळ्या अखिल भारत देशान कोणी ना, ल्हानथो जावं दी, मुखेलमंत्री जावं दी, एकच रितीन एकच दृश्टेन लोकांक नीत दिवचे तसले कानूनांत परिणात तेच प्रमाणे संविधानाचे परिणात आनी हांच्या तीर्पा विशयंत सुप्रीम कोर्टान जायते बोटी तांकां होगळे घुसारल्या आनी असले व्यक्ती मंगळूर तावन उपजोवन राज्य मट्टार नीतिकर जावन आख्या देशांत नांव हाडलो. मानेस्त्री जॉन मायकल डिकोन आमचे सगळे आसा तांकां स्वागत. आयच्या कार्याक मानेस्त आमचो रोनाल्ड कोलासो आसा आसलो, थोड्या कारणां निमतान तांकां येवंक जावना. तरी पूण तांणी दनपारांच्या जेवणाक तांचें सगळें स्पॉन्सर केलां. तांकां ह्या वेळार हांव तांकां आभारी जावन आसा, तांकां बरें मागता. आमचे मदें आसात मानेस्तीन फिलोमेना लोबो. ती एक शिक्षण क्षेत्रांत वर्थे नांवाडली. BAO जावन मंगळुरान, DDPA जावन उपरांत डायट प्रिंसिपल जावन आसतना सगळ्या कर्नाटका राज्यांत बेस्ट प्रिंसिपल म्हणून नांव हाडली आनी तिका प्रशस्ती मेळिल्ली. मात्र न्ही, 2015 ह्या स्त्रियांच्या दिवस तिका बेस्ट वुमन इचिवर म्हणून राज्यपालान तांकां एवॉर्ड दिल्यात आनी असले ज्ञानवंत व्यक्ती आमचे सगळे आसा. तुमकां आमचे सुस्वागत. आमचे सगळे आसात सदांच आमच्या गरजेक पावचे विगार जरल बाप मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना, शांत स्वभावाचे तरी हर एका कार्यांक संपूर्ण आमकां सहकार दिवचे आनी हर एका रितीन आमकां ह्या कार्यक्रमाक बरो पाठिंबो ताणें दिला. तांकां हांव सुस्वागत म्हणटा. आमचे मदें एक परजोळसो दिवो आसा आनी तो जावन आसा आमचे मोगाचे शासक श्री JR लोबो. एक केस उन्नत अधिकारी जावन हर एकल्याच्या जिवनांत मिठा बरी रूच दिवन शासक जावन सगळ्या लोकांक समाजांतल्या उजवाड दिवन प्रत्येक तरान क्रिश्चियन डेव्हलपमेंट बोर्डाचो वायस चेअरमॅन जाल्ल्या वेळार कर्नाटका राज्याच्या सर फिरगजांक संस्थांक जायते दान धर्म दिवचे स्पॉन्सर वेळा अशें केल्लो आमचो मानेस शासक लोकां मोगाळ धैर्यादीक शासक आमचे मदें आसात. तांकां रथपूर्वक स्वागत. आमचे मदें आसात अनेक शासक मानेस्त आयवान सोजो. जिवान तशें कशें घट्ट गे तो तशेंच घट्ट मुखेली. खंयसर गेल्यार बळांत उलयता आनी खंयसर प्रतिभटन जाल्यार मुखार रावन घट्ट धैर्यान प्रतिभटन करता. आमच्या विधान परिशदेचो मुख्य सचेतक जावन जायतो पुरतो बरो वावर दिला. हांणी आमच्या समुदायाक जाय पुरती बरी सेवा दिल्या. आमकां एक अनेक वर्तो परजोळसो दिवो हांकांय हांव तुमच्या सर्वांच्या बाबतीन सुस्वागत म्हणटा. आमचे सगळे आसात ह्या कार्याक सक्रीय रितीन पाठिंबो दिल्ली CRI प्रांतीय वडील सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा, मंगळूर DCCचे जिवाळ दवरन आसचे
PRO बाप JB साल्डाना तशेंच मानेस श्री रॉय केसलिनो फादर मुल्ला संस्थो उंसल्या पोंड्याक पावयल्लो डिरेक्टरो फादर रिचर्ड कुएल्लो DSSच्या गोळीक परिशदेचो आतेंचो क्रियाळ कार्यदर्शी जॉन डिसिल्वा हांकां सर्वांक तुमच्या बाबतीन सुस्वागत. आमचे मदीं आसात परिशदेचे आदले कार्यदर्शी, तांच्या अवदेत आनी जायती बरी सेवा आमच्या समुदायाक दिल्या. ते जावन आसात मानेस्त HRT साल्डाना, मानादेक बाप डेनिस मॉरस, मानादेक बाप जॉन बार्बोजा, मानेस्त HR आळवा, मानेस्त LJ फर्नांडीस, मानेस्त अगोस्टिन रॉड्रिगस, मानेस्त सुशील नोरोन्ना, मानेस्तीन रोजी फिंटो, मानेस्त वलेरियन मॉरस, मानेस्त जेराल्ड कोस्ता आमचे मदीं आसात. तुमकां वर्त्या मोगान स्वागत करता. जमलेल्या सर याजाक बापांक, सर धर्मेणींक, लायक भावार्थी भाऊ भयणींक, वाराडो कार्यदर्शी, फिरगज उपाध्यक्ष कार्यदर्शी, सर संघटनेच्या हुद्देदारांक, गुरकारांक, आमच्या दानींक, आमच्या उद्यमींक, सर पत्रकर्ते आणि माध्यम मित्रांक तुमकां स्वागत करता. सगळ्यांक तुमकां वर्तो स्वागत. आखेर करच्या पयलें एक सेंटेन्स सांगून हांव आखेर करता. आमचे समुदाय एक भोळादीक समुदाय, तरी पूण आतांच्या दिसांनी आमकां अस्क जाल्ल्या बरें भोगता जाल्यार हाका एक कारण कितें म्हळ्यार आमचे थंय आसचें एका तराचें बी. कित्याक म्हळ्यार आमी शिकपी, आमचे थंय बरें मन आसा, बरें काळीज आसा. पयत पुस्तकां सांगचे बरोबर ओझया ग्रंथाच्या 4 अध्याय 6 वाक्य म्हणटा, म्हजी पर्सा गिन्यानाच्या अभावान नाश जाता. सुमिंजेचो सामर्थ्याच्या 10व्या अध्यायांत 16व्या आनी 17व्या वाक्यांत म्हणटा, लोकां लागीं मनशां लागीं जियेत आसतना सोरपा बरें तुमी चतूर जायचे. आनी ह्या दिशेन आमच्या सौर मुखेल्यांक चतूर करीचे, बरे मुखेले करीचे म्हणल्या उद्देशान आमी ह्या कार्यक्रमा मुखांतर एक निधी स्थापन करता. आनी ह्या निधी मुखांतर आमच्या मुखल्या दिसांनी आमच्या सर गोळी परिशद संध्यांक तसेच इतरांक एक बलिष्ठ मुखेलीकरण आमचे हे समुदाय सगळ्या समाजांत फर्ज जळचे बरें जावंक आमी मुखली आमी मेटां काडटले. हांकां तुमचो हर एकल्यांचो आज आयिल्ल्यांचो आनी तुमच्या सगळ्या सैर्यदारांचो इश्टमंत्राचो सगळ्यांचो आमकां सहकार जाय. तुमी सगळ्या ह्या खातीरच आमी बऱ्यांतले बरें सगळे स्फूर्ती दिवचे तसले मुखेल सैर्य आमी विंसून काण हांगासर उलोवंक तांकां आपयलां. हे सुरवात मात्र मुखल्या दिसांनी आमचे समुदाय बळवंत जावं दी तुमच्या सहकारान, तुमच्या मिनतेन. आनी तुमकां सगळ्यांक स्वागत, सुस्वागत, स्वागत. मोगाची 4 उतरां येवकाराची करता आमकां काळजाक लागशिल्लीं. देव बरें करूं. मानेस्त MP नोरोन्ना तुकाय स्वागत. आतां वेदीर आसच्या मानाच्या सैर्यांक फुलांचो मान दिवन उतरां येवकार संपूर्ण करूंक जुबल्यो समितीच्या सांद्या लागीं विनंती आसा. पयलें आयच्या मुखेल सैर्यांक फुलां दिवन स्वागत करच्याक मानेस्त लुवी पिंटो हाचे लागीं हांव विनंती करता. पयलें कार्याचे अध्यक्ष अदीक मानादीक दोतोर पीटर पॉल साल्डाना हांकां. आमच्या मोगाचे कार्डिनल आसात कार्डिनल फिलिप नेरी फेरावो, आर्चबिशप बेंगलोरचे अदीक मानादीक दोतोर पीटर मचादो, आमचे निवृत्त मोगाचे गोवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर लुईस पाउल सोजो, विगार जनरल मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोरोन्ना, आयचे मुखेल अनेक सैरे जस्टिस मायकल दिकुन्ना आनी मानेस्तीन फिलोमिना लोबो हांचे सवे मानेस्त जेर लोबो आनी मानेस्त आयवन डिसोजा. हेरांक फुलां दिवन स्वागत करतात आमचे समितीचे सांदे स्टॅनी लोबो कातोलीक सभेचो DCCचो अध्यक्ष, तशेंच चेंबर ऑफ कॉमर्स आसो अध्यक्ष मानेस्त विन्सेंट कुटिनो, तशेंच ICYM आतांचो अध्यक्ष मानेस्त अनिल सिक्वेरा आनी निकट पूर्व अध्यक्ष मानेस्त जेसन क्रास्ता. बाप JB साल्डाना, मानेस्त रॉय कास्तलिनो, सिस्टर सिसिलिया मेंडोन्सा, फादर रिचर्ड क्वेल्यो हांकां आनी सर्व कार्यदर्शीक मॉन्सिंजर डेनिस मॉरस प्रभू, फादर स्टॅनी गुवेस आमचे मदें नात आज, तांच्या अनुपस्थितींत तांकां बरें मागता. बाप जॉन बार्बोजा, मानेस्त HR आळवा, मानेस्त HRT साल्डाना, मिस्टर LJ फर्नांडीस, मिस्टर ऑगस्टिन रॉड्रिगस, मिस्टर सुशील नोरोन्ना,
मनेस्तीन रोजी पिंटो, मानेस्त स्टीवन कॉटर्स अनुपस्थिती आसात. मिस्टर वालेरियन मॉरस आणि मिस्टर जेराल्ड डिकोस्ता. तोंडार हांसो नेटो, हातभर ताळयो पेटो. It is an honor and a great privilege to have such a prominent and distinguished personality as His Eminence Cardinal Ferrao in our midst. We are happy to felicitate His Eminence at this celebration. May I request Father Rupesh Martha to read the citation felicitating His Eminence. देखर्न कार्दिनल नेरी हांकां मुखार बसोवच्याक उलो दिता. अधिक मानाधिक दोतो कार्डिनल फिलिप नेरी, we kindly request you to occupy the seat. अधिक मानाधिक दोतोर कार्डिनल फिलिप नेरी फेरावो 1953 या वर्सा गोंयच्या म्हापसांत जल्मले. तांच्या मुळाव्या शिकपा उपरांत पुणे सेमिनरीक भरती जावन 1979 इसवेंत याजकी दिक्षा तांणी जोडली. 1993 या वर्सा पापसाहेबान तांकां गोंया आनी दामन हांगासो आदारी बिस्प नेमलो आनी 2004 वर्सा तांकां तेस दियेसीचो आर्च बिस्प नेमलो. ह्याच 2022 वर्सा ऑगस्ट म्हयन्यान तांकां पापा फ्रांसिसान कार्दिनल ह्या स्थानाक उबारलो आनी ही व्हड संतोशाची गजाल आम्हा सर्वांक. गोंयांत तावन कार्दिनल जाल्ल्या पैकी ते सोवे, पूण तेंचेच आर्च बिस्प जावन कार्दिनल जाल्ल्या पैकी फाटल्या 450 वर्सांचे चरित्रेंत तेच पयले. तांची सेवा गोंयचे दियेसेजीक मात्र न्ही, सगळ्या भारताक आनी आतां पवित्र सभेक विस्तारल्या. 2 फावटी भारतीय बिस्प मंडळीचे CCBA हाचे उपाध्यक्ष जावन आतां 2019 वर्सा तावन अध्यक्ष जावन तांचो वावर ते दितात. तांच्या गवळीपणाचो ध्येय ती सगळीं एक जावं आनी तांच्या ध्येया प्रमाणे एकवटीत मनोभावाचे कार्दिनल आमचे. हे विशेष रितीन शाणे व्यक्ती कोंकणी, इंग्लीश, पोर्तुगीज, इटालियन, जर्मन असल्यो भासो सुडाल रितीन उलयतात. साद्या व्यक्तित्वाचे, मोगाळ माईपासी कालितीचे, पूण तितलेच जाणवयाचे आनी तांच्या उतरांच्या धारींत धैर्यादीक ते क्रिस्तांवांच्या आनी दुबळ्यांच्या हक्कां खातीर आनी संविधानाच्या रक्षणा खातीर तांणी सबार फावटी ताळो उठयला. ते आमी माध्यमांनी वाचून आयकून पळोवन जाणाव. मोगाळ कार्दिनल बापानो, सन्मान तुमी आशेवचे नात. सन्मान तुमी आशेवचे नात, पूण सन्मान केल्या शिवाय आमची काळजां मना खंडीत तामची नात. तुमी गोंयचे फुलू पवी सभेचो परमोळ, गोंयचे फुलू पवी सभेचो परमोळ आमचे मदें आसफांकोन आसात क्रिस्ताचो परजळ. तुमकां मोगान मानान आतां सन्मान करूंक आशेतांव आमचे मंगळूर DSCG तर्फे. उलो दिता आमचे गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पीटर पॉल साल्डाना हांणी कार्दिनलांक DSCG तर्फेन मानान मोगान मान करच्याक आनी वेदीर आसलेल्यांनी हांकां सांगात दिवच्याक. आमच्यो अभिमानाच्यो 4 ताळयो करतीत आमच्या सैऱ्यांची काळजां मोगा पळयो. देखून देकर्न उदार मनान हास्या तोंडान तांकां आमच्या ताळया मुखांत अभिनंदन करचें आनी आमचे मदें आमचेच म्हणून तांकां वळखुंचें.
Thank you. Now, it is time to tune our ears to the message of our chief guest, His Eminence Cardinal Ferrao, on the topic Christian Togetherness in Today's Context. Aicha Kalar, Kristi Sangatpon. My dear friends, I am deeply touched by this gesture of felicitation. I never expected. I came for the Golden Jubilee. I did not know that I would be felicitated. Thank you very much for your thoughtfulness. Manist, Goliba, Peter Paul Saldana, Aisha Suwalazo, President. Manist, Goliba, Peter Machado, Bangalore Dorum Prantazzo, Arcebisp. Manist, Aloysius Paul de Souza, Bishop Emeritus, Mangalore Diocese, Justice John Michael Saldan de Cunha, Mrs. Philomena Lobo, Dr. John de Silva, Secretary, Mr. Melvin Norona, Convener, Machir aslelia soglia manestano nawangena. Vostria aslelia soglia manestano, Yadnik babano, Dormik boinino, Adlia aniatancha, Goulik, Porishodecha, Odikshano, Upodikshano, Karya Darshano. Sorry for my Konkani. The words are different in Goa and Bangalore. I'm struggling. Please excuse me for not pronouncing them properly. Sogladlia Natancha, Munglur, Diocejicha, Goulik, Porishodecha, Vangreno, Ani Apurvaicha, like Bavartano, Ani Fudareno. Moshempoile autor, Shabaske autor. My first word is a profound appreciation and congratulations. Yavelar ao Basil de Souza, ya Monglurcha, Diocesicha, Gongli Bapazo, Omorugurasacho, Gongli Bap, Tatsoguraskutna. Lam Dishtavo Gion, Vatikani, Dusri Bis, Sobazale Opran, Tanerokritz, Hangasori 1972, Dorm Prantik, Diocesechi, Gonglik, Porishad Stapung, ek Motwachem Paul Panle. Ante Opran, Bishop Gongli Bap Aloysius de Souza, Atan Peter Paul Saldana, Itle, Odiox, Upodiox, Karya Dorshi, Ani Tumi Itli Zana Vangdi Koshi, ya Dioceseच्या गवळीक परिशदेचे वांगडी कशे तुमी वावुरल्यात. हांव पयले स्वातेर तुमकां सगल्यांक शाबासकी दिता. ह्या तुमचे परिशदे उदेशी मंगळूर दियोसेसीक कितलें बरेपण आयलां, कितले म्हत्वाचे थाराव तुमी घेतल्यात, कितले लौकीक फुडारी आकारून आयल्यात. So many lay leaders have come up and that is clearly visible in today's celebration. Baba Boinino, amka soglyang, amcha jibitan sopna asat. We have dreams. Amcha avoi bapainche, purvilyanche, adlyanche chintit zalyar tanga sopna asli. Tin sopna sakar kurung tin jielin. Aplen jivit korshile. Tin sopna sakar kurung Tani आपले जिवीत सुरयले. All of them, our parents, our elders had dreams. आमी वेगवेगळ्या नांव असत्या संवसारी फुडाऱ्यांचेर दिश्ट मारीत जाल्यार हेंच पळयता. आमच्या महात्मा गांधीक भारता वयर सपन आसलेलें. नेल्सन मांडेलाक दक्षिण आफ्रिके वयर सपन आसलेलें. मार्टिन लुथर किंग जुनियर ताका अमेरिकेच्या समाजा वयर सपन आसलेलें. आनी ताणें ती नांव वस्ती बोली केलेली. Famed speech of Martin Luther King Jr. I have a dream where my 4 children will not be judged by the color of their skin
but by the content of their character. He had a dream for American society. जेजूक आमच्या सोमयाकूय एक सोपण आसलेलें आनी ताणें मोरचे आदीं आपल्या जिविताचें अर्पण करचे आदीं हें सोपण उमाळ्यांनी बोललेल्या मागण्यान बापाकू बारलेलें. आमकां तें जुवांच्या शुभ वर्तमानान 17व्या आवेसोरान मेळटा. जेजू आपल्या बापाक अशें म्हणटा, हांव मागणें करतां तें हांचेच पासत न्हय, पूण जीं कोण तांच्या उतरां उदेशीं म्हजेर भावार्थ दवरतलीं तांचेय पासत. तीं सगळीं एक जावं. जशें तूं बापा म्हजें सोबें आसाय आनी हांव तुजें सोबें आसा, तशेंच तीं आमचें सोबें एक जावं. आनी हे पोरी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार भावार्थ दवरूं. ह्या जेजूच्या सोपणांक 2 खांबे आसात. ह्यो खांबो म्हळ्यार एकचार, कम्युनियन अमंग हिज डिसायपल्स. आनी दुसरो खांबो म्हळ्यार मिसांव, कार्य. हो एकचार कार्याचे सेवेक आसलेलो जेजूक जाय आसलो. Jesus wanted that the communion of the church should be at the service of the mission, his mission, which he was entrusting to the church. आनी हो एकचार बेश्टो मनशांचो एकचार न्हय. जेजू म्हणटा, जसो बापा तूं आनी हांव एक, तशेंच ते म्हजेशीच एक जावं. This communion that Jesus wished has 2 dimensions. One is a Trinitarian dimension. जेजूक जाय आमी ताच्या बापा सोबें, ताचे सोबें, पवित्र आत्म्या सोबें एक जावन आमचे मोदें भाव भयणपणांचे संबंद आमी थिरायलेले. Jesus wants this brotherly, sisterly communion, togetherness, fellowship among us, that it should be rooted in the Trinitarian communion. And that this communion of the church should be at the service of mission. आनी हें पयली पवित्र सभा बेस बरी समजली. आमी धर्मदूतांच्या इतिहासान खेरीत भाशेन 2ऱ्या 4थ्या आवेसोरान वाचता कोण भाशेन तीं भावपणाच्या एकठाराक विस्वाशी आसलीं. पूण भावपणाच्या एकठाराक विस्वाशी आसलीं कित्याक मागण्यांक थीर आसलीं. धर्मदूतांचे शिकवणेक विस्वाशी आसलीं आनी उंड्याचे मोडणेन वांटो घेतालीं. They were faithful to prayer. They were faithful to the word of God, teaching of the apostles, and they were faithful to the breaking of the bread. And nourished by the Eucharist, they were of one heart, of one mind. And that's how, through their oneness, they fulfilled the mission of the church. Others who did not know Jesus would say, look how much they love one another. आनी दुसरी वातिकानी 20 सभा आमकां हेंच उगडास करता की पवित्र सोबेचें मूळ हांवें सोयम. The basic nature of the church is to be a communion. वातिकानी 20 सोबेचो एक म्हत्वाचो दाखलो ताका आमी Lumen Gentium म्हणटा. The constitution, the dogmatic constitution on the church. आनी त्या दाखल्यान 31व्या आनी 32व्या आंकड्यांनी, Numbers 31 and 32, this is what is said about the church. The church is the people of God, देवाची पोरजा. The community of believers, जेजूच्या पाटलावदारांचो समुदाय, in which all the members share a true equality with regard to the dignity and to the activity common to all the faithful for the building up of the body of Christ. वातिकानी 20 सभा आमकां उगडास करता की आमच्या पवित्र स्नानाक लागून आमचे मोदें जेजूच्या पाटलावदारा मोदें मूळ हांवें एक सारकेपण आसा. Basic equality with regard to the dignity and activity. पवित्र सभेन आमी सगळे जेजूचे पाटलावदार आनी आमचें खरें ओडपण पवित्र स्नानांचेर दवरलेलें आसा. उपरांत आमी याज्ञीक जावं, पाद्री, याजक जावं, बिस्प जावं, पापसाहेब जावं, कार्दियाल जावं, आमी जेजूचे पाटलावदार. आमचें मूळ हांवें व्हडपण आमच्या पवित्र स्नानांचेर दवरलेलें आसा. Our basic dignity comes from our baptism. That's where we are equal in dignity. In the church there are no honors, no powers. There are only responsibilities of service.
आनी हेंच आमच्या गोंवळीक परिशदा उदेशी स्थापन जाता. द पास्टरल कावन्सील is an expression of the vision of communion which is highlighted in the Vatican Council. गोंवळीक परिशद हो पवित्र सभेचो एकचाराचो दिश्टावो खुणायता. आनी हाकाच लागून जेन्ना 1988 वर्सा apostolic exhortation Christi Fidelis Laici, it was apostolic exhortation on the vocation and the mission of the lay faithful in the church and in the world. लौकिकांच्या ओ लायक भावार्थ्यांच्या आपोवण्या आनी कार्या वयर हो दाखलो 25 अंकान in number 25, this apostolic exhortation says the diocesan pastoral councils are the principal form of collaboration, dialogue and discernment. गोंवळीक परिशद ती मागीर दियोसेसीन जावं, फिरगोजांनी जावं, वारादांनी जावं, तें सहकाराचें हातयार, सहकारी मोन फुलोवंक, सुसंवाद डायलॉग करूंक आनी विवेक करूंक, देवाची खोशी सोदून काडूंक, डिसर्नमेंट. आनी आमच्यो गोंवळीक परिशद आमी फुलोयतले हांव जाल्यार, मजबूत कोत्तले हांव जाल्यार दोन वस्तू गरजेच्यो. If we want to strengthen our pastoral councils, whether at the diocesan level, deanery level, varado level, parish level, two things are essential. पयले सुवातेर सेवे चाकरेचें फुडारीपण. त्या गोंवळीक परिशदांनी अध्यक्ष जावं, उपअध्यक्ष जावं, कार्यदर्शी जावं, वांगडी जावं, गुरकार जावं, सांग संस्थेचे वांगडी जावं, आमचें सगळ्यांचें फुडारीपण जेजू भाशेन सेवे चाकरेचें फुडारीपण जावं. आनी ह्या फुडारीपणाची खबर आमकां जुआंवाच्या 13व्या आबेस्वरान मेळटा. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. जुदेवांच्या समाजान पांय धुवप सेवकांचें काम न्हय आसलेलें. In the Jewish society at the time of Jesus, the washing of the feet was not the work of servants, it was the work of slaves. जेजू एक उतर काडिनासतना आपल्या शिसांचे पांय धुल्या उपरांत तांकां सांगता, तुमी म्हाका सोमी म्हणटात, हांवें तुमचे पांय धुले तशेंच सेवे चाकरेचें फुडारीपण चलयात. आमच्यो गोंवळीक फरगोस सभा खरेंच जेजूच्या मोना प्रमाणे, पवित्र सभेच्या मोना प्रमाणे फुलून वेतल्यो जाल्यार आमचें फुडारीपण, सगल्यांचें फुडारीपण सेवे चाकरेचें, खालतीकायेन चलयलेलें, सादेपणान चलयलेलें. We should not seek power, positions, honor, praise. Our leadership must be humble, selfless and self-sacrificing. दुसरी गरजेची वस्त, आमच्यो गोंवळीक परिशद फुलून वेतल्यो जाल्यार सहकारी फुडारीपण, collaborative functioning, teamwork, not solo singing. We should avoid groupism in our pastoral councils. We should not be I-centered. We should be we-centered. Our leadership in the parish councils must be all-inclusive, without any discrimination, without any division. We must be all-inclusive. भावां भयणीनो, हें आमच्या पाप साहेबाचें फ्रांसिस्काचें सोपण जावन आसा. तो आमकां एक पोरजोलीत नमुनो. He is a wonderful example for servant leadership and for collaborative leadership. आनी तो आपल्या जिवितांतल्यान आमकां दाखयता. आनी हेंच आख्खे पवित्र सभेन ताका फुलयलेलें जाय देखून ताणें आमकां सगल्यांक उलो मारला ही परिशदीक यात्रा सुरू करूं. In response to the clarion call given by Pope Francis, we have begun this journey. परिशदीक सभा एकचार सौभागेलीपण मिसांव. आनी परिशदीक यात्रा करतना तिची उक्तावणी करतना पाप साहेबान आमकां 3 वस्तू सांगलेल्यो. The Holy Father, when he inaugurated this synodal journey, he told us we must encounter, we must listen, we must discern. आमी एकामेकाक मेळूंक शिकुया, एकामेकाक अणभवूंक शिकुया. Let us encounter one another, all with equal dignity.
एकामेकाचें आयकूंक वावरुया. वी मस्ट लिसन. ही सेज लिसन मोर दॅन यू टॉक. आनी देव आमकां कितें सांगूंक सोदता तें बरोबर सोदून काडूंक प्रयत्न करुया. लेट अस ट्राय टू डिसर्न गॉड्स विल. एंड दॅट्स वॉट आय विश फॉर ऑल ऑफ यू. हांव मंगळूरचे दियोसेसीक शाबासकी दिता. ही 50 वर्सां पोटी ही दियोसेसीची गवळीक सभा चल्ली आनी इतले सेवे सांगातपणान तुमी तुमच्या भावार्थाक साक्षी गोवायकी दिली देखून हांव शाबासकी दिता. आनी तुमी सगल्यांनी सांगाती पवित्र सभेचे वांगडी कशे एकाच एक सारकेपण आसलेले कशे तुमचो धर्म प्रांत तुमची दियोसेस खरेंच एक परिशोधीक दियोसेस जावची आनी तुमी सगळे परिशोधीक जेजूचे पाटलावदार जावचे म्हूण हांव दिता. I wish that the Diocese of Mangalore and that all of you may become ever more a synodal diocese and synodal followers of Jesus, walking in intimacy with Him, holding the hands of one another, and together witnessing to the values of the gospel. Thank you. Thank you, Your Eminence. We are honored. आमच्या समुदायाचो कळो आमच्या बोगणांचो ताळो माणेस्त मायकल डिकुन्ना कर्नाटका उंचले कुडतीचो यशस्वी नितीकर्त. तांचें उलोवणें आमचें चिंतापतीत दिता आनी दिशा बदलिता. तितले शाणें तें बदलून येवच्या प्रजाराजान क्रिस्ती बावार्थाक साक्ष म्हणले विशीं आपली बोगणां आमचे सवे वांटून घेतले. तांकां आमी आयकुया. भोव अदीक मनादीक कार्दिनल बापानो, आयच्या ह्या कार्याक मानाचे सेरे जावन आयिल्ल्या बँगलोर आर्चदियोसेसीच्या धर्माध्यक्षानो, मंगळूर दियोसेसीच्या गवळी बापानो आनी निकटपूर्व गवळी बापानो, मानेस्तिनी श्रीमती फिलोमिना लोबो आनी ह्या बंगराळोत्सवाचो कन्व्हिनर श्रीमान MP नोरोण्णा, सेक्रेटरी श्रीमान जॉन E. डिसिल्वा आनी हांगासर वेदीचेर आसीन जाल्ल्या सर्व गण्य व्यक्तीनो मानेस्तानानो, गवळी परिशदेच्या सर्व संध्यानो आनी हांगासर जमलेल्या सर्व मानेस्तिनीनो, तुमकां म्हजे प्रणाम आनी बंगराळी उत्सवाचे शुभाशय. अपुरूपाच्या ह्या संभ्रमाक भाग घेवंक म्हाका आज तुमी अवकाश करून दिल्या खातीर तुमचा सर्वांचो हांव आभार मानतां. म्हाका आज दिल्लो विशय बदलून येवच्या प्रजाराजांत क्रिस्ती बावार्थाक साक्ष. Witness to Christian faith in the changing notion of democracy. विशय इल्लो लांब दिसता पूण ताचो सार इतलोच. आमच्या राजकीयाची आमच्या देशाची राजकीय वेवस्था आज इतल्या तीव्र गतीन बदलून आसा. ह्या परिस्थितींत आमी आमचें धर्म सांबाळून व्हरूंक आनी क्रिस्ताक परगट साक्ष दिवंक साध्य आसा गी म्हणल्या विशयांत म्हजे अभिप्राय तुमचे मदें वांटून घेवंक हांव आशेतां. कसो कानुनाचो आनीक राजकीयाचो विशय जाल्ल्यान कोंकणींत थोडे जोगते शब्द म्हणनातल्या वेळार इंग्लिशांत थोडे शब्द वापरतलो. तुमी तिके सुदारसून व्हर जाय. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसच्या प्रकार आमकां मंगळुरी क्रिस्तांवांक राजकीय म्हळ्यार तितकेशे एलर्जीक. आमी धर्मा विशयांत आमच्या पाद्रबा विशयांत कितलेंय उलयता पूण राजकीय आयलो म्हणटना कित्याक आमी फाटीं सरता. आमच्या देशांत आज कितें घडटा, ह्या देशांत आमकां क्रिस्तांवांक कितें स्थानमान आसा, आमचो धर्म सांबाळून व्हरूंक कितलें स्वातंत्र्य आसा, तो विशय आमकां सड्ड पडोवन वचोंक ना म्हणल्यार बरी आमी आसा. नीज जावन आमी पळोवंक गेल्यार हर एका दिसा एकान आतां
एका ना तर एका तरेचे कावजेनेन भिरांतेन असहायकतेन आनी अभद्रतेन आमी आज दीस काडची परिस्थिती उदेल्या म्हणून आज हांवें सांगल्यार तुमी सकडी ते ओपातल्यात. आमच्या क्रिस्मसाची नातालांची गितां ही कॅरल्स गायन करूंक जरी तरी आमी पुलिसांची भद्रती मागा जाय जाल्यार कितल्या मट्टाक आमकां ह्या देशांत स्वातंत्र्य आसा तें आमीच चिंतून पळयचें. दिसान दीस ह्या पेपरांनी टीव्हीचेर ह्या माध्यमाचेर येवची घडितां आमी व्हरून पळयल्यार आज आमचें क्रिस्ती आयडेंटिटी कितें म्हणटा आमी क्रिस्ती गुर्त तो माजोवन काडूंक बळदीक प्रयत्न चलता ते आमी हर एकल्यान मतीन दवरूंक जाय. आमची अस्मिताय, आमचें अस्तित्व, आमचे आचार विचार आज लेखाक नातल्या बरीच जाल्यात. वी आर नॉट ए फोर्स टू रेकन विथ. आमचो संको येवण्या त्या विशयांत आमकां कोणाकी पडोवन वचोंक ना. आनी एका कुशीन आमकां भारतीय क्रिस्तवांक आज सेकंड क्लास सिटीजन करचे प्रयत्न चालू आसल्यारय आमी मात्र कांयच पडोवन वचोंक ना म्हणल्यार बरी आसा. आमची परिस्थिती आतांची ही सोडून एक बरयणार तो युवाल नोवा हरारी ताच्या एका बुकांत 21 लेसन्स फॉर द 21st century म्हणल्यार एक अपुर्बायन सांगता. ताची उतरां अशीं आसात. द सिस्टम इज स्ट्रक्चर्ड इन सच अ वे that those who make no efforts to know can remain in blissful ignorance, and those who do make an effort will find it very difficult to discover the truth. म्हळ्यार आमकां कोणाक परिस्थितीची गंभीरता समजूंक नाका तांणी आमचे अज्ञानाचो सर्ग म्हणून मुंदासून तोशयत. पूण कोणाक परिस्थितीची गंभीराय समजूंक जाय आज नीज सत कितें म्हणलें ह्या वेवस्थेन सोदून काडूंक आमकां कश्ट जाल्यात. असल्या संदिग्ध परिस्थितींत आज आसा म्हणल्यार आमी हर एकल्यान आज वळखून घे जाय. आमी क्रिस्तांव, आमी हर एकलो चिंतांव आमी स्वतंत्र देशांत आसा. आमचें राष्ट्र जात्यातीत राष्ट्र. वी आर ए सेक्युलर नेशन. आमकां एक संविधान आसा. हें संविधान आमची हक्कां राखून व्हरता. आमकां धार्मीक स्वातंत्र्य आसा. आमचे धर्म आचरण करूंक, धर्म प्रचार करूंक आमकां हक्क आसा. आनी आमी अल्पसंख्याक जाल्ल्यान आमची भास, आमची संस्कृती उजार करचे हक्की आमकां आसा. हें आमचें चिंतप. पूण सारकें ही सर्व हक्कां संविधानांत आमकां पयलें तावणी आसात. पूण नीज हकीकत कितें? नीज वास्तविकता न्ही जाय की आमी पळोवंक गेल्यार ती दुसरीच. धर्म प्रसार करूंक संविधाना प्रकार आमकां अधिकार आसा तरी आज आमच्या विरोध बळदीक एक अपप्रसार, ए फॉल्स प्रोपगेंडा चलोवन आसा. आमी इस्कॉलां चलोवच्या निबान, आस्पत्रेनी सेवा करच्या निबान आमी अन्य जातीकांक मतांतर करचो दुरुद्देश मतीन दवरून काम करता म्हणलो फटकीरो अपवाद आमचेर आज तापून संविधानांत आमकां दिल्लीं हक्कां वोण घेवंक आज हर तरेचे प्रयत्न करत चलतेच आसा. आयल्या वार तुमी वाचूंक पुरो सुप्रीम कोर्टींत ह्या संबंदी एक अर्जी जाताना दुसऱ्या कोणेय न्ही नितीकर्ताच्या तोंडांतल्यान आयिल्लीं उतरां. वी विल एग्जामीन वेल्ड इंटेन्शन्स बिहायंड रिलिजियस कन्वर्शन्स थ्रू एल्युअरमेंट बाय ऑफरिंग फूड, मेडिसिन, ट्रीटमेंट. If you believe that a particular community needs help, you help it. It is charity. But the purpose of charity should not be conversion. नीतिकर्त सर्वोच्च न्यायालयाचो नीतिकार सांगता मतांतर करचो तुमचो गुप्त इरादो आपण सोदून काडटा. असल्यांचो विखाळ चिंताप हर एका भारतीयाच्या हर एका अन्यमत्याच्या मतींत आज भरला. ह्या अपप्रचारा फाटल्यान राजकीय फितुरी ह्या दुरुद्देश आसूंक पुरो. पूण असलें चिंताप असलो अपप्रचार आमी जोगत्या रितीन विरोध करिना तर संविधानान आमकां दिल्लीं हक्कां आमच्या हातांत सुकोवन वेचे दीस चड पाटी ना म्हणलें कोडू सत आमी सगळ्यांनी ओपपा जाय. असलेंच चिंताप
असलेंच राजांव क्रिस्ती धर्मा विरोध कशें काम करणं आसा तें दाखोवन तुमकां हांव 2 निदर्शनां दितां. आज आमी जमलोलो उद्देश तोच. एक पयलें निदर्शन अयोध्या तीर्प. हर एकल्याक तुमकां कळीत आशिल्लो विशय. कितलेशा शतमानां तावन उबी आशिल्ली बाबरी मस्जिद दिसा उजवाडाकच कोसलायतात. हें कृत्य समर्थन करूंक हिंदू पंगड आपल्या धार्मीक हक्क, आमी आज धार्मीक हक्क म्हणटा, ते हेच धार्मीक हक्कान हें कृत्य समर्थन करतात. तांचो वाद आमचो देव जल्माल्या जाग्यार आराधन करचें आमचें धार्मीक हक्क. आमच्या आराधनाच्या जाग्यार दुसऱ्या कोणेय एक कट्टोन बांदलां तें कोसलोवचें आमचें हक्क. एवशिल्यान मुस्लीम पंगडाचो वाद आमी आराधन करनाशिल्ल्या पवित्र जाग्यार नामाज करूंक अडखळ केल्ल्यान आमचें धर्मीक हक्क उल्लंघन जालां. दोनी पार्टी धर्मीक हक्क. आज आमी ह्याच धर्मीक हक्काच्या आदारार उलयता. सुप्रीम कोर्ट कितें म्हणटा? रायट टू वर्शीप एट द सायट वेर लॉर्ड रामा वॉज बॉर्न is essential ingredient of Hindu faith, whereas right to namaz is not an integral part of Islam. They can offer it anywhere. There is no violation of freedom of religion. या तीर्पांत तुम्ही सोमा पळोवंक गेल्यार जात्यतीत राष्ट्राच्या आडीक ह्या ताच्या पोंदा खंयच्या प्रिंसिपलांत हे जात्यतीत राष्ट्र बांदून हाडलां. 10th प्रिंसिपल ह्या तीर्पांत तांणी आळवायसलां. कशें? जात्यतीत राष्ट्र म्हळ्यार कितें? जात्यतीत म्हळ्यार हर एक धर्माक एका स्तरान चलचें. एका धर्माक आनी एका धर्माच्या वयर प्रिफरन्स ना. तशें जाल्यार अल्पसंख्याकांक तुवें हक्क दिल्ल्या बरी. गिव इक्वल प्रोटेक्शन टू द हिंदू रिलीजन. तें प्रिंसिपल हें काम करनासा. आनी एकाच तीर्पान आमी पळोवंक गेल्यार एकाच मारान अल्पसंख्याकांच्या हक्कांक आनी बहुसंख्याकांच्या हक्कांक एकत्वपणी समकन सोडले. येदोळ पर्यंत अल्पसंख्याकांक धर्मीक हक्क संरक्षण करूंक आसचें संविधानीक हक्क आज तेंचो हक्क तांच्या हातांत एक अस्त्र जावन पावलां. ही बदलावण आमच्या प्रजाराजान जावची बदलावण फाटल्या 10-20 वर्सां जावन चलोवन आसची बदलावण. असल्या कानुनाद्वारे आज आमचें मूळ हक्कांचें स्वरूपच बदललां. हाकात लगती आनी एक तीर्प आसा. आचोर्नी मारेकार 1996 इसवेंत एक रमेश यशवंत प्रभू म्हणल्या एका केसींत चुनावा वेळार शिवसेनेचो अभ्यर्थी हिंदू धर्म मुखार घालून वोट मागोवंक करतात. आमी हिंदू धर्माच्या रक्षणा खातीर चुनाव झुजता. आमकां मुस्लिम वोटांची गरज ना. हो देश हिंदुवांचो आनी मुखारी तो हिंदू देश जावन आसतलो. कानुना प्रकार जरी कोणी उमेदवार धर्माच्या आदारार वोट मागता तो कानुनांत एक अपराध मात्र न्ही, ताचें कॅन्डिडेचर्स रद्द जाता. पूण हो मुद्दो सुप्रीम कोर्टाक येताना सुप्रीम कोर्ट हिंदू म्हणल्या शब्दाक तो शब्द वियरसून आनी संविधानांत दिल्ल्या हक्काच्या विशयांत दुसऱ्यांचे व्याख्यान दिता. आनी हें तीर्प अल्पसंख्याकांक प्रत्येक जावन क्रिस्तांवांक मारेकार जावंक पावलां. ह्या तीर्पांत सुप्रीम कोर्ट सांगता नो प्रिसायज मिनींग कॅन बी एस्क्रायब्ड टू द टर्म्स हिंदू, हिंदुत्वा अँड हिंदुइजम अँड नो मिनींग इन द एब्स्ट्रॅक्ट कॅन कन्फाइन इट टू द नॅरो लिमिट्स ऑफ रिलीजन एलोन एक्सक्लुडिंग द कंटेंट ऑफ इंडियन कल्चर अँड हेरिटेज. म्हळ्यार हिंदू, हिंदुत्व, हिंदुइजम हाका धर्माची परिधी ना. हाका कल्चर, संस्कृती आनी हेरिटेज पुर्वतावन जल्मावन आयिल्ली ह्याच आदारार एक धर्म बांदून हाडलां. तें व्याख्यान दिता. हिंदुत्व इज रिलेटेड टू द वे ऑफ लायफ. हिंदुत्व म्हळ्यार ती जिवनाची साल ऑफ द पीपल ऑफ दीस सबकॉन्टिनेंट. द वर्ड आनी हांगासर येता द वर्ड हिंदुत्व इज यूज्ड and understood as a synonym of Indianization. हिंदुत्व म्हळ्यार इंडियननेस, इंडियनायझेशन. मागीरची उतरां आमी निजावन अर्थ करून गेल्यार आज आमची परिस्थिती कित्याक उपजाल्या ह्या आदारार आसा. RSSचे राजावी तेंच कितें सांगचें? इंडियनायझेशन म्हळ्यार कितें?
development of uniform culture by obliterating the differences between all the cultures coexisting in the society. हिंदुत्व म्हळ्यार तांचें कल्चर आनीक इंडियनायझेशन म्हळ्यार इंडियन म्हळ्यारय तेचो आनीक तें इंडियनायझेशन म्हळ्यार कितें ह्या उरिल्ल्या ह्या देशांत आसचे सगळी संस्कृती ती अळवून ती संस्कृती मातृता करचें तें हिंदुइजम. हें व्याख्यान सुप्रीम कोर्टान दिल्लो हाच्या फाटल्यान कितें तें सिद्धांत आसा ते आमी नेनाव. पूण आज हिंदू आनी भारती ह्या तिरपा धर्मान ह्या चिंतपा धर्मान आज हिंदू आनी भारती म्हणलें एकच. आज आमी चिंता आमची परिस्थिती कित्याक जाल्या आज हांगासर आसा मुळात. त्या देखून आज आमी भारती म्हणा जायतर आमी हिंदू संस्कृती हिंदू रिती रिवाजी आनी हिंदू जिवनाची साल पाळी जाय. देखून 2 दिसांक हेपटी आमकां उडास करनंत आसतात. एवरी पर्सन लिव्हिंग इन इंडिया इज ए हिंदू. आनी जरी तरी आमी तें न्हय म्हणटा आमी राष्ट्रविरोधी जाता अँटी नॅशनल जाता. आमचे विरोध UAPA NIA कितें तरी केस चलतात. आमी हिंदू रिती रिवाजी पाळिना जाल्यार आमी परके वी आर आउटसायडर्स. आमी भायले मनीस जाता. आमी आमची संविधानाची हक्क मागा जाय तर आमी ह्या तिरपा प्रकार आमी सगळ्यांनी हिंदू धर्म स्विकार करी जाय. त्याच देखून आज मतांतर निषेध कानून आयला आनी तें कानून कितें सांगता तूं एकलो एका धर्मांत रावन आनी एका धर्माक मतांतर जाल्यार तें साध्य ना तें मतांतर. पूण दुसऱ्या धर्माचो हिंदू धर्माक मतांतर जाल्यार तें मतांतर न्हय तें घर वापसी. म्हळ्यार आमचे सगळ्यांचे पूर्व धर्म हेंच आमचे पूर्व कल्चर. सी वो ही सन्निवेश ही परिस्थिती आज राजकीय क्षेत्रांत उब जाल्या ती आमी हर एकल्या आमी बरोवन पळय जाय. आमकां आतां आमचे मुखार उबे आसचे सवाल म्हळ्यार असल्या परिस्थितींत आमी एक क्रिस्ती बावडतांक साक्ष दिवंक साध्य आसा गे. म्हळ्यार सगळें व्याख्यान अशें आसा आनी आमी हांगासर मेळून क्रिस्ती बावडतांक आमी साक्ष दिवंक साध्य आसा गे. पळयतना तशें दिसता साध्य ना म्हणल्यार बरें. पूण हांव सांगता आज म्हजे प्रकार खंडीत साध्य आसा. जरी तरी आयच्या ह्या परिस्थितींत आमी आमच्या धर्माक ह्या क्रिस्ती धर्माक साक्ष दिना वेळ उतरतना आमी सगळ्यांनी सुरसुराचे पडात. साक्ष दिवची म्हळ्यार कितें आमच्या कोर्तीन ती साक्ष दिसतात. कोर्तीन चढाव साक्ष ती दिवची. साक्ष दिवची म्हळ्यार घालें आमच्या दोळ्या मुखार खंयचें एक घडीत घडल्यार तें हांवें कशें पळयलां तें हांवें कशें आयकलां आनी तें कशें म्हाका भोगलां ह्या विशयांत हांवें परगट 4 जाणां मुखार प्रमाण करून कोर्तीन साक्ष दिवची. ताका साक्ष दिवची म्हणटात. परगट ही साक्ष हांवें पळयल्लो विशय तें सत तें हांवें वचून घरा म्हज्या बायल्या कडच्यान सांगल्यार ती साक्ष जायना तो गुट. आनी हांवें ही साक्ष खाली स्वता खातीर दियेत म्हळ्यार हांवें कितें पळयलां कितें आयकलां कितें भोगलां तें सत हांवें फटकेरी साक्ष दिवंक जायना. आमच्या क्रिस्ती धर्माची साक्ष दिवचें म्हळ्यार तेंच जे म्हजें धर्म म्हाका कितें सांगता म्हज्या धर्मांत हांवें कितें पळयलां हांवें कितें भोगलां तें हांवें दुसऱ्या कडेन सांगा जाय. हांवें म्हज्या घरा रावन गुठान हांवें सांगल्यार हांवें फटकिरो ताका प्रसार केल्यार तो साक्ष जायना. हें आमी हर एकल्यान आमी समजा जाय. आनी आयच्या दिसा जरी तरी आमच्या क्रिस्तांव धर्म असली परिस्थिती आमच्या कोणें आमच्या मनादी कार्दिनाल बापानी सांगल्या बरी आमच्या पुर्वजांची परिस्थिती पळयल्यार हाचे वरनी पाड आसतली. आमच्या मलगड्यांनी साक्ष दिवना गे आनी असली साक्ष आजय दितात. आमचो आर्च बिशप धैर्यान आज ह्या परिस्थितीन ती साक्ष दिता. हर एक आमी पळयलें आसता दुसऱ्या दिना म्हूण सांगना पूण धैर्यान माध्यमाचो उपयोग करून तो आज साक्ष दिता. पूण बेजाराची संगत म्हळ्यार आज तासो ताळो ह्या आरण्यांत बॉमरच्या आमच्या जुवा मप्तिसाच्या आरण्यांत बॉमरच्या व्यक्तीचो एकसुरो ताळो जाला. आमी सगळ्यांनी ताच्या ताळ्याक संघटन बोध जे आशिल्ले हर एका देशाच्यांनी हर एका बिस्पांनी हर एकल्या आमच्या लायक मुखेल्यांनी त्या ताळ्याक आमी सांगता मेळा जाय आसतलें. आमचे संघटीत पण पळया तुमी आज कितले अपूर्वयन आज आमी हांगासर एक योजन मांडून हाडलां हें कार्य. आमच्या कडेन संघटनाचो कांय अभाव ना तें आमी पळयत. पूण असली परिस्थिती येताना एका व्यक्तीक आमी सोडचें न्हय. तुमी बळ्या दुसऱ्या धर्मांत कोणूय एकलो थंयता एक विशय सांगता
तो तांचो सत आसूं दी नीत आसूं दी सगळ्या गांवांत हर एका हळड्यान मुसोरी तोच विशय काणयोन मतांतर लव जिहाद तेंच काणयोन ताच्या फाटल्यान पळयना. पूण आमी हे विशय आज मतीन दवरी जाय. हांवें तुमकां सांगल्या प्रकार साक्ष दिवची म्हळ्यार सताक साक्ष दिवची. विशय ह्या आईन हो हांवें म्हणचें जाल्यार हो आतां आईन वेळ आनी ह्या वेळार दीस इज एन आवर टू मास्टर करेज टू स्पीक ट्रूथ टू दी ऑथॉरिटी. आय थिंक तो आमचो बिसायब करता. ताका आमी पाठिंबो दी जाय. हर एक आमच्या देशांत हर एका गोवळी परिशदेंत ह्या दिशेन आमी मुखार वचूं जाय म्हणून आज हांव सगळ्या मुखार आज एक विनंती करता. आनी एका कुशीन आमच्या मदें कितलेशे दोतोर कितलेशे शिकपी आसात. हर एक आमच्या मदें पाद्राब 9-10 वर्सां शिकतात हर एकलो दोतोर. पूण आज असली परिस्थिती येताना आमचे चरित्र बदलूंचे प्रयत्न चलता. कोणें मुखार येशें आमी चिंतूंक पुरो. आज हो वस्तू उलयता वो कितलो मुखार गेला गे म्हणून. आतांच्या परिस्थितींत हांवें सांगचें संघटीत तरान आमी मुखार येवची गरज आसा. हांवें ह्या सगळ्या आमची आज परिस्थितीची विवरसून सांगली. आज आमचें तकली गट आसा म्हणून आमी पत्राक पटूंक जायना. आमी संघटीत तरान परिस्थिती समजोवन मुखलें येवजन घाली जाय पडटा. तो विशय तें येवजन हर एक आमच्या देशाचें अंतर हर एका फिरगेचें अंतर आमी करी जाय म्हणल्यार इराद्यान हाच्या फाटल्यान आसची चलची ही वेवस्थेच्या विशयांत हांवें आज तुमकां थोडी माहिती दिवची. तितलेच आमी खंडीत जावन आमच्यो बिसायबान सांगल्या बरी हर एका देशाचींत मुखेलपण वचूंची मेल फंक्त दिवची आमची देशाच आसा. आयच्या दिसा आज ह्या बंगराळ्यो उत्सवा दिसा आमच्या मिसावाक आज आमी बुन्याद घालूंक हेंच प्रेरण जावं दी म्हणून उलोवन म्हजी 2 उतरां आखेर करता. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. Thank you, sir, for reminding us to give witness for Christian faith in the changing notion of democracy in our present time. It is time now to release our Golden Jubilee souvenir, Ekta Rachi Bhangrali Meta. May I now call upon His Grace, Archbishop Peter Machado, to release the souvenir. The editor of this souvenir is Reverend Father Rupesh Martha. The members of the editorial team are Mr. Francis Dikuna Mulki, Mr. Richard Alvarez Kulshekar, Sister Celine Vas BS, Mrs. Lavi Ganjimat, Mr. Arun Fernandez Siddakatte, Mr. Santu Umzur, Mr. Wilfred Padil. The book will soon be ready for all of us. This is not just a souvenir, but a thorough documentation of facts, figures, and important information on the Catholic community of Mangalore and its achievements and contribution in various fields. This is a rare piece of work worth looking forward to. Thank you, Your Grace. Dear brothers and sisters in Christ, His Grace Archbishop Machado will now speak to us on the topic called to be the prophets in today's society. Aicha Samajent Pravadi Zaunchak Apone. Bhomanadik Cardinal His Eminence Cardinal Philip Neri Ferrao कोंकणी भाशेंत His Eminence कशें म्हणटा म्हूण म्हाका हांव नेना. Your Excellency Bishop Peter Paul Solana, our Bishop of Mangalore, His Excellency Bishop Aloysius Paul de Souza, the Emeritus Bishop of Mangalore, Mr. Michael Dikuna,
the learned judge, Mrs. Philomena Lobo, who is the resource person today, Mr. Norona, MP Norona, the convener, Mr. Paul, Mr. John De Silva, the secretary, वेदीचेर हजर असल्या मानेस्तानो, आमच्या मंगळूर DCCच्या परिशदाच्या ह्या भांगरोत्सव वर्सांत हजर असल्या समेस्त सदस्यांनो, म्हज्या मगाच्या भाव भयणींनो, वेदीचेर हजर असल्या बिस साहेबांचो म्हाका थोडो संबंध आसा. बिशप पीटर पॉल सल्लाना, म्हजें नांव पीटर, ते पीटर पॉल. आजकालचे राजकीय भाशेंत ते डबल इंजीन, हांव सिंगल इंजीन म्हणयेत. आमचो कार्दिनाल साहेब फिलिप नेरी फेर्रांव, तांचें पात्रोन फेस्त फिलिप नेरी, सेंट फिलिप नेरी, मे 26 तारीखेर, आनी त्या तारीखेचेर हांव जल्मल्लो. बिशप पीटर पॉल एक बापूय कसो, हांव ल्हान याजक आसतना म्हाकाय तांची मार्गदर्शन दिल्लें आसा, आनी आज हांव प्रणाम तांकां करतां. आनी तशेंच म्हाका दिसता आज तुमकां समेस्तांक हांवें सभास पळोवंक जाय, कित्याक ही 50 वर्सांची यात्रा तुमी सांगाता केल्लें आसा. जें कितें बिशप बेझिल डिसूजा आमच्या वातिकन महासभेंत आयकल्लें, तांणी देखलें, ताणें समजणलें, ह्या दिसांत पयलेच फावटी भारत देशांत ह्या गवळीक परिशदेंत तांणी सुरू केल्लें, ताणें घातली ती बी म्हणयेत. बिशप अलोशियस पॉल तांणी तें रूख जायशें केलें, आनी आज म्हाका दिसता बिशप पीटर पॉल ताचें फळ आज खातीच आसा. आनी ते देखून तुमकां समेस्तांक सभासके दिता, कित्याक चड मट्टाचेर हो लायकांचो सभा. आमचे याजक, आमचे बीस साहेब, आमच्या वडील आसात, पूण तांचे कितें चड म्हणयेत तुमी लायकांनी ही इगर्ज मात चलोवन हाडली आसा. आज म्हाका दिल्लो विशय जावन आसा, कॉल टू बी प्रॉफिट्स इन टुडे सोसायटी. आमच्या समाजांत प्रवादी जावंचेक आपोवणें. प्रवादी म्हणलें शब्द भिरांकूळ जावन आसा. आतांच आमच्या मानेस्त मिस्टर मायकल डिकोना, जस्टिस मायकल डिकोनान एक प्रवादपण कशें आनी कितें, आनी आजकालच्या दिसांत भारत देशांत प्रवाद जावचें, मोरूंक तयार जावचें, मोरूंक तयार जावचें. कित्याक आयचो विशय देवाचो विशय, आनी एका एकान देव आमच्या हातींत तो दिवन आसा. म्हाका 4 विशय सांगूंक आसात. ह्या 4 दृश्टेंत, 4 विशयांत, ह्या 4 वटेन हांव प्रवादपण पळयतां. पयले सुवातेर वयल्यान, दुसरें भोंवतणी, तिसरें आमच्या सकल आसले ते विशय, आनी चवथें आमकां म्हणयेत सर्वय विशयांत आमचें अंतरंग कितें करता तें. पयले सुवातेर पयलें वयलें उंचलें आमी म्हणटा, देवा थान आमी स्विकार करची कुरपा. कित्याक आज क्रिस्तांवपण न्हय आमकां एक व्हडपण, न्हय आमकां एक दिवची आमकां अंतस्त, पूण खालतेपणाची कुरपा जावन आसा. आज मंगळूर DCCंतल्या वयरींक तरी आसा, जावं बरो कितल्या बीस साहेबांचो, कितल्या याजकांचो, कितल्या आमच्या सिस्टर्स आनी वडिलांचो आमी आज सोडले आसा. भावार्थ जावन आसा एक दिवो. हो दिवो आमी दुसऱ्यांक दिता आसतना खंयच्याय लेखान उणो जायना, आनी उणें जावंक नजो.
आज जावंक पुरो आमी विचारूंक जाय, आमची 50 वर्सां जाल्लीं, मुखार कितें? कोण एकलो फोटोग्राफर 100 वर्सां जाल्ल्या एका म्हातारा लागीं, एका जाणट्या मनशा लागीं फोटो काडूंक गेल्लो खंय. फोटो बऱ्या भशेन काडलो, सगळ्याच वटेन करून काडलो आनी सांगलें, अंकल नायस फोटोज. पूण येवच्या वर्साक हांव येवूं म्हणलें. त्या म्हातारेन त्या जाणट्या मनशान सांगलें खंय, येवच्या वर्साक हांव आसतलों पूण तूं आसतलोय म्हणून. ते देखून 50 वर्सां तुमी केल्लीं आसात, पूण आज मुखार कितें? पयले सुवातेर उंचल्यान आमी पळोवचें. देवाची कृपा. आज एक ल्हान विशय हांव सांगता आमच्या ओरिसांत खंडमालुश्यांत. ह्या म्हयन्याच्या ह्या वर्साच्या ऑगस्ट 10 तारखेर तांची 10 वर्सां भरलीं. जेन्ना म्हणयेत 10 वर्सां फाटीं भिरांकूळ एका परिस्थितींत तांच्या घरां सुमार 3000 घरां लासलीं, 300 घरां लासून उडयलीं आनी सुमार 60 लोक तांचे आमी क्रिस्तांव म्हूण सांगून वावरता खातीर तांणी आज तांचो जीव दिलो. हेंचें चरित्र पळोवंक गेल्यारच 1 generation क्रिश्चन्स, 2 generations क्रिश्चन्स. आज हांव 400 वर्सां जावन आमची चरित्र आसा म्हूण जावंक पुरो आमी सांगयेत. पूण आमची भावार्थाची साक्ष कितें जावन आसा? आज मिस्टर डेकुनानी सांगल्या भशेनच आमची साक्ष कितें जावन आसा? Are we scared to share our faith? Are we scared to proclaim our faith? आतांचलच्या संभाशणेंत, आमच्या कोर्ट संभाशणेंत आमी आयकता आर्टिकल नंबर 25 प्रकार कोण एकलो आमकां सांगते आसा. हे आर्टिकल यू कॅन प्रीच, यू कॅन प्रोक्लेम, यू कॅन प्रोपगेट, बट नॉट कन्वर्ट. हेजो अर्थ कितें? कॉन्ट्रडिक्शन. आज तूं म्हाका बाजारांत वचून ते ॲपल्स बरे भशेन पळय, तांचो फोटो काड, मात खाय नाका म्हणटा, म्हाका खाय नाका म्हणटा. आज आमी आयकून आसा जावंक पुरो आमची प्रभातपण जावन आसा. आज आयचो काल जावन आसा, आमचो आगमनाचो काल, आदवेंत काल, सांजुआंव बावतिस्त तो ताळो जावंक पुरो. आमच्या अरण्यांत बोमोरचो तो आमचो रेखलाचो ताळो, भावाचो ताळो जावंक जाय. दुसऱ्या विशयांत आमच्या भोंवतणी जावच्या विशयांत आमी क्रिस्तांव एकसूरपणांत आमी क्रिस्तांव म्हणयेत की आमी सगल्यांक बराबर व्हरूंक जाय. आमचे मदें गरीब आसात, आमचे मदें अनभावार्थी आसात, आमचे मदें जावंक पुरो गरजेवंत आसात. आज पापसाय फ्रांसीस आमकां म्हणटा, गो टू द पेरिफरी, गो टू द पेरिफरी. ह्या पट्टणांत, ह्या शहरांत तुमी रावन कांयच करूंक जायना. जेजू क्रिस्त जिवन जाल्ल्या वेळाचेर तांच्या आपोस्तलांक तो आयज बडो म्हणटा, गो टू गॅलिली, गो टू गॅलिली. गॅलिलीक वच, कित्याक थंयसर माशली आसात, थंयसर गरीब आसात, थंयसर बोट आसात. जेरुसलेमांत उडान तस्त आसा, ते थंयच पुरो. आज जावंक पुरो आमचे भोंवतणी आमी पळोवंक जाय. आमचे जायते गरीब लोक आसात, आमचे जायते दलीत क्रिस्तांव आसात. तांकांय सिरसून घेवचें आमी तयार आसा आमचे भोंवतणी. तिसरें आमी म्हणयेत, आमचे मदें आसलेल्या त्या गरजेवंतां भितरच आमचेच क्रिस्तांव गरजेवंत, आमचे क्रिस्तांव गरजेवंत. तितलेंच न्हय, आमचे हेर जातींक आज सरकार आमकां तूं इस्कॉलांत फ्री दिवन घेवन जावंक पुरो क्रिस्तांव करता म्हण अपवाद करता जाल्यारच हांव चड बाकीचे अक्रिस्तांव लोकांक हांव जावंक पुरो आमची चॅरिटी, आमचे देणी दिता. कित्याक आमी अंतस्करणांत आमी कोणाकीच वायट करूंक ना, कोणाकीच अन्याय करना. आनी ते देखून भोंवतणी आसल्या सकल मठाक आसल्या लोकांक आमी वयर काडचेक प्रयत्न करया. आनी निमाणें जावन आसा आमचें अंतस्करण. आमचे क्रिस्तांव एक धर्म, एक देव, एक कुरीस, एक बाप्तिस्म. हें जावंक पुरो आमच्या उतरांत आनी शर्मावांत मात्र न्हय, पूण आमचे मदें एकवट आसूंक जाय. कितले मटार आमचे क्रिस्तांव मदें आमकां एकवट आसा. बाकीच्या धर्मांचे आमी पळयलेच तांकां कांयच नाका, तांकां कांयच विशय नाका. आज एक आमच्या समुदायांत, आमच्या दुसऱ्या समुदायांत लोकांक वोट घाल म्हणटा आसतना ते तोंड बी दाखयनात. जावंक पुरो एक बुरका घालन, एक तोंडाची वस्तूर घालून दितात, हेका वोट घालात म्हणून सगळे लोक वोट घालतात.
मागीर वोट घालतरी आमी तेजें पयलें काडून तो कोण म्हूण आमी पळयत. पूण आमच्या क्रिस्तांव मदें आमचे मदें एकवट ना. आमच्या क्रिस्तांवांक आज जावंक पुरो आमी सकयल दवरचें, सकयल हाडचें, सकयल व्हरचें आमकां बाकीचे न्हय, आमचेच जावन आसात. आनी ते देखून आज क्रिस्तांवपण म्हळ्यार आमी एक साक्ष आज आमच्या कार्डिनलान सांगले भशेन युनायटेड सर्वीस. पयलें आमी युनायटेड आसूंक जाय, आमचे मदें एकवट आसूंक जाय. आनी एकवट खंयचे वाटेन जर तरीच आमीच कारण जावन आसा जावंक पुरो. डिसयुनिटी इज द बिगस्ट स्कॅन्डल ऑफ क्रिश्चियनिटी. आज आमच्या क्रिस्तांवपणांत एकवट ना देखून जावंक पुरो. आमकां सुमार इतले वस्तू, सुमार इतले विशयांत आनी सुमार इतले लोक आमी क्रिस्तांव करून कांयच उपयोग ना. They don't even bother about it. Other people are problem, but Christians are no problem because Christians are always not united. आनी हें आमी पदे पदे दाखोवन आसा. ते देखून जावंक पुरो. आज कालच्या दिसांत आज पाप साहेबान आमकां सूत्र दिल्लें आसा. कार्डिनल फिलीप नेरीन सांगले भशेन ते सिनड ही जावन आसा आमची मुखली वाट. येदोळ म्हणसर जर तरी आमी करूंक जावंक ना, जावंक पुरो ह्या सिनोडाच्या अर्थांत. ह्या सिनोडाचे अर्थ जावन आसा आजकालची मुखार चलची वाट लोकांची वाट जावन आसा. आज आमी सांगचें वोट न्हय पूण लोकांचें आयकुचें वोट जावन आसा. आज आमी जावंक पुरो सभेंत आमी आमचें मिटींग करचें वोट न्हय पूण लोकां मदें बसून एक जावचें तें जावन आसा आज सिनोडाची वाट. आनी ते देखून ह्या वाटेन चलचें तुमी ल्हान प्रमाणाचेर तुमच्या बेस साहेबाच्या, तुमच्या वडिलांच्या मार्गदर्शना खाल तुमी सुरू केल्ली ही वाट मुनवरसूं दी. आनी आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या काळजांत आमच्या भावात परगट करचे खातीरच, गरिबांक आमी वयर करचे खातीरच, सर्वय लोकांक आनी सरकर्ण परजातीचेंक आमचे बरेपणाची कामां आमी परसळ करचें. आनी तशेंच आमचे मदीं एकवट दाखोवन ह्या आमचे परिशद अर्थबरी जावन आसा म्हणून सगल्यांक दाखोवचें अस्वसी केल्ल्यांक हांव तुमकां समेस्तांक सभासकी पाठयतां. देव बरें करूं. आर्चबिस्पणो, तुमची खुशाल पूण विशाल उतरां पवित्र पुस्तकाच्या प्रावाद्या भशेन आमची काळजां शिंदूंक लागलीं, मनां बांदूंक लागलीं. श्रीमती फिलोमिना लोबो शिक्षण क्षेत्रांत नांव वेल्ली कोंकणी कॅथोलीक समुदायाची स्त्री. वेदिरस्सो आदलो शासक J.R. लोबो हांची पतीन. आपल्या वावराच्या मोलादीक अणभवान आमचो समुदाय तालेंतवंत वय पूण समाजींत कितलो शातिवंत हे विशीं आमचे लागीं आतां उलयतले. President of the function, His Excellency Bishop Peter Paul Saldana, Chief Guest of the program, His Eminence Cardinal Ferraro, His Grace Archbishop Peter Machado, His Excellence Bishop Aloysius Paul de Souza, Honorable Retired Justice Michael Dicona, DPC Secretary Mr. John De Silva, Convener Mr. M.P. Noronha, and all the dignitaries on the dais and off the dais. हांवें काल्याक सांगलें म्हळ्यार इतलें बरें करना आमी आमच्या कोंकणीन म्हाका सांगूंक येना म्हणून इंग्लिशान सांगलें. ते हिज एक्सलन्स एमिनन्स हें पुरा म्हाका इल्लें कश्ट जालें. तशें जाल्यान अशें बरोवन हाडलें हांवें. मोगाचें न्हू. खंयची समुदाय आमी प्रोग्रेस जायचे जाल्यार त्या समुदायाच्या सांद्यांनी संतोशान शांतीन जियेचे. तशें जायचे जाल्यार थोडे सांगती आमकां गरजेचे मोग जायचे, मायपास जायचे, कुटुंब, आर्थीक भद्रती, शिक्षण, सतानितीन जियोवचे, बरी भलायकी अशें आमची पट्टी सोडून येता. आमचे मंगळुरी क्रिस्तांव चरित्र सांगता आतांच्या बुदवंत काय तांच्या ताल्यांता खातीर सगळ्या संवसारार फामाद जाल्यात म्हूण आमकां कळीत आसा. आमच्या पुर्वजांची चरित्र आमी देखल्यार तांणी तांची मुळावी संस्कृती आशिल्ल्या गोंयांत हांव क्रिस्ताक आपणावन मिशनरी आनी पोर्तुगीजांच्या इन्क्विजिशनच्या वेळार धगधोणी सोसूंक जायनासतना पोळण आमच्या ह्या मंगळुराक येवन पावले म्हूण सांगता. हांगाच्या मूळ लोकांनी तांकां क्रमेण आपणायजेस पडल्या. कित्याक म्हळ्यार आमचो क्रिस्तांव लोक भोळो जाल्यारय मोगाळी आनी कश्टी
आनी भोव तालंतवंत जावन आशिल्ले. ह्या गुणांनी हांगा ल्हान मट्टार कृषी येतावन कृषी भूंय काडून थंय तावन सुरू जाल्ले ल्हान ल्हान बिझनेस वेपार गोरवां पोसचें सगळी संबंद आसचे कामां करच्यांत हुशारगाय दाखोवन मंगळुरांत कायम वस्ती करूंक लागल्या. जाल्यार टिप्पूच्या काळार हजारांनी लोकांनी तांचो जीव होगडायलो जाल्यार आमकां आनी एक देणें आहलें, धैर्य. मंगळुरी क्रिस्तांवांक धैर्य आहलें जाल्यार आज म्हणशेर थीर रावन आपल्या समर्थी वाडोवंक शकले. हे सर कारण तांचो दृढ निर्धार धैर्यानी आमच्या इगर्जांनी दिल्ल्यो तरबेती सपोर्ट आनी मार्गदर्शन आनी फावो तें शिक्षण जावन आसा. मंगळुरी कोंकणी क्रिस्तांव समुदाय एक तालंतवंत समुदाय म्हणच्यान कांय दुबाव ना. कित्याक म्हळ्यार मुख्य जावन आमचो चडावत लोक शिकपी. आमी पळयल्यार आमी ल्हान आसतना आनी पुरो पळयल्यार चडावत टिचरां पुरो आमचे क्रिस्तांव टिचरां आहले. कित्याक म्हळ्यार शिकपी ते दळत शिकपाक भारी मोल दिलें आमच्या पुर्वजांनी आनी इगर्जांनी इस्कालां प्रारंभ केली. शिक्षणाक बहुत म्हत्व दिल्ल्यान आमचो लोक पुरो शिकपी जालो. आमचो लोक पळोवंक जिवांत घटमूट आनी सोबिती आनी भलायकेवंत आनी कश्टी. आमच्या लोकांक शिक्षण मेळिल्ल्या वरवीं विविध विशयां सांगती इंग्लीश भासी उत्तम रितीर उलोवंक शिकोवन विविध हुद्द्यांकी पात्र जाले. शिक्षणाच्या क्रांती वरवीं आमची भुरगीं आतां पळयल्या बरी दाक्तेर इंजिनियर शिक्षण नर्सिंग CA बँकिंग अले पुरा हुद्द्यांनी वकील न्यायाधीश आनी विविध सरकारी हुद्द्यांनी भरती जावन आमकां सेवा दिवंक लागले. आमकां भोव ही पुरा पळयतना आमकां भोव संतोश भोगता. इतलें आमी सांगता आसतना एक लेकार आमचें तें मस्तू उणेपणी पळयत आसा. तें खंयचें म्हळ्यार खंय उणेपण आसा. आतां इतलें आतां पुरो सांगलें आमचीं भुरगीं तशीं आसात तशीं आसात आमच्यान शिक्षण आसा म्हूण सांगतना खंय उणेपण दिसून येता. हें खंयचें म्हळ्यार आमच्या मदल्या थोड्या प्रभावी क्षेत्रांत आमी नात. ह्या भोव उणें मापान आसा. ताचे इल्लें रेफरन्स ऑलरेडी दिलां पयल्या उलयल्यान. खंयचें हें प्रभावी क्षेत्र म्हळ्यार एक पत्रिकोद्यमांत आमचे चड आनी चड आमचे आसले जाल्यार आज सगळे पत्रिकोद्यमांत आज इतले पुरो सांगलें हिंदुइजमा विशयांत आनी उरल्या जाती विशयांत आमचे कन्वर्शना विशयान सांगलें. कन्वर्शन करचें या कन्वर्शन जावचें या सुप्रीम कोर्टान तरी एक जजमेंट दितना ताच्या विशयांत ताका विश्लेशण करून बरोवचें आमचे कितले जाण आसात. कितल्या जाणांक धैर्य आसा बरोवंक आसल्यारय कितल्या जाणांक धैर्य आसा. जर्नलिजम क्षेत्रांत आमकां भोव उणें दिसून येतात. बरोवपी इंग्लीश कन्नडा कादंबरीकार फिल्म करतले तांचे आमच्या समुदायाक अनुकूल जावचे बरी ह्या समुदायाक कसले अन्याय जाल्ले ते जाल्यार ताचे विरोध कसले अशें करतले आसात गे. सरकारी क्षेत्रांत आडळीत क्षेत्रांत IAS कितले IAS आसात आमच्या हातूंत ह्या आमकां उडास येता. कोणी सांगयेत गे. भोवशे एकत लोबो प्रभू IAS जाल्लो म्हणून सांगतले. भोवशे ताच्या मागीर एक IAS आमच्या मदें आहलें म्हाका गोतून आसल्यार तुमी करेक्ट करियेत. IAS डेप्टी कमिशनर जावन हांगा सेवा दिल्ली. डायरेक्ट सिलेक्शन जावचें IAS IPS KS द्वारे सरकारी क्षेत्रांत विंचोवन आडळीत क्षेत्रांत येवचे भारी उणें जाल्यात. राजकीय क्षेत्रांत प्रभावी व्यक्ती भोव उणे आसात. समाजाच्या विविध स्तरांनी संगीत खेळांत विज्ञानी कितले आसात आमचे. उंचल्या शिकपा क्षेत्रांत आमच्या लोकांचो संख्यो उणो जाला जाल्यार आमचें मेतेरपण भोव उणेपण दिसता. आमी पुरो सांगतना इतलें सांगतना आमचो जोड कितले आसा बा इतले पर्सेंटेज उणें पर्सेंटेज आसचें न्ही. तशें जाल्यार उणें जाल्यार व्हड न्ही म्हूण आमी चिंतचें जाल्यार तें वाजबी म्हूण म्हाका दिसना. आमचें मेतेरपण दाखोवंक जावना म्हणून आमी आमचे जण उणें आसात म्हणचें हें रॉंग. संख्याक आनी साधनाक आमी ताळ घालचे सामान्य. कित्याक म्हळ्यार पयलें सांगलें आमी आमच्यांक शिक्षण पयलें म्हणलें आमच्या
क्रिस्तांव समुदायाक शिक्षणाचें एक देणें पयल्यांच आमकां मेळ्ळें. आमचो लोक बुदवंत आलो, धैर्यादीक आलो. ते दळच्या लोकांक टिप्पू सुलतानाक समेत विरोध सुनू ताच्या मुखार रावून आमची एक समर्थता आज हांगा आसा म्हण जाल्यार आमचे थंय आसले ते दळाचे धैर्य खंय आसा. आमी ल्हान इल्लीशीं जाणां आसा, आमी कालें करयत, आमी मायनॉरिटी रायट समेत आमचे कले जाय जे ते काणूंक समेत आमी मुखार वचनातले एका स्थितीर आसा. आमच्या देशांत पार्सींक पळयात कितले जाण आसात, कितले पर्संटेज आसा. ते पर्संटेजांनी हांवें हांगा लेख करूं जाल्यार बारी ल्हान कम्युनिटी, भोवशे ते इराकांतावन आयिल्ले, आमच्या देशाचेय न्हय जाल्यार इंडस्ट्रियल क्षेत्रांत तांणी केल्लें साधन आज देश विदेशांत नांवाडीक आसा. सगळ्या संवसाराक तांणी शाती दाखयली. आनी एक उदाहरण दिवचें जाल्यार जुदेवांक पळया, तांचे एक देश म्हणून नातले, थंय हांगा छल्ला पिल्ली जावन तांकां मारून बडोवन तांचे निस्संतान करचे जाले एक हल्लो जालो तांचेर. जाल्यार तांच्या बळवंत संघटना वरवीं तांणी बळवंत अरब्यांचो एक जागोत्त खाणेलो, तांणीच खाणून तांचेच गांवक 1948 सुमार तांणी एक तांचेच गांव रचलो. आतां कितलें तांणी प्रोग्रेस केलां तें, कितलोय ल्हान समुदाय जांदी दृढ मोनो एकवटो आनी संघटनाद्वारे कितेंय सादीत करयत म्हणून तांणी आमकां प्रूव करून दाखयलां. टू अचीव समथींग नंबर इज नॉट इम्पॉर्टंट बट द डिटर्मिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सांगात रावून आमी खरीचें म्हणलें, इच्छा शक्ती म्हणटात तें पुरो आसल्यार मात्र जाता. इतलें सांगतना आमच्या मदल्या एक ल्हान कम्युनिटी बणसाच्या विशयान हांव सांगता, ती मस्त ल्हान कम्युनिटी आमच्या बरीत. जाल्यार तांणी केल्लें साधन उंचलें जावन आसा. तांची बँकां आसात, तांची हॉस्पिटलां आसात, हॉटेलां आसात, उंचले शिक्षण संस्थे आसात, मेडिकल इंजिनियरींग कॉलेजां, टेक्निकल संस्थे, बिझनेसांत ते अव्वल आसात. देशांत तशें विदेशांत तांणी नांवाडीक जाल्यात. हें आमच्यांक कित्याक साधना, आमकां कितें साध्य जायत ना. खंडीत जावन चॅलेंजीस आसात. आमकां सकाळी बिझनेस पर्सन जावंक जायना, सकाळी पॉलिटिशियन जावंक जायनात, सकाळी व्हडल्या हुद्द्यांनी वचूंक जायना, IAS जावंक जायना. पूण आमी क्रिस्तांव पळयल्यार आमकां एक वेवस्थीत रितीची एक तरबेती ल्हान तावन जाली. आमी ल्हान आसतना तावन तो इगर्ज मात आमकां आपणायली. इगर्ज मात आतां मुखांतर आमी ल्हान तावन ती एक वेवस्थीत रितीर वाडोवंक शिकल्या. तें दुसऱ्या कम्युनिटीन खंयय ना. आमी हर एक संडे इगर्जीक वेचें, आयतार एक फावटी आमी इगर्जीक वेता. थंय गेल्यार विविध कार्यक्रमांद्वारे आमकां शिकवण दितात. आमचे धार्मीक शिक्षण मात्र न्हय आसता, उरिल्लें तें आमकां आसा, उरिल्लें कोणाकी ना. उरिल्लें खंयच्याय कम्युनिटींत हले एक वेवस्थीत रितीचें. मुसलमानांत थोडे आसात ते वेतात, पूण तांचें चडावत तांचें ध्यान तांच्या धार्मीक शिक्षणाच्या कुशीक आसा. पूण आमच्या इगर्जांनी विविध संघटनाद्वारे CIL, YCM, मस्त हले स्त्रियांचे संघटन, विविध रितीची संघटना मुखांतर हर एक लोकाकी एक खंयच्याय एका सभेन भाग घेवचे तले एक वेवस्था आमच्या इगर्जांनी मांडून हाडली. त्या खातीर आमी आमच्या येजक बापांक आमी केदाळी ऋणी जावन आसा जे तांचे प्रयत्न तांणी केला. पूण आजी की आमच्यांत हे लोक, आमचे तरणाटे, आमची भुरगीं खंय आसात. आमच्या समाजांत स्थितीगत आमकां फार आसा. आमच्या समाजांत, क्रिस्तांव समाजांत, समुदायांत जाल्यार सरकारी स्थिती आमकां खंय फार आसल्या बरी दिसना. सरकारान आमकां कांय गणने करिनात. कित्याक आमी एक ल्हान वोट बँक म्हणटात, ल्हान वोट बँक, वोट न्ही ती तेगेन लोटून सोडा म्हणून तशें आमकां कन्सिडर करतात गे. आनी आमी सरकारी हुद्द्यांक वचचे जाल्यार आमी पयले कॅप्सेल म्हणून आमच्या बिस्पांच्या लिडरशिपांत आमी कॅप्सेल म्हणून केल्लें. ते दळा मस्त काम आमी तातूंत सकड मेतेर जाल्या. फादर ओनी लाल्ले CODPंत आनी बारी एक काम थंय जालां.
भुरग्यां कडेन वेताना आमच्या क्रिस्तांव विविध फिरगजींक वचून भुरग्यां कडेन उलयतना तांकां सांगतना अशें अशें जायचे सरकारी हुद्द्याक येयचे म्हण मस्त जाणांनी सांगचें ताका लस दिवचें खंय न्ही आमी उलोवचें तशें जायना खंय न्ही पयले आमच्या मतींत एक तराचो दुबाव ते धैर्यादीक आमचे पुर्वज काले जावन दी मुखार गेल्ले पुर्वज आज आमी सारचे क्वेश्चन अशें आज लस दिवन खाणयतले 1-2-3 हुद्दे आसतले म्हजे एक म्हाका हुद्दो म्हाका मेळचे म्हणून प्रयत्न करचे आज आमच्या मदें जस्टीस मायकल आसात मिस्टर लोबो आसा ते ल्हानशे कावडून म्हणलें हडले तावन आयिल्ले ते ल्हान हांव खाजार जावन येताना ती बारी हाडली आतां हांव तिका सिटी बरी दिसता आतां इल्ली सिटी जाल्या जाल्यार ते दळा थंय तावन आयिल्ले 16 जण मस्त जण खंय तावन आयले तांकां ते दळा तांणी काडले ते कश्ट पुर्वजांचे कश्ट ते तांकां धैर्य दिवंक पावले आज आमी कालें करता आमच्या फिरगाचेंत हँड होल्डिंग इज टू मच हात सोडूंकूच आयकना आमी हर एकाकी आमकां पाद्र्याप जायचे सिस्टरां जायचे आमचे संस्थे हांव आत्तां उलयता आसली बणक्यांनी संस्थे केले म्हणून आमचे लायकांचे संस्थे कितले आहात पुरा रिलेटेड टू बिशप ऑर अंडर द बिशप लिडरशीप ऑफ द बिशप ऑर सिस्टरांनी केल्ले संस्थे उरले खंय आसात कितले आसात आमच्या नान तांच्यांत पाटी दिंबो दिवंक तांचे हात धरूंक थंय कोणी नात फादर आमकां एक हात धरून चलय या म्हणटले थंय कोणी ना ते कोणी येना आमी आजी की आजुनी त्या कुशीन पळोवन आसा जाल्यार आमी जागृत जावचे या मुखार वयचे रीत पळयचे पडटा आनीक आमची भुरगीं भायल्या गांवाचें अट्रॅक्शन फॉरेनांत काल्यांक मस्त पयशे मेळटात आमी सांगता वचरे हांगा काल्याक हांव पेरंट हांवें सांगून ना म्हज्या पुताक जाल्यार म्हजो पूत गेला हांव कमेंट करता जाल्यार म्हजो तूं पूत गेला कॅनडान सेटल जाला आनी बारी दूख आमकां ताणें त्या दीस वचून सेटल जाल्ले दीस आमी दोगांय रडल्या आमच्या भारतांत नातले भायर काले आसा आमच्या देशांत रावन आमी सातशिनातले काले आसा अशें आमकां भुरग्यांक आमी इतलें मोटिवेट करनी आमचें एक पूत गेला हांव सत्यान सांगता काले सांगतात भुरगीं पयशे कितले मेळटात हांगा पयशे मात्र इम्पॉर्टंट गे आमकां हें पुरो कोणें तांच्या मोतीन घालें कशें तांच्या मोतीक आयलें पयशे मात्र लायफ म्हाका हांसो आयलो अमेरिका एक भुरग्याचे काल पोर म्हज्या वॉट्सॅपांत एक मॅसेज आयली काल एका भुरग्याक कोणें विचारलें अंकला ते पुरो अमेरिका वतात रे तूं कित्याक वचना न्ही म्हणून एकलो वचोना तूं हांव हांगात रावता ओडणी म्हज्या माय गांवांत रावन आमच्या देशांत रावता म्हणटा ते दळा तेच्या अंकलान विचारतना सांगता हांगा स्टारबक्स म्हळ्यार एक स्टँडर्ड कॉफी पिवंक वयचें कापी 10 रुपयाक मेळटा आमकां हांगा आमच्या ल्हान कुट्टी शॉपाक गेल्यार बरी कॉफी मेळटा स्टारबक्साचे बरीच आसता पुरो कॉफी टी आमकां मेळटा जाल्यार स्टारबक्स म्हणून काणया 100 रुपीज हांगा जाल्यार थंय 420 रुपीज दिचे डॉलर्सान पे करतात तितल्यान तो गोळाचे ताणें ते सुलभायेन येना तो चेडो सांगता तांदूळ आमकां 45-50 रुपयाक मेळटा आमकां थंय 300 रुपया दिवन हाडिचे ताका तांदूळ खायना सितस खायना ते कालेंगे ब्रेड गिड्ड खावन वेजिटेबल खावन आसात कितें म्हळ्यार 300 रुपया दिचे हे सिंपल एक व्हडले इकॉनॉमिस्ट उलयले बरी हांव उलयतना जाल्यार सिंपल तांदूळ आयिल्ले हांव सांगात आसा आमकां करंट बील 1000 भितर येवंक पुरो व्हडले खाले आमी करसिल्यार थंय 10,000 1 लाखा म्हणसर वता तो डॉलर्सान लेख करता तशें जाल्यार तो चिंता हांगा दात्त पयशे म्हणून ताचे 10 पयशे दितात म्हणून इट इज पर्चेसींग पावर ऑफ पॅरिटीच्या विशयांत आमी इट्स सेड लायक दॅट पॅरिटी कशें थंय आनी हांगा म्हणून तें कित्याक आमचे यूथ चिंतिनात हे सांगल्यार आमचे भुरगे थंय वचोन फाटी सरतात ते आमी सांगचे अशें म्हणून पूण आमच्या देशांत रावन आमकां जाणा उठूक फर्स्ट क्लास सिटीजन जावन एक म्हजो गांव म्हजो देश म्हणून त्या एका हेम्म्यान जियोवचें गी थंय वचून सेकंड क्लास सिटीजन म्हणून आयला वो भायर तोंड आयला आवडणे हाका हें करया म्हणून तहले एका मेंटेलिटींत हांगा थंय रावन जियोवचें गी अहले थॉट्स आमी भुरग्यांक तोळ दिवचे केदळा दिवचे आमी
आमचे दोतोरनीचे क्लासी करता ल्हान तावन भुरग्यांक आमी आमच्या समर्थीची शिकवण दितानांत बहुशा आनी आमी एक नवें चिंताप करी जे अलें तोळ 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 अले एक ल्हान ल्हान इंजेक्शन तांकां दिजेच पडटा म्हूण दिसता म्हाका. अशें दिल्यार खंडीत आमचे भुरगे हांगा आसतले म्हूण म्हजें पवित्र सभा फकत याजकांची धार्मिकांची न्हय बगार सर लोकांची जायचे. सर लोकांक देवान गरजे पुरती ताल्यांतां शातयो सामर्थ्य पुरो दिल्यात. ताल्यांतां वाडोवन येवचें वातावरण आसल्यार मात्र ताची वाडावळ साध्य जाता. देसजीच्या सर्वांची ताल्यांतां वाडल्यार मात पवित्र सभेक एक देणगी जाता. जर तर याजकांची आनी धार्मिकांची ताल्यांतां मात्र लाभात जाल्यार पवित्र सभा पूर्ण जायना. इट इज नॉट कंप्लीट. त्या देखून सर क्रिस्तांव लायकांची ताल्यांतां पवित्र सभेक लाभाचे हें चिंताप वातिकन दुसऱ्या विश्वसभेंत आसलें आनी त्या दळात हांव बिस्प भोव मानादीक बाजील सुजांनी संपूर्ण रितीर ते वाडोवंक तांचो पाठिंबो दिल्लो. ह्या दिशेन सर्वांक आपली ताल्यांतां वाडोवंक वापरूंक जाय अशें वातावरण निर्माण करचें आमच्या मुखाराचें एक सवाल आनी खंडीत जावन ह्या विशयांत आमी चिंतिचें पडटा. DSSजीन ह्या दिशेन साबार शिक्षण संस्थे मेडिकल इंजिनियरींग समाज सेवा संस्थे पुरो केल्यात जाल्यार लायकांनी करचे बरी लायकांक पाठिंबो दिवन लायकांच्या मुखांतर असले संस्थे मुखार येवचे मुखेल्यांक वाडोवचें. नावाडीक शिक्षण संस्थे उबारले शिवाय नावाडीक व्यक्तीक वाडयलांगी शिक्षण संस्थे वाडयले जाल्यार त्या शिक्षण संस्थे ते तांतू आसचे व्यक्ती रिसोर्स वाडयला. या तांकां आमच्या हात आसा केला हांव हात धरनासता तुका हांव सांबाळटा हांव तुका सांगता तशें कर म्हणून तो आमी हें केलांगे. आडाळते राजकीय हर एक क्षेत्रांत ती आमकां तज्ञ जायचे तो सोडल्यार ना म्हणून जायचे आमकां. वत्तू वो ह्या मनशाक तवे हें करीचें म्हणून थले व्यक्ती आमी डेवलप केल्यार खंडीत जावन आमचे थाल्यांतां मेन स्ट्रिमांत उपयोग जातात. आज आमी 50 वर्सां आचरण करता न्हय फकत DSSजीच्या गोळीक परिशदेचो या फिरगजेच्या गोळीक मंडळीच्यो आमी चिंतीचे DSSजीच्या सर लायकांच्या मेतरपणाचो आचरण करीत तसो DSSजीच्या लायकांक फिरगजेंच्या धार्मीक क्षेत्रांत मात्र तांची देणगी दिल्यार तांच्या तावन भायर येवंक इतर सामाजीक आर्थीक राजकीय क्षेत्रांत कांय तांचे सदान करतात गे आसा गे म्हणलें चिंतीचे जाल्लो विशय. आमी भायर येचे. आज आमी लायक मुखेलपणा विशयांत उलयतना राजकीय क्षेत्रांत भोव थोडींच नांवां आमच्या मुखार येतात. जॉर्ज फर्नांडीस तो आमच्या मदें ना ताणें केल्लें काम आजिकी आमच्या मदें आसा. पोर खंयगी एक ल्हानशें हें वाचलें जॉर्ज फर्नांडीसान आमचो रक्षण मंत्री जावन आनी आमच्या आतां आमी बारीक खुशयेन कोंकण रेल्वे म्हणटा तातूंत बरें करून गुंता आमी जाल्यार जॉर्ज फर्नांडीसाचें नांव उरोवचें जालें हांगा कले एक स्मारक एक तशें कांय जावन ते एक विशयांत आमी चिंतीचे. ऑस्कर फर्नांडीस PFX रॉड्रिगस मार्गरेट राल्वा ऑक्टिविया आल्बकर्क ब्लेझिस डिसोजा हांची नांवां आमच्या गामानाक येतात. आमच्या मदें आसात मानेस्त आयवन डिसोजा आनी मिस्टर JR लोबो आसात. मुखार कोणाची नांवां उडास येतात की आमकां तरणाटे तावन आमचे ताल्यांतांनी बरोवन हाडले आमचे तरणाटे खंय आसात हांच्या लायनीर आमकां येवन बसतात गी अली एक चिंताप आमी आमच्या मोतींत हाडिचे पडत. आमी मंगळूरकार आमच्या तरणाट्यांक एक स्फूर्ती जावंक जाय आनी तांकां असल्यांचे सांगात तोळ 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 आमच्या फिरगजी मुखांत दिवचें पडटा तांकां मोटिवेट करचें पडटा. आमच्यात थोडे तेंपा पयलें या आमी ल्हान आसतना आनी पुरो म्हाका उडास आसा आमचे DC आहले क्रिस्तांव DC सेक्रेटरीज गव्हर्मेंट लेवलार आनी पुरो आहले. आज कितले आसात कोणाक म्हणी एक हें केल्यार नांत. IASान कितले जाण बँगलोरांत एक संस्थो क्रॉस संस्थेन बहुत मेहनत केली बिशप सर बिशपांच्या हातूंत क्रॉस हातून कितल्या भुरग्यांक आमी तरबेती दिवंक प्रयत्न केला. अजुनूय एक IASC ना म्हूण म्हाका भोगता. इफ आय एम रॉंग यू कॅन करेक्ट. वन इज देर एक पूण थंय तरबेती जाल्लो गे थंयच तरबेती जाल्ली गे क्रॉसान तरबेती केल्ली गे क्रॉसान तरबेती केल्ली
आमच्या कितल्या भुरग्यांक फुल्ल तांचे पुरा खर्च पळोवन तांकां डेल्ली जाय जाल्यार डेल्ली धाडणं केलें जायत ना. पूण प्रयत्न आमच्या मुखारसून वचचे पडटा. हे सगळे व्हडले उंच हुद्दे वचोंक जायना. ओके, आमच्या ग्रासरूट लेवलाक येया. आमच्या तळमट्टार कृषिकांक, मोगऱ्यांक, गवळ्यांक, या काले मोगऱ्यांची कृषी करतल्यांक तांकां, ल्हान ल्हान उद्यमीक आमी कितले सपोर्ट केला तें करचें पडटा. अंगडीकार, ल्हान वस्तू करतल्यांक, हे हॉर्टिकल्चर, सेरिकल्चर अलें पुरो करतली आमच्या मदीं मस्त जाणां आसात. आमच्या गवळीक मंडळींत, आमच्या इगर्जेच्या गवळीक मंडळींत टॅलेंटवंत आसात. तांकां आमी इल्लेसो पाठिंबो दिल्यार तशें वाडोवंक कारण जाता. तांकां तरणाटे नवे बिझनेस करतना आमच्या चर्चांत न्हू, आमच्या गवळीक मंडळींत न्हू एक तांकां पाठिंबो दिवेत गी. एक ल्हानशें हांव 2-3 हे स्पीच दिजे म्हणलें ते जाल्यार हांव 2-3 फिरगजांनी पुरो ट्राय केलें कॉन्टॅक्ट करूंक. कितले तरणाटे ल्हान बिझनेस करीतात, काले आसा गी आमच्या कडेन एक पट्टी आसा गी, आमच्या DSSींत आसा गी म्हणून ना. तले एक आमी आमच्या इगर्जी लेवलार मागीर आमच्या DSC लेवलार करचें पडटा. तांकां इल्लेशें सपोर्ट करचें पडटा. आज हांगा भोव व्हड संख्यान स्त्रियो आयिल्ले दिसता म्हाका. हांगा मस्त जाणां दिसतात, खुशी जाता म्हाका पळयतना. आमच्या फिरगजीच्या कामांनी ती भोव उर्बेन पात्र गेलचें आमकां दिसून येता. गरज आसल्यांक, तालेंतवंतांक फिरगजेन तांच्या पांयार रावंक जाय जाल्ली माहेत, तरबेती राजकीय क्षेत्रांत आनी आडळत्या क्षेत्रांत ती तांकां मेतेर जावंक उत्तेजन आनी तरबेती थंय मेळत आसा, पाठिंबो दिवंक प्रयत्न करीत आसा. आतां आमच्यो स्त्रियो चडावत आमच्या पॅरिश कावन्सिलांत खंयच्या मट्टा म्हणशेर आसात, कार्यदर्शी मट्टा म्हणशेर आसात, मस्त फिरगजांनी आसात. उपाध्यक्ष कितल्या फिरगजांनी आसात. उपाध्यक्ष जावंक शाती आसात. उपाध्यक्ष कितली आसात म्हणटात. म्हाका तुमी सांगाचे कितले पर्संटेज आसात. हांगा एकली उपाध्यक्ष हात वयर करता. आसात नात म्हणून हांवें जाल्यार चडावत सगळ्यांक कार्यदर्शी मट्टाक म्हणटा येतात. उपाध्यक्षाच्या मट्टाक येतना कितल्या स्त्रियांक आमी पाठिंबो दिला, कितल्या स्त्रियांक आमी उपाध्यक्ष केल्यात. तो संख्यो सेम आसा गे, दादल्यांक आनी बायलांचो संख्यो सेम आसा गे आमच्या पूर फिरगजींनी. ते क्वेश्चन म्हज्या मोतीक आयले तुमच्या मुखार घालीत आसा. हांव रॉंग तुमी करूं ना म्हणून हांव सांगत ना. म्हज्या मोतीक आयले ते हांव तुमच्या मुखार तांकां सूक्त अवकाश दिजे. भायर नाका. आमच्याच फिरगजेच्यान तो तांकां आडळत्याचे तरबेती जाता, फायनान्साचे तरबेती जाता, ते मुखार वचोंक सहकार जाता म्हणल्या विशयान सांगतना हांवें हे उतार सांगलें. आमची भुरगीं बँकांनी, सरकारी उद्योगांनी वेचे बरी आतां व्हडले तणाव सकयल येत आसा. आमच्या कमिशनर ऑफिसांत एकलो कनकराज म्हणून आसलो. हांगा थोड्या सिस्टरांक गोत्ता संप्रदाची वळख. तो एक एक्सिडेंटान सरलो. आमची सिस्टरां, पाद्री, माद्रींक कोणी तांच्या कामाक येताना म्हजे कडेन येनातली, कनकराजा कडेन वताली. वय तो एक पियोन जावन ऑफिसाक जॉयन जाल्लो. खंयच्या कंपॅशनेट ग्रावंडार अपॉयंटमेंट जावन तो आमच्या ऑफिसाक आयिल्लो. म्हजे कडेन येनातली कोणी, कनकराजा कडेन वताली. ही वॉज ए FDC देन, SDC, सेकंड डिविजन असिस्टंट इन माय ऑफिस. कनकराजा कडेन वताली. कनकराजा कडेन कालाक वताली. तो क्रिस्तांव. सिस्टरां, पाद्र्याब आयिल्ले क्षण ताणें धांवन वचून तांचे कडेन एक बेसांव मागून, हे सिस्टर काल जायचे तुमकां म्हणून तांकां आपूण हाडना. मागीर म्हजे कडेन येताले. न्ही हांवें एक ल्हानशें उदाहरण दिल्लें. तशें आमच्या ऑफिसांनी, बँकांनी, आमच्या ल्हान ल्हान कामाक वचून दीत. पिओन, एसिस्टंट, सेकंड डिविजन एसिस्टंट, ग्रामपंचायत PDO वचूं जाल्यार आमकां कितलें आमचें काम सुलाभायन जाता. तशें जाल्यार तांकां मोटिवेट करचें पडटा. ऑफिसर न्हय जाल्यार एक पिओन आसल्यार त्या ऑफिसांत आमकां जाय तितली सहायता माहेत मेळटा. PPP क्रियाळ जावन आमच्या मुखल्या पिळगेक सूक्त मार्गदर्शन दिवंक सक्षत असली कार्यक्रमां मांडून हाडून दी म्हणून हांव सांगत.
म्हाका आज हांगा उलोवंक अवकाश कर दिल्या मिस्टर एम.पी. नरोनाक मुख्य जावन ताणें आमकां हें केलें आनी सगळ्या संघटनाक हांव आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. Thank you, ma'am, for highlighting and stressing on the need for our important role in the mainstream of society. His Excellency Bishop Aloysius Paul de Souza will now be enlightening us on the role of Diocesan Pastoral Council in the growth of the community. समुदायाच्या वाडावळीक गवळीक परिशदेची देणगी. बहुमानाधिक कार्दिनल बापा, बेंगलोर धर्म प्रांताच्या महाधर्माध्यक्ष बापा, आमच्या मंगळूर दियेसीसच्या मोगाळ गवळी बापा, वेदीचेर आसच्या सर्व धार्मीक आनी लायक मुखेल्यानो, हजाराच्या धर्म भयणी, दियेसीसचे याजक, धार्मीक याजक, गवळीक परिशदेच्या बाबा भयणीनो आनी ह्या सभेक हजाराच्या सगळ्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक मोगाचे प्रणाम आनी वंदन पाठयता. मोगाच्यानो, म्हाका आज उलोवंक दिल्लो विशय समुदायाच्या वाडावळीक गवळीक परिशदेची देणगी. पापा जुआंव 23व्यान एकठांयिल्ली क्रिस्ती एकतराची दुसरी वातिकन महासभा विश्वसभा 1960 तावन 65 पर्यंत पवित्र सभेंत नवें वारें वादळच उठोवंक शकली. हाचो परिणाम जावन नोव्हेंबर 14 तारीख 1970 1970 1970 मंगळूर दियेसीसींत गवळी बाप अधिक मानाधिक बाजील साल्वादोर सोजान पयल्या गवळीक परिशदेचें संविधान नवीकरणाचें कार्यरूप परगटलें आनी दियेसीसीची गवळीक परिशद आनी फिरगजांनी सलाह मंडळी रुपीत केल्यो आनी हातूंत याजक, धार्मीक आनी तशेंच लायक भावार्थ्यांक सांदेपण दिलें आनी दियेसीसींतल्या अपोस्तोलीक संघटनांक प्रमाणीक वेवस्था आसा केल्ली. नव्यो बांदावळी भारतांत पयले प्रारंभ केल्ली कीर्त बिस्प बाजील सोजाक लाभता. सांगाताच ताच्या काळार दियेसीसीच्या गवळीक परिशदेची थोडी कामां ह्या परी आसात. मुठव्यान 1979 ओपी त्यागीन मंडन केल्ल्या धार्मीक सुटकेच्या मसुदे विरोध मंगळूर दियेसीसीच्या गवळीक परिशदेन वर्तो संघर्श चलयला आनी सर्व लोकांक एकवटीत करून आपलो प्रतिरोध धडेपणी प्रदर्शीत केला. दुसरें 1980 आनी 1986 पापा जुआंव पौल II मंगळूराक आयिल्ल्या वेळार सुमार 5 लाख लोकांची व्हड जमत बसप्या मेळोवन कार्य यशस्वी केल्ली कीर्त दियेसीसीच्या गवळीक परिशदेची आमच्या गवळी बापाच्या आदाराखाल. आनी तिसरें लायक भावार्थ्यांक तांचेंच म्हणलें एक बळवंत संघटन आसा जें म्हणल्या उद्देशान देवादीन ऑस्कर फर्नांडीसाच्या मुखेलपणान प्रारंभ केल्ली कॅथोलीक सभा वेवस्थीत तरान वाडच्याक मांडावळ केली आनी सहकार दिलो आनी तो लायक मुखेलपणाक पाठिंबो तांकां मेळ्ळो. हाच्या उपरांत ताच्या नंतर ही जबाबदारी म्हजेर पडली आनी म्हज्या वेळार जाल्लीं थोडीं कामां
देशाच्या गोळीक परिशदे मुखांतर विविध योजना जारयेक हाडली. दुर्बळांक घरां बांदून दिवची वा रिपेरी करचे, उंचले शिकाप योजनांक मेळाशें करचें, लोकांचे संस्थे बळादीक करचे, सरकारी कामां मेळाशें करची आनी ह्या सगळ्या मुखांतर लायकांचें मुखेलपण आसा जालें. जर आज आमची देश इतल्या प्रगतीच्या पोंवड्याक पावल्या तर हाका कारण आमचें लायकांचें मुखेलपण म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावता. ह्या वावराक बळादीक आदार देशाच्या गोळीक परिशदेन दिल्लो. असलो लायकांक प्रोत्साहन दिवचो बोरान चलत आयलो. भुरग्यांच्या वाडावळीक संबंद जाल्लीं विविध कार्यां आरंभ जालीं. आज आमी केल्ल्या वावराचेर दीस घालतना आमची क्रिस्तांव समाज 100% शिक्षीत जाल्या म्हूण दिसता. इंग्लीश भाशेन शिकप हर एक वाराड्यांनी मेळाशें केलें. भावार्थी लोक धार्मीक वाडावळींत चड सुरसुडीत जालो. 2008 इसवेंत आमच्या इगर्जांचेर दाड पडिल्ल्या वेळार देशाच्या गोळीक परिशदेन दिल्लें मुखेलपण कोणेंच विसरनाये. कॅथोलीक वकिलांक सांगात हाडन डायोसिजन लॉयर्स गिल्ड वकील MP नोरोनाच्या मुखेलपणान रुपीत जालें. ह्या मुखांतर कॅथोलीक वकिलांनी गोळीक परिशदेच्या मार्गदर्शनास आनी सहकारा वरवीं गरजेवंतांक कानून माहिती आनी आधार लाभाशें केलें. इगर्जेंचो हल्लो जाल्ल्या वेळार प्रतिभटनां केल्लीं आनी प्रतिभटनां करता आसतना आमच्या क्रिस्ती लोकांचेर घाल्ल्यो क्रिमिनल केसी फाटीं काडूंक सरकाराक मानवी केली आनी ह्या कामांत आमी यशस्वी जोडुल्लीं. देशाच्या 125 वर्सांच्या जुबलेवाचें कार्य व्हड गद्दळायेन मांडून हाडलें आनी ह्या संदर्भात आमार त्या उडासाक 161 त्या वेळार इतले फिरगोजो आशिल्ल्यो. घरां बांदचें येवजण मांडून हाडलें आनी हर एका फिरगजेक एक घरालेकान हें येवजण संपूर्ण केलें. 2014 इसवी पर्यंत आमच्या देशाच्या हंतार 16 आयोग आशिल्ले. ते तुमी जाणात. ते आयोग तांच्याच समिती मुखांतर वावरून आशिल्ले आनी तो गोळीक परिशदेच्या संद्यांक क्रियाळ जावन वावर करूंक अवकाश चड मेळोवंक नासलो. हर एक गोळीक परिशदेच्या संद्यांनी क्रियाळ जावन वावर करूंक अवकाश लाभाचे म्हणल्या उद्देशान 2014 इसवेंत तवळच्या गोळीक परिशदेच्या सल्ला प्रमाणे MP नोरांतवळ कार्यदर्शी फिरगज मट्टार, वाराड्या मट्टार आनी देश मट्टार गोळीक परिशदेंच 7 समिती रचल्यो. आध्यात्मीक समिती, कुटुंबहिता समिती, सामाजीक माध्यम समिती, युवजनाची नागरीक जागृती आनी सांस्कृतीक समिती आनी अभिवृद्धी समिती, फिरगजाची आनी संस्थाची आस्तीची समिती आनी ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची समिती रचल्यो. तवळ पर्यंत आशिल्ल्या देशाच्या 16 आयोग ह्या 7 समिती सांगाता वावर करूंक वेवस्था चल्ली. ह्या समिती मुखांतर गोळीक परिशदेच्या सांद्यांनी केल्लो वावर विशेश जावन आसा आनी ह्या समिती मुखांतर सबार कामां जातालीं. हर एका हप्त्यांत म्हणल्या बरी पत्रीक माध्यमांनी कॅथोलिकांनी केल्लीं बरीं कामां फायज जातालीं. क्रिस्तांव भावंडांनी सयत ನಿಮ್ಮ ಸಮುದಾಯ ಚಿಕ್ಕ ಸಮುದಾಯವಾದರೂ ಬಹಳ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತದೆ अशें तांणी उद्गारलेलें आसा. ह्या जकांनी तशेंच लायक भावार्थ्यांनी सबार पावटी नव्यान रचीत जाल्ल्या समिती मुखांतर केल्ल्या वावरा विशांत वर्ती होगळीक उच्चारिल्ली आसा. गोळीक परिशदेच्या सांद्यांनी
नव्यान रचीत जाल्ल्या सामाजीक समिती तशेंच नागरीक समिती मुखांतर कळमेतांतलो वावर केल्ले वरवीं आमच्या राज्य सरकार आनी स्थळीय संस्थांच्या विविध समितींनी कातोलिकांक मुखेली जावन सेवा दिवंक अवकाश लाभलो. गवळीक परिशदेच्या सक्रीय मुखेलपणाच्या वावरा मुखांतर मानेस्त J.R. लोबो शासक जावन आनी मानेस्त आयवन डिसोजा MLC जावंक आदार लाभलो. आमच्या समुदायाच्या साबारांक सरकारान विविध प्रतिश्ठीक हुद्द्यांक नेमक केल्लें आसा. साबार जण स्थळीय संस्थाच्या चुनावणेंत जिखून आयिल्ले. हें आमकां स्पश्ट कळीत करता की गवळीक परिशद क्रियाळ जाल्यार समुदाय क्रियाळ जाता. समुदाय क्रियाळ जाल्यार समाजेंत आमी क्रिस्तांव उजवाडा बरी परजळटाव म्हणून. 2018 ह्या वर्सा नवो गवळी बाप अधिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना ताणें गवळी दिक्षा घेता आसतना सगळे कार्यक्रम गवळीक परिशदेच्या संद्यांच्या सहकारान वेवस्थीत रितीन मांडून हाडले आनी ह्या कार्याची यशस्वी हर एकल्याच्या होगळीकेक पात्र जाल्ली. भोवमान अधिक पीटर पॉल सल्डाना आमच्या गवळी बापाच्या देसच्या गवळी परिशदेन तांणी केल्लीं कामां मुठव्यान पयलें देसची जोगती वळख करून घेवंक गरजेची कार्ययोजना मांडून हाडच्याक आख्ख्या देसच्या सर्व कुटुंबांची सर्वे केली आनी ह्या सर्वेचेर वंदोन कार्ययोजना मांडून हाडूंक साधन केलां. दुसरें अंतरधर्मीय संवादाक आनी क्रिस्ती एकताराक महत्व दिवन कामां केल्यांत बंधुत्व ह्या दिशेन एक म्हत्वाचें मॅट जावन आसा. तिसरें लावदातो सी कार्ययोजन सक्रीय केलां आनी हर एका फिरगज गवळी परिशदे मुखांतर धरती पाचवी करच्याक लाखांनी झाडां वांटून कुटुंबांनी तांचो पोस करचे परी हें योजन केलां. चवथें प्रकृतीची संपत्ती आनी ती वाडोवच्याक जलबंधन कार्ययोजन घालून उदका संपत्ती भरून हाडच्याक महत्व दिलां. पंचवें पापा फ्रांसिसान 2021 आनी 2023 सिनोद आपयल्या हातूंत देसच्या आनी ह्या सकयल्या हंताच्या मुखेलपणा वांटेलपणा विशीं जोगतें मार्गदर्शन गवळी बाप आतांच्या गवळी परिशदे मुखांतर दिवनूच आसा. हें चालू आसा. सो 21 ह्या आयोग फिरगज गवळी परिशदे मुखांतर वावर करूंक आमच्या गवळी बापान मेटां कडल्यान प्रस्तुत गवळी परिशद 21 आयोगा मुखांतर वावर करनंत आसा. येदोळे सांगिल्लें आनी संगनांतले जायते विशय आसात मोगाच्या भावानो भयणीनो. तरी हाका मूळ कारण आमचे याजक धार्मीक भाव भयणी याजक आनी भयणी आनी लायिकांचो मोठो सहकार गवळीक परिशदेच्या आनी मुखेलपणाच्या निरंतर वावरा वरवीं पवित्र सभेचें आमच्या पवित्र सभेचें मुखामळ बदलना म्हणच्याक कांयच दुबाव ना. थोड्यो संगती तुमच्या मुखार दवरूंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्याक तुमचो हांव आभार मानतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. निमाणें एक उतार. भावां भयणीनो, आमची समाज सांबाळची, ती उरोवची आनी मुखार व्हरची जबाबदारी
तुमचेर आसा. आमच्या युवकांक आनी युवतींक ही जबाबदारी कान येवंक आमच्या वडिलांचो वावर भोव चड गरजेचो. हो वावर तुमचो वडिलांचो. हांगासर आयिल्ल्या मुखेल्यांक हांव प्रत्येक तरान उलो दिता. ही जबाबदारी तुमी समजून घेवन तुमच्या भुरग्यांक ह्या विशयांत समजोवन तांकां मुखेलपणांत मेतेर जावंक प्रोत्साहन दिया. सामाजीक मुखेल्यांक तयार करची जबाबदारी ती तुमची म्हूण तुमी समजून ती तुमी कान घेयात म्हूण तुमकां उलो दिता. आनी त्या दाळा आमची समाज नीज जावन परजळटली आनी क्रिस्ताचें राज विस्तारोवंक आमकां मेळिल्लें तें मिसांव जारी करूंक तोच सोमी आमकां आदार दितलो. सोम्याचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मोगाळ गवळी बापणो, सादेपणान साबारांक मेसवल्ले आनी शाणेपणान सगळ्यां सांगात वेल्लें वर्तें व्यक्तित्व तुमचें. आतां देसेच्या गवळी परिशदेच्या आदल्या कार्यदर्शी तशेंच ह्या कार्याक आर्थीक आदार दिल्ल्या दानीक आमी मान करता. अदीक दोतोर कार्दिनालांनी हें कार्य सोलून व्हरूंक विनंती करता. पयल्यान हांव कार्यदर्शांचीं नांवां वाचतना तांणी देकन बेगीनच मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करचो. देसेच्या गवळी परिशदेचे येदोळचे कार्यदर्शी मॉन्सिंजो डेनिस मॉरस प्रभू, आमच्यो 4 अभिमानाच्यो ताळयो करते तांचे काळजां मोवा पळयो. Father John Barboza, Mr. H.R. Alva Pangla, Father John Barboza, Manes H.R. Alva, Manes H.R.T. Saldana Milagres, Manes L.J. Fernandez Venur, Manes L.J. Fernandez Venur. त्या उपरांत मिस्टर ऑगस्टिन रॉड्रिगस बिजे, मिस्टर सुशील नोरोन्ना कोडेल, Manes Sushil Noronna Kodel, Manestin Rosie Pinto, Manest Valerian Morris Takode, Valerian Morris Takode. त्या उपरांत मानेस जेराल्ड डिकोस्ता सिद्धकट्टे, मानेस MP नोरोन्ना कोडेल,
आणि प्रस्तुत कार्यदर्शी मनेस्त जॉन डिसिल्वा रोजाय. हांकां सगळ्यांकी अभिमानान मोगान आमी ताळयां सोवे अभिनंदन पाठोवया. आमचेच मुखेली हे आज विशेष उडास करता आमचे आदले गोळी बाप देवादीन बिस्प बाजील साल्वोदर सोजू आणि देवादीन विगार जेरालांसो, तसेच देवादीन जाल्ले आदले कार्यदर्शी बाप जॉन फेर्नांडीस आणि बाप विन्सेंट मेनेझस हांचो तांकां सासणीक विशय मागता. आतां आर्थीक आदार दिल्ल्यांची नांवां आपयतना गळाई करनासतना येवचें आनी कार्दिनालांत तावन मान स्विकार करूंक उलो. I will now be announcing the names of donors. Kindly come forward as I call out the names. First, the names of those who have donated above 2 lakh rupees. Mr. Ronald Kulaso, Bangalore. Mrs. Sibyl Pinto Bijay. Rector, St. Aloysius College, Mangalore. Director of MCC Bank, Mangalore. Chairman, Mr. Anil Lobo. Mr. Richard Rodriguez, Velankani Construction, Mangalore. Director, Mr. Father Muller Hospital, Mangalore. Reverend Father Richard Coelho. And now, those who have donated below rupees 2 lakh up to rupees 50,000, kindly come forward. Mr. MP Norona. St. Francis Xavier Church, Bijay. Lutz Central School, Bijay. Immaculate Conception Church, Urva. Milagros Church, Mangalore. Mr. Rohan Montero, Mangalore. Rosario Cathedral, Mangalore. Saint Sebastian Church, Bendur. Mr. Paul Cecilia Lobo, Beltangadi. Mr. Vincy Kutina, Anupama Feeds, Mangalore. St. Vincent Ferrer Church, Valencia. Mr. Roy Castellino, Roy Constructions. Mrs. Helen Cynthia De Silva, Mangalore.
Mr. Victor Gerald Lobo Vijay, Mr. Louis Pinto Valencia, Congregation of Bethany Sisters, Catholic Sabha Mangalore, President Mr. Stanley Lobo, Mrs. Lavina Rodriguez Mangalore, Mr. Joseph Rodriguez Delhi, Holy Cross Church, Cordell. कोणाची नावां सुकून गेल्यान जाल्यार दयकरून आमच्या गुमणाक हाडा. मान केल्ल्या कार्दिनालांक तशें स्विकार केल्ल्या सर्व दानींक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आपले तबेन दिल्ले दियेसेजीक मोगान पोशेवच्या, केदनाय पोवी सभेचे बरेपणूच आशेवच्या. जेजू सासनीक गवळ्याचे देखीन एक सोसनीक गवळी, क्रिस्ताची सावळी बिस्प पिटर पॉल. तांकां आयकूनचो आमचो कायदो आनी आमचो बरो फायदो. आपले अध्यक्षीय स्थानांतावन आमचे लागीं ते आतां उलयतले. आयच्या कार्याचे ह्या बांगराळ्या सुवाळ्याचे मुखेल सैरे कार्दिनाल बाप फिलिप नेरी फेरांव, धर्माध्यक्ष बेंगलोरचो अदीक मनादीक पीटर मचादो, निवृत्त बिसायब एलोयशियस पॉल सोज, आयचे संपन्नमूळ व्यक्ती जस्टिस जॉन मायकल डिकुना आनी डॉक्टर फिलोमिना लोबो, आमच्या ह्या कार्याचे संयोजक श्रीमान एम पी नोरोना, गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी प्रोफेसर जॉन डिसिल्वा, हांगाचो फादर मुल्लो आस्पत्रेचो निर्देशक बाप रिचर्ड कुएल्यो आनी इतर आरळतेदार, हांगासर आसचे मानाचे सैरे वेदीचेर आसचे आदले कार्यदर्शी आनी आमचे PRO, वेदी मुखार आसचे सर याजाक भाव, धार्मीक भयणी आनी फिरगजेतावन आयिल्ले लायीक प्रतिनिधी, तुमकां सुमेस्तांक पयल्या सुवातेर ह्या बांगराळ्या उत्सवाचे शुभाशय पटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी आसल्यान आमची दियेसीज वाडते आसा, बरी जायते आसा. तुमी आसल्यान आमी धैर्यान भरते आसा, मेटां काडूंक आदार जाते आसा. दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणलो सोमी. आमच्यो धार्मीक भयणी, याजाक भाव, लायक भाव भयणी, आमी सांगाता एका पवित्र स्नानांत एकवटलेली सांगाता चलता आसतना, हाताक हात दिवन वावुरता आसतना खंडीत जावन आमचो समुदाय वाडटा, बोळवण जाता. चरित्रां लांब आसा, 450 वर्सांची ह्या मंगळुरांत बावार्थ आयलेली. आमच्या मालगाड्यांनी केल्ल्या सेवे त्यागाचो, जिवा बलिदानाचो आमी येदोळूच उल्लेख केला. आमच्या मंगळुरांत जाल्यारय ताच्या उपरांत फाटल्या वर्सांनी जाल्लें आक्रमण हें आमच्या मती तावन काडचें बरी ना. आमच्या लोकान, आमच्या सिस्टरांनी भोगिल्ले कश्ट खंडीत जावन ते उडासतावन मायाक जावचें नात. आनी इतले कश्टां मारिफात एक बळवंत समुदाय बांदूंक कसली मेटां गिवेत म्हणून येदोळूच म्हज्या की पयलें उलयल्ल्यांनी जाय पुरतें सांगलां आसता. हांव परत सांगल्लेंच सांगूंक वचना. प्रत्येक जावन 1-2 संगतीक मात्र हांव तुमचें गमन ओडूंक आशेतां. पयल्या सुवातेर हर एका मनशाच्या आंगाक एक आंगाचो परमळ म्हूण आसा आनी हो आंगाचो परमळ आनी एकल्याचो आदळटा.
आमच्या गांवांत आमकां तें सवयेचें, पूण आफ्रिकाच्या गांवांचे आयले जाल्यार तांचो परमळ दुसरोच, कोरियाचे आयले जाल्यार, चायनाचे आयले जाल्यार आनी दुसरोच पळय. आमकां थोडे पर्यंत तो घाट आयिल्ल्या वरी भोगता. एका मनशाच्या आंगाक एक एक परमळ आसा. परमळच म्हणलो शब्द घालता वास म्हणना. आनी अशें आमचो सगळ्यांच्या जिवाचो परमळ बरोवन आमचें वारें परमळीक जालां. आमचो पाप साहेब ह्या सुगंध विशांत केदाळे उलयते आसा. आनी द परफ्यूम ऑफ द शीप, यू शूड हॅव द परफ्यूम ऑर द ऑर्डर ऑफ द शीप, शेळयेचो परमळ तुमकां आस जई म्हणून बिस्पांक ताणें उद्देशून उलयल्लें मात्र न्ही. हांव चिंता तें हर एका गवळ्याक म्हणजे लायीक गवळ्यांक, मुखेल्यांक, धार्मीक गवळ्यांक, स्त्रियांक, दादल्यांक आनी याजकांक बिस्पांक कितें लागू जाता. खंय तावन आयलो हो सुगंधसो उल्लेख. जेन्ना तो स्कॉलॅस्टिकेट तरणाट्या अभ्यार्थींक तरबेती दिवच्या त्या घराचो मुखेली जावन आसतना, जेजुईत याजक जावन आसतना ताच्या घरांत बोकड्यांक पुजताले. आनी ते पटी एका बोकडेन 3 पिलां काडलीं. खंय 3 पिलां काडलीं जाल्यार 2 पिलांक मात्र तिणें लागीं घेतलें. एका पिलाक कोटयलें, मारलें, हाणलें आनी पयस केलें. आनी तशें आसतना होर्गे मारियो बेर्गोलियो, आदलें ताचें बाप्तिस्माचें नांव, ताणें एका विद्यार्थीक आपयलें, स्कॉलॅस्टिका आपयलें आनी म्हळें, आळे तूं ह्या बोकडेच्या पिलाचें, शेळयेचें जतन कर, तुज्या कुडाक व्हर आनी तुज्या सांगाता दवर, ताका दूद पिवंक दी, ताका सांबाळून व्हर म्हणून. आनी अशें ह्या वडिलाच्या उतराक काल जावन ह्या तरणाट्या अभ्यार्थीन त्या शेळयेक आपल्या कुडान दवरलें आनी तिका दिसपट तें दूद दिवन वागयलें, वाडयलें, व्हड केलें. पूण आनी अशें तो खंयसर येता गी ताच्या आंगाक बोकडे सत्त परमळ, खंय गेल्यार त्या शेळये सत्त परमळ. तो येता आसतना कळटालें हो शेळी हाच्या घरा रुमांत आसली ती कळटाली. तितलें मात्र न्ही, तो खंयसर येता गी ते बोकड्याचे पिल ताच्या फाटल्यान येताले. ताजें एकलें मात तें रावोंक आयकनातलें. मिसाक येताना मिसाक येतालें, क्लासीक येताना क्लासीक येतालें आनी ताच्या सांगात येवन बसतालें. आनी देखून पाप साहेब, आतांचो पाप साहेब तोळ म्हणटालो, तूं ताका सांबाळशी तर ती शेळी तुजो पाटलाव करतली. तूं ताका सांबाळशी तर ती तुजो पाटलाव करतली. नीज जावन ही शेळी निरंतरी ताचो पाटलाव करनासली. एका वाटेन शेळयेचो परमळ ताच्या आंगाक आनी एका वाटेन शेळयेचो मोग, आताचो मोग शेळयेच्या काळजान. हें चित्रण दवरून सादें चित्रण पापसाहेबान आमकां हर एकल्याक दियेसीचो गवळी म्हणून बिस्पाक, याजकांक, धार्मीक भाव भयणींक, लायक फुडाऱ्यांक सगळ्यांकी हें एक दर्शन आमचो पाप साहेब दिते आसा. आमच्या आंगाक आमच्या बावंडांचो परमळ आसूंक जाय. आनी हो परमळ केदाळ मेळटा, केदाळ मेळना. सोम्याच्या उतरान सांगचें जाल्यार संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे वयर व्हड मनीस आपल्या हाताकाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणान. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें तशें जायनाये. आमी पळयता आमच्या गांवांत कितें जाता येदोळसो जस्टीस दिकुनान कितें जाता, खंयच्या रितीन नियमां आसलीं ती नातल्ल्या बरी चलयतात. म्हाकाय फाटल्या दिसांनी दुसऱ्या रितीन थोडे बोटे विवर दिवंक विसारलो आसा. आमच्या पांयामळांतली माती कातर ते आसात. तें कोसळण पडल्या उपरांत बोबाट मारन हात वयर केल्यार आमी खंडीत जावन मुखार गेल्ले बरी ना, फोंडान पडचे आसा. देखून सत्राई आमकां जाय पुरती सांगली आसा. पूण हें आमी सांगता मेळोन ताका आमी हर्देन दिवन रावच जायी, आमचो ताळो उबारी जायी आनी त्या विशयांत जाय पुरतें आमकां येदोळसो सांगलां. आमी वगे रावल्यार, आमी प्रतिक्रिया दिना जाल्यार पांयाच्या मुळांतली माती कातरन पांय कातरूंक आसात. देखून आमची सत्राय खंडीत जावन आमी सांबाळची गरज आसा. ह्या गांवांत आमी परकी परदेशी न्हय. ह्या गांवांत आमी
हक्काचे नागरीक. आनी हे हक्काचे नागरीक म्हणलें आमी दाखोवंक खंडीत जाय. ह्या दिशेन मुखेलपण बांदूंक जाय. समी खंडीत जावन आमकां आदार दिता. 12 जाणांक नेमले आनी संवसाराच्या पंत पर्यंत धाडलें. एकलो भारताक आयलो. 72 धाडलें. उपरांत 120 जण पवित्रत्व आयिल्ल्या दीस पेंतेकोस्ता दीस. मागीर 5,000 जण आनी अशें आतां लागीं 2 बिलियन लोक संवसारभर क्रिस्तांव आसा म्हणटच आमी ल्हान म्हणून आमकां बगल्यार आमी ल्हान न्हय, पंगड न्हय. जुदेव सगळ्या संवसारांत 16 मिल्ल्या कितेंगे आसात. पूण तांच्या विरोध एकल्यान एक उतर संवसाराच्या खंयच्या माथ्यार उलयल्यार एका दिसा भितर ते पाटी प्रतिक्रिया दाखयतातच. एंटीसेमिटिझम म्हणून वॉर्डन बोबाट मारतात. एंटीसेमिटिझम. म्हजो एकलो सांगाती प्रोफेसर आसलो. तो म्हणटालो, तो जेरुसलेमान शिकलो. तो म्हणटा हर एक जुदेव भुरगें 6-7 भासो शिकता म्हणून, आधुनीक भासो शिकता. तो खंयच्या भाशेंत ती उलयल्यार तांच्या विरोध तांकां कळटा. ते वाचते आसतात आनी बेगीनच ती खबर प्रचार जाता आनी जुदेव एका ताळ्यान ताका विरोध करतात. आनी तशें जाल्ल्यान आज जुदेव उरल्यात. तांकां सुलाबान बागोवंक संवसाराक जायना आमी जाणाव. एकल्यान कोणें विचारलें देव आसा म्हणलें कळलें अजाप. कांय कामां जालीं देवान दाखयल्यां देव आसा म्हणल्यार. एका जुदेवान जाप दिल्ली देव आसा म्हणल्यार जावप जुदेव म्हणून जुदेव. आदीं तांकां बाबिलोनाक व्हेलें, असिरियाक व्हेलें, ताच्या उपरांत ग्रीकान पर्शियान तांचेर अधिकार चलयलो. आनी ताच्या उपरांत आमी पळयलें कितल्या चरित्रेन जुदेवांचेर कितें सकट आक्रमण धाड जाली. शेवटी हिटलराच्या काळार रैलांनी गोरवांच्या की पास्ट रितीन व्हरून गॅस चेंबरान लगड काडलें. तरी आजून तितलें सकट जावन इतलें जाणां जिशी मारनी 6 मिल्ल्या म्हणटात. 60 लाख जुदेवांक लगड काडले म्हणटात. पूण आजुनी हो ल्हानसो समुदाय इतलो बळवंत जाला जाल्यार तांचो संघटीत वावर. आनी देखून आमी मायनॉरिटी ल्हान नंबर हें खंडीत जोगतें चिंताप न्हय. तरी जें कितें सरकारांतल्यान मायनॉरिटीक मेळटा तें आमी घेजय. त्या दिशेन आळसाय नजो. ताच्या सांगाताच आमचे थंय एक आत्माभिमान आनी आमी सांगाता वावरची आशा आमकां आसूंक जाय. आमचे भुरगे इल्लेशे शिकप जाल्या तक्षण डिग्री जाली या पोस्ट ग्रॅज्युएशन जाल्लें भायल्या गांवची विजा सोदतात. येदोळसो त्या विशयांत उल्लेख आसा. भायल्या गांवची विजा करतात आनी उपरांत भायल्या गांवसून रावतात. हांगाची आस्त बतीक विकतात. आवय बापाय कुटुंबा समेत वचून सेटल जातात. ब्रेन ड्रेन. आमच्या समाजाचें ब्रेन सक्कड ड्रेन जावन वळण वेते आसा. भायल्या गांवचे धर्माक सुलाबेन फायदो जोडटे आसात. मोलाच्यो वस्तू टेक्निकल वस्तू पुराय दुसऱ्या गांवचे हाडटात खंय. पूण ह्युमन पर्सनल भारतांतून व्हरतात. भायल्या गांवचे भारतांतून अमेरिकान प्रत्येक जावन जर्मनीक आनी इतर गांवाक. आनी तशें आसतना आमची समुदाय अस्कत आनी अस्कत जाते आसा. हो ही अस्कतकाय आनी किसड जायना अशें आमच्या युवा जाणांनी हांगा रावन उद्यम चलयचे जाल्यार तांची तालंतां सोदून काडी जाय. ताका पाठिंबो दी जाय, पुरस्कार जाय. देखून ह्या आयच्या संभ्रमाचो प्रमुख उद्देश जें कितें आज आमी थोडो खंडीत जाता पूण हो आयची निधी केल्ली ती आनीकी अभिवृद्धी करून आमच्या भुरग्यांची तालंतां सोदून काडून पाठिंबो दिवन तांणी ह्या गांवांतच रावन कांयपुणी गांवच्या उदरकते खातीर कुटुंबाच्या उदरकतेर आपल्याच वाडावळी खातीर काम करी जाय. आनी ह्या दिशेन आमी चिंती जाय. हाका एक पुरक जावन खंडीत जावन आमच्यो आयोग 21 आयोग आसात. मेतेरपणाक, बागेलीपणाक, वांटेली जावंक हे आयोग आमकां कुमक करतात. मुखेलपण बांदून हाडूंक हर एका गवळीक परिशदेन हे 21 आयोगाच्या सांद्यांक तयार करून समिती करून आमी ते कार्यगत केले जाल्यार आमचे खंडीत जावन मुखेलपण वाडतलें. आनी एक अवकाश आमकां आसा ल्हान क्रिस्तांव समुदाय. आमी म्हणटा आमचे फिरगजेचे गवळीक परिशदेचे सांदे गुरकार ल्हान क्रिस्तांव समुदाया मार्फत विंसून येतात. तुमी सडावत हांगासर आसचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाया मार्फत विंसून आयलेले. आतां ह्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायान नातल्यांक विंसूंक नजो. कित्याक विंसूंक नजो? कित्याक म्हळ्यार तांकां शेळयांचो परमळ ना. शेळयो तांचो परमळ घेनात. ते शेळयांच्या भायर आसात. देखून हर एकल्यान आमी ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत आसल्यार शेळयेचो परमळ येता. लोकांची बब आमकां आयकता.
लोकांच्या काळजाचे दुळदुळे आमकां कळटात आनी तांच्या घरांक भेट करतना तांच्या सांगाता आसतना तांच्या सांगाता घरांत वांजेल वाचतना देवाचें उतर आयकतना मागणें करता आसतना तांच्या काळजाची बोबी आमकां आयकता. तर मोगाच्यानो ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आमकां एक बळा अदीक आमच्या पवित्र सभेचें मुखामळ आमच्या सगळ्या कर्नाटकांत आमचे 98-99% एक या 2 फिरगजांनी सामान चलना उरल्या कडेन त्यो बऱ्यो चलतात आनी की त्यो बळवंत करी जाय. आमी थंय आसा जाय, थंय जावन आमी मुखेली विंच जाय, थंय जावन आमच्या तरणाट्यांक प्रेरण दी जाय. एका फिरगजेंत ताणें म्हळें आमी व्हडा समुदाय चलयता, हाच्या उपरांत आमी भुरग्यांचो समुदाय आराम करता. भुरग्यांक आमच्या भावार्थांत तरबेती दिवच्याक भुरग्यांचो समुदाय आराम करता. आनी एका फिरगजेंत ताणें म्हळें वाड्या जमते वेळार त्या समुदाया वेळार आमच्या वाड्यांतावन सांविशन पावल सभेच्या कुमक करच्या त्या पोसक्या कुटुंबां आमीन सुकुद्द वचून ह्या फेस्ताच्या वेळार आमी वचून तांकां वरवीं दितल्या, तांकां आदार दितल्या, तांच्यो गरजो समजून घेतल्या. आनी एका वाड्यान म्हळें आमचो वाडो येयल्लोसो बळादीक आसा, तो वाडो एकदम दुर्बळो, त्या वाड्याक आमी पोसक्यां काणकाण घेया. ही आमच्या दियेसीजेन जावची गजाल गवळीक बेटे वेळार हांव हर एका गवळीक बेटे वेळार ल्हान क्रिस्तांव समुदायाक कड्डाय जावन बसता, तें सांगत आसता. आतां असलें बरें मन उदार मन आमचें क्रिस्तांवांचें. आमचे कथोलीक आमी कोंकणी क्रिस्तांव उदार मनाची, सादी वय उदार मनाची, आनी हें उदार मन खंडीत जावन आसा तें फुडल्या दिसांनी आनी की बळवंत करी जाय. प्रत्येक जावन आमच्या युवा जाणांक, तरणाट्यांक, युवतींक बळवंत करूंक तांणी आमच्या समाजाचे अलंकार, सोबाई, सुगंध, परमळ जावच्याक. आनी देखून हें इतलें सांगून हांगचे कार्यक्रम मांडून हाडिल्ल्या सर जबाबदारी घेतिल्ल्या कन्व्हेनर, सेक्रेटरी, PRO, सगळ्या समितीच्या सांद्यांक, पाद्र्यापांक, समेस्तांक हांव नांवां काडनासतना एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. जायती राटावळ आसली, हांव म्हजें वजन चडाव ताणींच घेतलां. हांवें काल एक सांजेर मात भेट केल्ली, उरलें सकड काम ताणींच केलां आनी तांकां हांव मान बगयतां, देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या दिसांनी आमचो समुदाय बळवंत जावं दी. आमच्या 6 वावरांत खंडीत तो साध्य जातलो. तुमी कितें दितात तें आमी ह्या बऱ्या कामाक गळसितेल्या बिस्पाच्याच घरा आसच्या, बिस्पाच्याच एकावंटांत आसच्या, त्या एकावंटांत ते पयशे आसून थंयतावन आमी ते करसितेल्या. आमच्या फिरगजेंत, आमच्या दियेसीसेंत आमची भुरगीं, युवा जाणां बळादीक जावं दी, लायीक परजा घट जावं दी आनी खंडीत जावन आमचो लोक संतोश बरी जावं दी. ही आमची म्हजी आशा, तुमची आशा. तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. Thank you, Your Excellency, for your apt words and thought-provoking message. And now, the Secretary of the Diocesan Pastoral Council, Dr. John De Silva, will come forward to propose the vote of thanks. मंगळूर दियेसीसच्या गवळी परिषदेच्या बंगराळ उत्सवाच्या कार्याचे अध्यक्षनो, मुखेल सैर्यानो, मानाच्या सैर्यानो, वेदी आनी वेदी मुखार असल्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो, देव बरें करूं जावन आसा एक ल्हानशें मागणें दिसना वा आपणूंक मेळना तरी काळीच तें भोगूंक शकता. ह्या संभ्रमाचे यशस्वी कारण जाल्ल्या सर्वांचो उपकार आठोवं आमच्या दियेसीसच्या गवळ्या आनी विगार जनरल आनी जुबलेव समिती तर्फेन म्हाका हें बाग फावो जाला म्हूण सांगूंक हांव मस्त संतोश्तां. 1972 सुरवात केलेल्या मंगळूर दियेसीस गवळीक परिशदेक सर फिरगज गवळीक परिशदेक भांगराळो संभ्रम. तुमी सर आमच्या आपोवण्या पाळो दिवन ह्या कार्यांत भागीदार जावन संभ्रम संभ्रमच्या कारण जाल्यात. गेल्या त्या 9 म्हयन्यांनी ह्या दिशेन केलेलो वावर सफळ जालो म्हूण दादोसपण बगता देवाक जावं अर्गां. हो संभ्रम आसा करूंक दियेसीस अंतार मात न्हय, हर एका फिरगस अंतार करून गौरवीक परिशदे मुखान जालेलें बरेपणा विशयांत उलोवंक, सांद्यांक फावो तो मान करी सय म्हणून संपूर्ण तरांचो पाठिंबो परवानगी दिवन पाट तपडून मुखार वचूंक स्वातंत्र्य दिल्लो आमचो मोगाळ गवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर पिटर पॉल सल्डाना ह्या संभ्रमाचें अध्यक्षपण आसून जोगतो संदेश आनी दिश्टावो दिल्लेल्या तांकां देशीच्या सर देवपर्जे तर्फेन मान बगयता
आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयचे महान चारित्रीक आचरणाचो मुखेल सोयरो उदेंतीचो पात्रियाक अदीक मानदीक कार्दिनल साहेब दोतोर फिलीप नेरी फेराओ ते पयले फावटी हांगासर पावल्यात. आमकां तांणी क्रिस्ती संगतपरा विशान बरी समजोनी दिल्या. तांचे हाजेरी मुखान ह्या संभ्रमाची सोबाय सडल्या. तांचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटां आनी तांच्या मिसांवाचेर मागण्याचो आदार बसायतां. आमचे संगत आसात आमच्या मानाचे सोयरे अदीक मानादीक दोतोर पिटर पचादो बेंगलोरचे आर्चबिशप. जोगत्या संदेशा मुखान आमकां हर एकल्या प्रावत जावच्याक आपोवणे ह्या विशयान तांणी आमकां समजोनी दिली. एकताराची भांगराळी मेटां हाचें तांणी उक्तावण केलें. ह्या संभ्रमान तांचे येण्याद्वारे आमी सर संतोसल्या. तांचो हांव उपकार आठयतां. देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या मिसांवाचेर मागतां. आमचे निवृत्त गवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर लुईस पावल सोज आमच्या संभ्रमाचे एक परजळ. आपल्या गवळीपणाच्या आवदेन केल्ल्या लोकमोगाळ कामा वरवीं मंगळूर दिएसीस भारताच्या दिएसीजेन पैकी नावाडीक जावंक पावल्या. आज ह्या संभ्रमाच्या मानाचे सैरे येवन बरो संदेश दिवन आमचो संतोष तांणी दोडतो केला. तांकां आमचे वंदन पटयता. मानाचे सैरे जावन आमच्या संभ्रमान भागीदार जालेले लायक बावडत्याच्या कुरोवाचें एक थीक निवृत्त भोवमनीस जस्टीस मायकल डिकुना बदलून आमच्या प्रजाराजंत क्रिस्ती बावडताक आसची पंतावाना कशी फूड करियत म्हणली समजोनी आनी उत्तेजनय दिलें. तांकां आमच्या सर्वांचे तर्फेन प्रणाम अर्पिता. आमच्या समुदायान स्त्रियांक बळवंत करून सर तरान उत्तेजन आनी मार्गदर्शन दिवन आमचे संभ्रमाक मानाची सैरी जावन येवन आमकां संदेश दिलेल्या मनिस्तीन फिलोमिना लोबो तिका हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. ह्या जुबलेवाच्या कार्याक सर पाठिंबो दिवन हरेक रितीन कुमोग करून सदांच आमचे संगता वावर केलेल्या विगार जरल बापांक भोवमानादीक मॉन्सिंजर मॅक्सिमो नोरोना तुमकां आमचे धन्यवाद पटयता. आमच्या संभ्रमाच्या आचरणाक सर तरांचो आदार दिल्लेल्या श्री रोनाल्ड कुलेसो हांकां आज कारणांतर तांकां हांगासर येवंक जावना तरी तांच्या गैरहजेरेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. भांगराळे उत्सवांत भाग घेतिल्ल्या सर विगार वारांचो फिर्गस विगारांचो सहायक विगारांचो सर याजक भावांचो धर्मीक भाव भयण्यांचो धर्मीक संस्थे आनी कोवेंताच्या सर वडीलनीचो हांव काळजांत उपकार बावडटां. उपकार हांव बावडटां वाराड्या कार्यदर्शींचो फिर्गस गवळीक परिशदेच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शींचो संघ संस्थेच्या वडिलांचो दिएसीसच्या गवळीक परिशद संध्यांचो सर गुरकारांचो आयोगाच्या संचालकांचो दिएसीसच्या विविध समितीच्या संध्यांचो तुमच्या सर वावराक आमी सदांच ऋणी जावन आसा. हो संभ्रम चलोवन व्हरूंक सर सवलत सभें सभांगण प्रायोजीत केल्ल्या फादर मुल्लस आत्मचेद डिरेक्टर मानेदी बाप रिचर्ड खुएलो हांचो सहाय केलेल्या मानदीक बाप अजित मिनेजस हांचो हॉलाच्या सर सिबांदीचो आनी आस्पत्रेच्या सगळ्या आडळत मंडळीचो हांव उपकार आठयतां. देशीच्या गवळी परिशदेक तांके पुरती सेवा दिल्लेल्या कार्यदर्शींनी आमच्या आपोवण्या पाळो दिवन हांगासर येवन मान स्विकार केल्या तांकां सांगाताच आमचे नावार्दीक लायक मुखेली श्री जे.आर. लोबो आनी श्री आई वन डिसोजा हांकांय आमचे प्रणाम अर्पिता. संभ्रमाच्या आचरणाक सबार्जन पोशक जावन दानी जावन सहकार दिल्लेल्या सर्वांक नामान पटयता. मिसाची तयाराय आनी मांडावळ गायन मंडळीची जबाबदारी निर्वहन केलेल्या भयण सिसिलिया मेंडोचा हांचो मधुर ताळ्यान गायन केलेल्या धर्म भयण्यांचो आनी पंगडाचो तांकां गायनाक तयार केलेल्या भयण विद्या हांचो जुस्त रितीन कार्यानिर्वहन केलेल्या मानदेक रुपेश मार्ता आनी अनिता वेगस हांचो सोवेनियर संपादक पण चलयल्ल्या मानदी बाप रुपेश आनी संपादक मंडळीच्या सरसांद्यांचो स्टेज डेकोरेशन केलेल्या रोझे रेंजर्स मालाक मनीश अरुण असो स्वयंसेवक मुखान सर रितीची मांडावळ घाल्लेल्या मानदीक बाप अश्विन कार्डोज सवे वावुरलेल्या आयशिवमेचे मुखेली जेसन आनी अनिल कॅथलिक सभेचे सर सांद्यांचो श्रीमती सिल्विया डिसोजा हांचो
लेखपाक पळयल्या मानदीपा विजय लोबो हांचो आनी सिबंदीचो बॅकड्रॉप डिझायन केलेल्या मानास बन्नू हांचो पब्लिसिटी प्रेस मिडिया मुखांत प्रसार करूंक सर तरांचे मुखेलपण घेतिल्ल्या मानादेक बाब अनिल आयवन फेर्नांडीस हांचो बंगाळ्या वर्साचो उगडास करून DSCच्या सांद्यांच्या गुमानाक हाडलेल्या मानादेक बाब JB क्रास्ता हांचो हांव काळजांत थावन उपकार बावडटां. ह्या संभ्रमाची आमंत्रणां सर्वां पावचे बरी पळोवन सर तरांचो वावर आनी कुमकेचो आदार दिल्ल्या DSCचो लायक PRO मानेस रॉय कॅस्टेलिनो हांचो आनी सर तरांनी सहाय केलेल्या कॅथलीक सभेचो अध्यक्ष स्टॅनी लोबो हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. शिस्ते बरी तयारी करून संभ्रम बऱ्या तरेन जावचे बरी सर मांडावळ करून संपूर्ण रितीन निरंतरी वावर केलेल्या मानेस लुवी पिंटो तुमकां आमी सदांच ऋणी जावन आसा. ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक आपले मार्गदर्शन मोठो सहकार निरंतर दिवन सदांच आमचे सांगात वावुरलेले आमच्या DSCचे PRO मानादेक बाब JB सल्डाना आनी प्रत्येक रितीन मोठो आर्थीक सहकार दिल्ल्या सगळ्या इजय फिरगजगारांक काळजांत थावन देव बरें करूं. बंगाळ्या उत्सवाचें आचरण ताचे रोड मॅप करून फिरगज हांतांनी हो संभ्रम आसा केल्लो कारण करत समुदायाच्या फुडाराचो दिश्ट हो मोतीन दवरून वावंट काडून समितीच्या सांद्यांक सांगाता दवरून ह्या जुबलेवाच्या आचरणा मुखेलपण दिवन वावुरलेलो समितीचो संचालक श्री MP नोरोना हांकां सगळ्यां तर्फेन देव बरें करूं. आमकां उल्हासून सबारांनी ग्रिटिंग्स धाडल्यान हांकां आनी सर तरांच्या प्रसारणाच्या संस्थेच्या मालकांचो आमी उपकार बावडटा. जेवणाची सर माडावळ वेवस्थीत रितीन केल्ल्या MD सोजा केटरर्स हांकांय आमचे नामान. ह्या त्या व्हडल्या संख्यान हांगासर येवन संभ्रमाची सबाई सडयल्ल्या तुमी प्रेक्षकांनो आनी मुखेल्यानो आनी धार्मीक भाव भयण्यांनो आनी प्रत्यक्ष आनी परोक्रेशीन वावरसलिल्ल्या सगळ्या देव परजेक आमचे वंदन समेस्तांक देव बरें करूं. स्वादी कुत्रा उपकार आठवणेची बुरूम पावली काळजा म्हण आम्हा सर्वांची देव बरें करूं. मानेस जॉन डिसिल्वा. आता वेदिरासच्या मुखेल सैर्यांक उगडासाची खाणीक दिवच्याक गवळी बाब पीटर पौल हांचे लागीं हांव विनंती करतां. विगार जेराल मॉन्सिंजो मॅक्सिम नोरोना हांणी तांकां सांगात दिवचो. मानेस मायकल डिकोना हांकां बिस्प लुईस पौल सोज ताचे पयले आर्च बिस्प बेंगलुरसो पीटर मचादो फिलोमेना बाई आदले गवळी लुईस पौल सोज हांकां मोगाचेनो आतां आमी जेवणाचेर आशिर्वाद मागता. उलो दिता आमच्या विगार जेराल बापा लागीं जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नामी आमेन. सर्गींच्या वो मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या गवळीक वावरांत तुवें आमकां फाटल्या 50 वर्सांनी मेतेर केल्याक आमी तुका दिनवासता. आनी ह्या बंगराळ्या उत्सवा संदर्भार फिरगजे हांतार वारड्या हांतार आनी DSC हांतार तुज्या पुताच्या गवळीकपण मुंदरसून व्हरूंक जायत्यांनी आदार सहकार दिला. ताजो सर्वांचो आमी उडास काडटा. जे देवा दिन जाल्यात तांकां सासान विशय मागता. जायत्यांनी दिल्ल्या वावरा खातीर तांचे तुजो आशिर्वाद आमी मागता. आनी हो संभ्रम चलोवन आतां आमी जेवंक येता आसतना आमी तुज्या लागीं मागल्लें तूं आमकां दिताय. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी म्हूण मागणें तूं आयकताय. आमचो दिसपडतो ग्रास आनी बुकेल्ल्या तानेल्ल्या सर लोकांची बुकांनी तान थांबोवच्याक आमचो वावर ह्या गवळीक वावरा मुखांत्र मुंदरून व्हरूंक तूं आमकां हर एकल्याक आदार आनी कृपा लाभय. आयचें सगळें कार्य यशस्वी तरान मांडून हाडिल्ल्या आनी हाका कारण जाल्ल्या सहकार दिल्ल्या हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हें जेवण जेवंक येता आसतना आमच्या पोटाची भूक मोतींचो एकवट बांदून हाडूंक हें जेवण आदार जावं दी म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता बापा. हें मागणें आमी तुका भेटयता तुज्या पुतान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखान. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन. उलो दिता मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना हांणी मनेस्त शासक आदले जेआर लोबो आनी तशेंच आमचे आदले शासक आयवन डिसोज हांकां उडासाची काणीक दिवच्याक. निमाण एक गीत आसा सोम्याक दिन वाचुया. देखून देखून रावा उबीच. सोम्यान केल्या बरेपणाक तसो उडासकान एक गिता मुखांतर हें आयचें कार्य अखेर करया. मोगाचेनो आमच्या कार्याक आमचे मुखेलमंत्री बसवराज बोम्माय हांणी आमकां तांचो संदेश धाडला. तो आमी हांगा LCD डिस्प्ले करते आसा. तशेंच पापा फ्रांसिसाचे बेसावी आमकां DCच्या गोळी परिशदेक लाबोवंक अपोस्तोलीक नन्सियोन आमकां कुमोक केल्या हाडयला. ते आमी हांगा LCD डिस्प्ले करता तांकां आनी हे मेळोवंक आमकां कुमोक केल्या सगळ्यांक देव बरें करूं. आतां जेवणाची वेवस्था जेवण सकयल्या हॉलांत व्हडलो फळार आसले कडेन ब्रेकफास्ट आसले कडेन आसतले. देखून देखून तुमी 2-3 पोंतांनी बागलां आसात देखून भायर वेचे आनी थंय जेवण तुमी स्विकार करचें. सस्याहारी वेज जेवणी आसा तशेंच नॉन वेज जेवणी आसा. आमकां येदोळमान केल्ल्या व्यक्ती शिवाय दुसऱ्यांनी सबारांनी आरती कुमोक दिल्या तांची नांवां आमी ह्या स्मारक अंक्यार आमी छापतेल्या. एक तराची बंगाळी मेटा हो स्मारक पुस्तक तुमकां मुखल्या दिसांनी तुमच्या हातांत लाभतलो. थँक्यू. भायर वेता आसतना उडास दवरया. तोंड बोर हसया, पोटभर जेवया, मोणभर चिंतया, काळजाक जागवणी घेवया आनी फुडाराक धैर्यान आयती जावया. तुमकां सर्वांकी देव बरें करूं. तुमी स्मारक पुस्तक जर एडवर्टायजमेंट दिवंक जाय तर वा दान दिवंक जाय तर खंडी जावन अवकाश आसा. म्हज्या गोमानाक तुमी हाडयात. ह्या वेळार LCDर डॉक्युमेंटरी प्ले जावन आसतली. अपुर्बाचे डॉक्युमेंटरी केंद्र कम्युनिकेशन सेंटर हांगा तावन बाब अनिलाच्या मुखेलपणान आमी तयार केल्या. तुमी सकयल्या हॉलांत जेवण सेवून आसतना थंय तुमकां ऑडियो आनी विज्युअल दिसतले. जेवतनाच तुमी डॉक्युमेंटरी पळोवयात. गवळी परिशद मुल्ले नवे नवसरणेचे चिंताप 50 वर्सां आदीं आरंभ जावन साद्या भावार्थ्यांकी सेवेच्या मेतेरपणाक अवकाश करून दिवचे वेवस्थेक बांगराळी वर्सां भरल्यान. चरित्रेचो नियाळ फुडाराचो निचेव
सेवे सांगातपणान बोवार्ता साक्ष दिवच्याक मागण्यान हात जोडूंक आनी सेवेन पेल्याचे हात धरूंक आज आपोवणे आसा म्हणलें आमी वेताना विसरचे नाका. आयचो दीस आमचे उणेपण फापुडतेल्या एकामेकाची पाट आमी तापुडतेल्या म्हणून निर्धार करचो वेळ. आज एक चिंतपाचो सुवाळो आसलो, एक जाणवाय आनी जागवणी आसली. आमचे बोवाऱ्यांच्या अडकळींचेर आमी आदलोवन पडना जावच्याक एक सत्राय आसली. ही सगळी चिन्नां आमच्या मोतींत जिवीन दवरून मुखले दीस आमी बळवंत समुदाय बांदच्याक करसुया. परत सर्वांकी देव बरें करूं. एकल्याची पर्ल चेन ह्या हॉलांतच भायर पडल्या. कोणायक मेळ्ळ्या तर दयकरन आमच्या गुमानाक हाडचे. एक कार मारुती सुझुकी K19 MM 1240. I repeat, K19 MM 1240. हे कार वाटेक अडकळ आसा. कोणायचे तर दयकरन तें काडूंक विनंती आसा. परत नंबर सांगता K19 MM 1240. जेवणाक वयल्या हॉलांत असल्यानी दयकरन सकयल्या हॉलाक वेचे. ह्या सगळ्या कार्यावेळार उतरान करनेन वा चिंतनान कोणायकी कितेंय कळीत नासतना दुखयलां जाल्यार वा कितेंय तांची नांवां सोडून गेल्यां जाल्यार आमचे तावन पश्चाताप पावता. बोक्साने आसूं. देव बरें करूं. पन्नास वर्सां आदीं मंगळूर दिएसीजेंत बिस्प बाजील साल्वादोर सोस आनी ताच्या 6 वावरडी याजकांच्या निरंतर वावराचो फळ जावन दिएसीजीच्या आनी तांतल्या फिरगजेंच्या सर्व गवळीक आडाळत्या वेवस्थांनी लायकांच्या मेतेरपणाक अवकाश जालो. ह्या बंगराळ्या संदर्भाची मोवाळ याद आमकां नवे समांच्या सक्तेन भरूंक शकता. दुसरी वातिकन विश्वसभा पवित्र सभेन नवें वारें हाडूंक शकली. ह्या बदलापान महत्वाचो वांटो पवित्र सभेच्या सर्व राटावळींनी लायक बावार्थ्यांच्या मेतेरपणा आनी मुखेलपणाक संबंध जाल्लो. विश्वसभेन सभार बदलापा तरी तांतूं लायक बावार्थ्यांची सकत स्थळी पवित्र सभेच्या आडाळत्यांक जोगत्यान वापरन पवित्र सभेक बोडवंत करचें येवजन महत्वाचें. उदेंतीचे रोम मंगळुरान तवळसो बिस्प जाल्लो बाजील साल्वादोर सोस विश्वसभेच्या थोड्या बसकेनी वांटेली जाल्ल्यान विश्वसभेचें चिंताप मंगळुरान जारयेक येवंक सलीस जालें. 1968 इसवेतावनूच मंगळुरान लायकांक दिएसीजीच्या आनी तांतल्या फिरगजेंच्या लौकीक आडळत्यान वांटेलपण दिवच्या दिशेन चर्चा आनी आटो चलताले. या दिशेन महत्वाचो वावर मंगळूर सांदोदनच्या आसऱ्यांत जून म्हयन्यांत 1937 चल्लो आनी ह्या जमतेक मंगळूर दिएसीजेंत वावरच्या सकड याजकांक आनी धार्मिकां आपण दिल्ले. आनी ह्या याजकांनी आनी धार्मिकांनी रावची तसली वस्तेची मांडावळी थंयच केल्ली. हांगासर आशिल्ल्या याजकांक सुरविल्ली तरबेती दिवच्या खातीर ल्हान समित्यो घडल्यो आनी ह्या वावरांत मुखेलपण घेतले जावन आसात. मोन्सिंयोर पिया साल्डाना, फादर लॉरेन्स पायस, फादर JP टावरो आनीक फादर जॉन फर्नांडीस आनी आतां आमच्या सांगता फादर वलेरियन डिसोजा हांचो वावर म्हत्वाचो जावन आशिल्लो. आनी पवित्र सभेंत आयिल्ली आधुनीक शिकवण आमच्या सर याजकांक सांगली आनी तांकां
नव्या दिशेन पवित्र सभा कशी घे म्हणून तांकां कळयली. ह्या मारिफात आमच्या दिएसीसींनी वातिकान दुसऱ्या महासभेचे चिंता वळाशेन जालें. ह्या सकडाचो फळ जावन 14 नोव्हेंबर 1970 वेर मंगळूर दिएसीसीन गवळी बापान ताच्या पयल्या गवळीक परिशदेचे संविधान नवीकरणाचे कार्यरूप परगटलें आनी दिएसीसीन गवळीक परिशद आनी फिरगजांच्यो सल्ला मंडळी रुपीत केल्यो आनी हांकां याजाक धार्मीक तशेंच लायक बावर्त्यांक सांदेपण दिलें. मंगळूर देशीची गवळी परिशद हो व्यवस्थीत रितीन चलताली. ह्या गवळी परिशदेंत लायक मुखेल्यांक मस्त अवकाश आसले. लायक मुखेल्या पैकी थोड्यांक तरबेती खातीर विविध जाग्यांक धाडची एक रिवाज आसले. हे मुखेली तरबेती घेवन फाटी येवन एक पंगड जावन रुपीत जातलो. हो पंगड फिरगजांक आनी वाराड्यांक वचून थंय तरबेती दिवन वारड्या मट्टार आनी फिरगजा मट्टार तरबेतीचे पंगड रुपीत जाताले. दिएसीसींतर गवळीक परिशद लायक मुखेल्यांक तयार करता. फिरगजांतर ल्हान समुदायान थंयसर गुरकार आनी प्रतिनिधी बरे विंसून येतात. तांकां थंयसर बरें नडतें बरें शेगुणांनी थंयसर वाडयतात. फिरगज गवळी परिशद थंयतान ते वाराड्याक येतात. वाराड्याचो दिएसीसींत येताना थंयसर बरे मुखेली थंयसर हांगा आसतात आनी थंयसर सगळे आमचे समुदायाचे जावं पुरो ह्या जगबाब ह्या धार्मीक भयणी आनी आमचे लायक सगळ्यांत मेळून थंय एक बरी ती वेवस्था थंयसर आसा आनी थंयसर गूण चिंता आठोवंक थंय एक हंत आमकां. हर एक गवळी परिशद जमातेर एक म्हत्वाचो विशय तर्का खातीर घेताले. ह्या विशयाचेर तर्क चलताले, बसाभास चलताली आनी कार्य योजन रुपीत जातालें. ह्या जमातीची वर्दी आनी कार्य योजना सगळें फिरगजांक आनी वारड्यांक धाडूंक आसलें. फिरगजांनी आनी वारड्यांनी जमात चलोवन तांचे अभिप्राय दिएसीसीक जाण दिवची आसली. अशें दिएसीसीर रुपीत जाल्लें कार्य योजन फिरगजांत जारी जावचें अपुरबायेचें एक वेवस्था हांगा आसली. बिस्प बाजील साल्वादोर सोजाच्या काळार दिएसीसीच्या गवळीक परिशदेची कामां दिएसीसीन पोसके घेतल्या बिदर मिसावाची वाडावळ पापा जुआंव पावल दुसऱ्याच्या बेटेवेळी जुक्ती वेवस्था आनी मांडावळ 1969 इसवेच्या ओपी त्यागीच्या धार्मीक सुटकेच्या मासुदे विरोध लोकांक एकवटीत करचो वावर फिरगजींच्या गुरकारांक तरबेती तांकां लायक मनियारांचे स्थानमान तशेंच तांचे मुखांत्र ल्हान क्रिस्तांव समुदाय वाडोवंक निरंतर प्रयत्न लायक बावर्त्यांक तांचेच म्हणलें भोळवंत संघटन आसा जे म्हूण कॅथोलीक सभा वाडच्याक मांडावळ आनी तिचे शाखे सर फिरगजांनी विस्तारूंक वावर क्रिस्ता जयंती 2000 खातीर ताच्या 10 वर्सां आदींच कार्य योजना मांडून हाडली. बिस्प बाजील सोजाचो गवळीक रुपयोत्सव सोलोवन तांतू उरलेलो दुडू घालून दिएसीसीची शिकपा निधी आसा केली. दिएसीसी केंद्रीक निधी सेंट्रल पूल आसा करून गरजेवंत फिरगजांक आदार दिवची वेवस्था केली. दिएसीसीच्या गवळीक मंडळीची कार्यदर्शी जावन वाडी आतावन एक ददलो एक स्त्री चुनायत करी जाय म्हणून हांवें वाद मंडन केलो. तर्का वयर तर्क चल्ले पूण अक्रेक म्हजो वाद मानून घेतलो. परिणाम जावन मंडळींनी स्त्रियांचो संख्यो चडलो. स्त्रियो मंडळींनी तशेंच समाजांत मुखेलपण घेवन तांचें अस्तित्व गौरवान रुपीत जालें. स्त्रियेन गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी जावं येदगी गवळी बापा लागीं हांवें विचारल्या वेळार तांची जवाब वाय नॉट. म्हाका धैर्य मेळ्ळें, विश्वास चडलो. थोड्याच मतांनी हांव गवळीक परिशदेची प्रथम स्त्री कार्यदर्शी जावन चुनायत जाली. बिस्प लुईस पाऊल सोजाच्या काळार दिएसीसीच्या गवळीक परिशदेची कामां गवळीक परिशदेंत सबार म्हत्वाच्यो तरबेत्यो लाभयल्यो. दलित क्रिस्तांवांच्या हक्कां खातीर व्हड जैत रॅली सांत जुजे इंजिनियरिंग कॉलेज संस्थापीत करच्यान 2002 योजन
बिस्प लुईस पाऊल सोजाच्या गवळीकपणाचो 10 वर्सांचो संभ्रम सोलोवन संभ्रमाचो दुडू उरोवन DSCGच्या दुबळ्या पिडेस्तांची वैद्यकीय निधी उभी केली. कॅरियर ॲडव्हान्समेंट प्रोग्राम कॅपसेल मांडून हान समुदायाच्या विद्यार्थ्यांनी उंचल्या शिकपा आणि उंचल्या हुद्द्यात येवची मेटा काढूंक प्रेरेपित केले. DSCGच्या कॅथोलिक सरकारेतर संघटनाक संगी हान 6 वावराद्वारी भोळवंत करच्या उद्देशान बांधव्या NGO फेडरेशन आसा करूंक मार्गदर्शन. कॅप सेल कॅरियर ॲडव्हान्समेंट प्रोग्राम सेल आणि बांधव्या 2005 इसवेंत आमच्या समुदायाच्या युवा जणांनी परगावाच्या बदलाक आमच्यात देशांत कशे सरकारी कामाक भरती जावी येता आणि अशें आमचो समुदाय बळ करी येता म्हणल्या विशयांत चिंतप चलले. सांगताच आनी एक चिंतपी आटायले ते कितें म्हूण सांगल्यार आमी मस्त समाज सेवा करता पूण एकाडे इल्लीशी आनी एकल्या निल्लेशे मागीर एकल्या निल्लेशे करचे पूण ते सगळे सांगता गेल्यार कितलो वावर जाता म्हणून कळटा. ह्या दिशेन एक चिंतप आटायचें म्हणलें एक चिंतप निर्धार थंयसर जाल्लो आनी त्या उपरांत हांगासर CODPंत आमच्या DSCGंत आसचे सरकारेतर NGOs हे सगळे आमी सगळे सांगता लागीं 17 आसले आणि धार्मिकांचे संघ संस्थे आमच्या सगळ्यांच्या सांगता घालून हर एका म्हयन्याक म्हणले बरी आमी सांगता मेळटले कितें सेवा जाता ती आमी एकामेका वांटून काण घेतले. सगळी सांगता मेळून थोडी कार्यक्रमां केल्लीं आसात प्रत्येक जावन स्वसहाय संघाचे आनी ताजे उपरांत भुरग्यांचे समावेशा आणि स्त्रियांचो समावेश असले कार्यक्रम केल्यात. वर्साक एक पावटी आमी सगळ्यांची सेवा वट्टू घालून कितली ती DSCच्या माट्टार जाता म्हणून दाखोवचे प्रयत्न केल्ले आसा आणि ताका आमी ह्या संघटनाक नांव दिल्लें आसा बांधव्या म्हणून आणि ते अजूनही आमच्या DSCच्या माट्टार वावर करीत आसा आणि हाची सुरवात म्हळ्यार चिंतप चल्लेलें DSCच्या गुळी परिशदेन आणि तो वावर उपरांत हांगा तावन CODP तावन बांधव्या म्हणलें संघटन उपजोवन ताजे मुखांतर तो मुखार गेलो. 2008 इसवेंत इगर्जेचेर धाड पडलेले वेळी मुखेलपण आणि जस्टिस सोमाशेखरा आयोगाच्या वर्दे विरोध प्रतिभटन चलयले. 2008 इसवेंत मंगळुरांत इगर्जांचेर धाड जाल्ली. ही धाड जाल्ली चिंतेन आसतना आमकां कोणाकी ह्या विशयांत पयलें कळीत नासलें आनी अशी एक धाड जाल्ली आसता ताका कशी प्रतिक्रिया दिवची. मस्तू मनीस मार्गार आयले आनी ताज्या मागीर स्वयं प्रेरीत रितीन तांणी प्रतिभटन केलें आनी वेगवेगळ्या रुपांनी नमुन्यांनी हाका प्रतिक्रिया दिली. क्रमेण ताका एक रूप दिजय पडलें ह्या प्रतिक्रियेक आनी त्या लागून DSCGच्या हंतार एक ल्हानशी समिती रचली आनी त्या समितींत तेग याजाक आनी तेग लायक भाव आसले. एलोशियस कॉलेजीचो रेक्टर मानादीक बाप फ्रांसीस सेरावो आतां शिवमोग्गा DSCGचो बीस साहेब DSCGचो PRO सार्वजनिक संपर्क अधिकारी फादर विलियम मिनेजेस आनी हांव आनी तशेंच मानेस्त आयवन डिसोजा आनी तशेंच मानेस्त MP नोरोना आनी मानेस्त रॉय कास्तेलिनो 6 जाणांक विसलेली ही एक समिती आनी ह्या समितींत प्रमुख जावन 3 संगती ते प्रामुख्यता दिवन दवरले. एक लेगी म्हूण सांगल्यार लोकां मुखार ह्या पत्रकर्ता मुखार जबाब दिवंक कितें घडिल्ल्या वेळार सार्वजनिक संपर्क अधिकारी आनी दुसरें कितें म्हूण सांगल्यार डॉक्युमेंटेशन थंय हांगा फातर उडयतात गालवटो जाता आनी दस्तावेज करून दवरचो दुसरो भाग आनी तिसरो आसलो असली संगती घडता आसतना आमच्या लोकांक कानुना विशयांत सारकी मायेत ना तर कशें तांकां कुमोग करचें आनी ताजे उपरांत कशें तांकां मार्गदर्शन दिवचें
शिक्षीत करचे कानुना विशयांत आणि सांगत असं कसले निर्णय काण घेऊचे आणि कशे आम्ही कार्यरूपाक येऊचे हे 3 संगती असले कानुनाच्या आधाराचे. आणि उपरांत हे पुरं झाल्या उपरांत ताका एक शिवमोगाचो बीस साहेब तो वळो तो हांगासर एलोशियस कॉलेजीन डिरेक्टर आसलो ताणे हाका एक नाव दिलें युनिकॅड म्हणून. आणि ताणे दिल्ली एक सलाह अपूर्बायची ती मुखेल्या गवळी परिशदेंत त्या विशयांत मस्त चर्चा जावन ते अंगीकार केले स्वीकार केले आणि सकड फिरगजांनी हे युनिकॅड हाचे एक एक घटक आसा जाय आणि जे कितें हांगा DSCच्या हंतार वावर चलतागी तो वावर हर एका फिरगजांनी चला जाय म्हणून त्या चर्चेंत मानून घेतले आसा. आणि देखून युनिकॅड घटकां सकड फिरगजांनी तो वळो ती स्थापन केल्ली आसात. मुखार गवळी परिशदे मुखांतर जाल्लो आनी एक वर्तो वावर तो जावन आसा केदळा क्रिस्तांवांचे धाड जाल्ली त्या विशयांत कमिशन रचयल्ले आणि त्या कमिशनांत आयिल्लो रिपोर्ट तो आमकां आधार जावन नातलो बगार तो आमच्या विरोध म्हणले बरी आसुल्लो आणि ते मस्त कोडू लागले कित्याक म्हळ्यार पयल्या सुवातेर आमच्या इगर्जांचे धाड गेल्ली आणि ताजे उपरांत परत्यान आमकांत एक अस्कत करचे तसले संगती त्या रिपोर्टांत पळोवंक मेळ्ळ्या वेळार सगळ्यांकी कोडू बगले राग आयलो आणि त्या वेळार एक व्हड प्रतिभटन चलयले. वो रिपोर्ट आम्ही तिरस्कार करता म्हणून केंद्र मैदानाचेर नेहरू मैदानाच्या लागीं 60-70 हजार लोक जमलो आणि हे योजन घडये भितर कार्यरूपाक आयले. 60 दीस नातले हे सांगून थोड्याच दिसां भितर हे कार्यरूपाक हाडले आणि कोडयाळची सगळी पेंट काळ्या बावटांनी आणि तशेंच लोकांनी बरोवन गेल्ली आमकां पळोवंक मेळटली. आणि असले एक योजन घडये भितर चड वेळ नासतना आयोजन केल्ले गवळी परिशदेच्या अनुमतेन आणि थंयसर काण गेल्ल्या निर्धारान आणि युनिकॅडा मुखांतर सगळ्या DSCन बरो सहकार दिल्लो आणि हे भोव यशस्वी रुपार हे एक प्रतिभटन मांडून हाडलेले आणि ते सगळ्या कर्नाटकांत मात न्ही सगळ्या न्हितल्यांनी ताची खबर पावल्ली म्हणून सांगूंक निजाकी अभिमान भोगता. तांजानियांत सामेमिसांव सुरवातच्या वावरांत गवळी बापाक वर्तो सांगात. 2017 इसवेंत दलित क्रिस्तावांच्या आणि हेर दलितांच्या हक्कांक राखचे खातीर बृहत रॅली सोलोवन सरकारान आपली वाट सरकी करून घेवंक दबाव हाडला. कॅथोलिक वकिलांक संघिहान डायसिजन लॉयर्स गिल्ड रुपीत केलो आणि ह्या गरजेवंतांक कानून माहीत आणि आधार लाभाशे केला. निरंतर राजकीय तरबेती आणि मार्गदर्शन कार्य मांडून हाडल्यात. DSCच्या 125 वर्सांच्या जुबलेवाचे कार्य गद्दाळेन मांडून हाडणं त्या उगडासाक 161 घराबांचे योजन मांडून हाड संपूर्ण केला. भावार्थाचे वरस, बायबलाचे वरस, एवकरिस्ताचे वरस, तेरसाचे वरस अशें पवित्र सभेच्या महत्वाची वर्सां संभ्रमीक रितीन चलोवच्याक शिबिरां, प्रदर्शनां आणि देखावे चलोवंक जोगते मुखेलपण DSCच्या गवळीक परिशदेन दिला. क्रिस्त शक 2000 इसवेंत क्रिस्त जयंती महाजुबलेव अर्थाभरीत रितीन संभ्रमला. स्वच्छ भारत आंदोलन DSCजींत सक्रिय रितीन चलयला आणि त्या खातीर धरती पचवीकडची योजना मांडून हाडल्यात. DSCच्या गवळी परिशदेचो 50 वर्सांचो तो जुबलेव आचरण करचे ते एक निजाम दादोसकायचे संतोषाचे एक घडीत आमी ह्या विशयांत संतोष पावतो देवकार घालिता. पूण DSCजींत ह्या गवळी परिशदेच्या तेंपार आमच्या DSCजींचो मस्त बदलावण जालें. बदलावण लायक आमोदे लायकांक सुरू जावन ते वर्सां मुखार वेता आसतना आनी म्हज्या तेंपार हांवें लायकांक मस्त अवकाश दिल्ले. पयलें हांवें तांचेर मस्त पत्येणी दवरली.
पत्त्यांनी हांवें दवरले वरवीं तांकांय बगलें आमी जबाबदारी घेवचें म्हणून, कित्याक तांचेर हांवें पत्त्यांनी दवरलेली ते बरें करतात म्हणून, आनी बरें करूंक हांवें तांकां उलो दिल्लो आनी मस्त अवकाश हांवें तांकां दिल्ले वरवीं ते मुखार येयले आनी अशें लायक मुखेलपण चडलें. आनी हें लायक मुखेलपण चडले वरवीं आमच्या लायकांक हांवें थोडी व्हडली व्हडली जबाबदारी दिल्ली, तांचेर तो सोडिल्लें आनी ते बरें करन ते कामां करताले. जुबलेव जाल्लो आमच्या DSSCचो 125 वर्सांचो, तांकां हांवें अशी जबाबदारी दिल्ली. सगळे